उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. प्रेज द लॉर्ड. एकामेका पळय आपल्या आमी संतोष पावा मुखार मात न्ही आमी एकामेका आयिल्ल्या भाऊ भयणीक एक सेकंड दिया, गुड मॉर्निंग म्हणया, हसू दिया. संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला. दुसऱ्या खंय तावन न्ही, आंगडी तावन न्ही, मेडिकलांत न्ही, मॉलांत तावन न्ही, सरकार तावन संदेश आयला. जीस बाबा भयणी भुरग्या ओस आज रेतेरेक, ओस त्या मंदिराक, ओस त्या देवाच्या पांयां तळा. संतोष पावा उल्हास पावा तुमच्या काळजाचे दडदडे संपून पयस करा. आतां हांगासर आसलेल्या पैकी सड्ड दडदडे म्हाकाच आसा आनी त्याच दडदड्यांत त्याच एका मनोभावान हांव तुमचे थंय म्हणटा संतोष पावा. कित्याक आमी कोणायकी भियोवची कितें ना, गरज ना. कोणायकी भियोवची गरज ना. हांवें जिवितांत साहित्य सोंसना पूण सगळ्यांत हांव जिखोवन आयला. कित्याक काल पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आज सकाळी हांवें जोबाचो ग्रंथ वाचतना वस्तू पोवटी हांवें सगळो पवित्र पुस्तक साहित्य पोवटी वाचता. परत परत कितलें वाचता तितलें आमकां ताचे थोडे थोडे संगती भायर पडटात. आनी ह्या जोबाच्या ग्रंथांत तांचो देव सैताना कडेन उलयता. देव सैताना कडेन उलयता आनी देव म्हणटा तुवें म्हज्या भक्तिकाक जोबाक पळयलें मो, तो म्हज्या मुखार कितलो नितीवन मोसो रूप जाता. कोणा सैतानाक तुवें ताका घट्ट दिलाय देखून तो तसो आसा. मोगाचें न्हू, घट्ट दिल्ल्या कोडले कोणी घट्ट ना. ग्रेस्त पिशाक सांगलें आमी आदल्या इतर आयकलें, 2 इतर पयलें. हां, तुज्या जिवाचो आसरो कोण? जेजू देव. आनी तुजें तें गोळुल्लें रास केल्लें कोणाक? तेंच जावन आसा जोबाक. जोबाक मस्तो आसलो, नितीवंत आसलो, देवा मुखार खालतो आसलो. आजुनी ताची समाधी मस्कत सालाला म्हणल्यार आसा म्हूण जायते सण थंय भेटोवंक येता जोबाच्या. आनी जोब पात्रियार्क जावन आसा. आनी सैतानान सांगल्या उपरांत ताचें आसलें खरीं गेलीं, ताची बोकरे गेले, ताची भुरगीं बाळां मेलीं. आनी परतून देवान संवसाराक बोवाडो काडलो सैतानान. आनी तो देव परतून म्हणलो पळय ताचें इतलें लुकसाण जाल्यार तो आनीकी नितीवंत आसा. ताका तो म्हणलो तुवें म्हाका ताचें आसलें काडूंक सांगलाय पूण ताच्या जिवाक तुवें आपाय दिनातल्या खातीर तो आजुनी कितें तुका तो विश्वासी रावला. देखून देवान म्हळें ताका तूं ताच्या जिवाक तूं आपड पूण ताका नास करिनाका. देखून आमचो देव कितलो दयाळ. आमकां कश्ट येता तरी आमकां नास करूंक सोडिनातलो देव. जोबान कितें केलें? गोरस आंगाक कैल कान म्हणून गश्टिलें खंय कैल येतासो कैल गोत्ता आसा तुमकां. ताचेर तो आंग करपून गोबरान बसलो. ताच्या बायलेन ताका तिरस्कार केलें. देवाक विश्वासी रावलो. देखून जीस देव जावन आसा म्हज्या तुज्या जिवाचो आसरो. आनी केदाळा तूं देवाचो आसरो म्हणून देवाक म्हणटाय त्या दाळा सैतान तुज्या बोवाडो येता आनी देवाक खुशी जाता. कित्याक त्या कश्टा मदीं तूं देवाक कसो विश्वासी रावताय म्हणून देव तुका म्हाका आपोवणें दिता. देखून देवाक विश्वासी रावा. कितले कश्ट येवन दी. म्हाका मस्त कश्ट येयल्यात. कुटुंबाक दाड घाल्या ह्या दिसांनी जावन आसा, कालच्या दिसांनी जावन आसा. पूण सत चिकता, सत बाळवाता, सत खंडी जावन म्हाका आनी तुका त्यात सत. येदो व्हडलो राज्यपाल आसलो पिलात, तो सैती म्हणलो सत म्हळ्यार कितें? जेजूडे विचारलें गे सत म्हळ्यार कितें? तुम पयलें पुरातन वांजेल वाचल्यार तातूंत आसा. ताणें 2-3 फावटी विचारलां सत सत म्हणटा न्हय, सत म्हळ्यार कितें म्हूण. पूण आतांच्या वांजेलान एकच फावटी आसा म्हळ्यार फोडकिरे. हे पुरा पिलात, हेरोदू, हे पुरा फोडकिरे रुस्वाद दिवन चलयताले अधिकार आनी असल्या विरोध आमी रावोंक आसा. देखून कोणायकी भिवची गरज ना. देखून आमी परत एक फावटी व्हडल्या तळ्यान म्हणया संतोष पावा, उल्हास पावा. सरगार हो संदेश तुका आयला. देव तुजो मोग करता, तो तुका सोडून दिता. तसो तुजो विस्वास, तसो तुजें तारण, तसो कितें आमच्या जिवाचो आसरो. सांगात परतून म्हणया संतोष पावा. ताळयो पेटया. संतोष पावा,
उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला सकणा संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला परतून संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला हांव तुसो निस्कोवळी तो मोची मोगाची शेळी सांगता हांव तुसो निस्कोवळी तो मोची मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला सकणा तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला सकणा म्हणया संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा सकणा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला सांडून केल्या सोदून आयलो सांडून केल्या तुका देखलो सांडून केल्या सोदून आयलो सांडून केल्या तुका देखलो हांव तुसो मोग करता सांगता हांव तुसो मोग करता सर्गार आसा आपूण उरता सर्गार आसा आपूण उरता संतोष पावा सकडी म्हणया उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरदार तावून संदेश आयला देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता Alleluia, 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 सकना Alleluia, Alleluia, Alleluia. दोन ताळी होती. मोगाच्या भाऊ भयणीनो तुमकां हांव देव बरो दीस मागतां आनी आज म्हयन्याचो पयलो शेनवार आमच्या रेतेरेचो दीस हांव पयलें स्वागत म्हणटा आमच्या फादराबाक फादर मेल्विन नोरोन्ना पक्षेकिरे पिरगजीचे पिरगज याजाक हांगासर आयल्यात हे एका दिसाची रेतीर सोलोन व्हरूंक केदाळाय आमी आपयल्यार ते तयार येतात देवाचें उतर आमकां मोडून सांगतात तुमच्या समेस्तांच्या नांवी आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या नांवी तांकां हांव स्वागत म्हणटा तशेंच हर एका म्हयन्यांत गितां गावन मागणें करूंक आमकां कुमो करतात
आमचे ब्रदर जॉन फेरार पिरगजीचे पयस्तांव येतात आतां सांगल्या प्रमाणे 60 किलोमिटर ते न्हू टू व्हिलराचेर येतात आनी हांगासर गितां गावन वजंत्रां वाजोवन आमकां मागोवंक कुमो करतात. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयचो एक दीस तुमी विंगड दवरून हांगासर आयल्यात देवाचें उतर आयकूंक. पवित्र आत्म्यान तुमकां हांगासर आपोवन हाडलां आनी हो एक दीस तुमी देवाक जेजूक दिला ताच्या सांगाता करसूंक. जेजू कोणा सोयरीणकारी जायना. तुमी हो दीस ताका दिल्ल्या खातीर ताच्या सांगाता रावूंक तुमकां 100 वांट्यांनी तो पाटीन दिवन दी, शांती दिवन दी, समाधान दिवन दी, तुमच्या कुटुंबाक बरी भलायकी दिवन दी म्हणून हेंच जावन आसा आमचें मागणें. देव बरें करूं. Praise the Lord. Hallelujah. Ergan Jesu, Hoglab Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. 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 आम्ही उभी राहूया. मगच्या भावांनो भयणीनो घडीभर देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें आपोवया. पवित्र आत्म्या आमच्या मदें देवानी आमकां अभिषिक्त करी. तुजें उतर आयकूंक तें नियाळोवंक तें जिवोवंक आमकां कृपा दी सकत दी. पवित्र आत्म्या तुज्या बळान आमकां भर, तुज्या देण्यानी आमकां नेटय. हे पवित्र आत्म्या अभिषिक्त कर. पवित्र आत्म्या तुजे कृपेन आमकां भर. तुजी जाणवाय दी, तुजी गिन्यान दी, तुजी समजूनी आमकां दी. तुजें उतर आयकून घेवंक ते अर्थ करूंक आनी तो संदेश घेवंक आमकां कृपा फोव कर म्हूण मागून पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवो आमचेर तूं देवो पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवो आमचेर तूं देवो लाभोय आमकां तुजी कृपे देणी. लाभोय आमकां तुजी कृपे देणी. बोळाधिक आमची अतकची न्ही. बोळाधिक आमची अतकची न्ही. बोळाधिक करची न्ही. बोळाधिक करची पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवो आमचेर तूं देवो कुटुंबांची आमी माया मोगा. कुटुंबांची आमी माया मोगा. लालेन मागता लाभय तुजी कृपा. लालेन मागता लाभय तुजी कृपा. लाभय तुजी कृपा. लाभय तुजी कृपा. पवित्र कृपे सागोरा आमचेर तूं देवो आमचेर तूं देवो. एकूट आमचो सदांच वाडय सडय. एकूट आमचो वाडय सडय. पोवी सभा बांदूं आधार लाभय. पोवी सभा बांदूं आधार लाभय. आधार तुजो लाभ. आधार तुजो लाभ. आतुबान म्हणया पवित्र आत्म्या पवित्र
Alleluia, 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 Organtuka sumia Jesu, Organtuka sumia Jesu, Organtuka sumia Jesu, Organtuka sumia Jesu, Alleluia, Hallelujah, Alleluia, Hallelujah, Alleluia, Hallelujah, Alleluia. Hallelujah. Busya. Mga tsabaw na binino. आमचं सुमी आमच्यामध्ये आजार आसा हे देवाचें उतर ऐकूंक तो आमकां आपोवणी दिता तो देवाचें उतर ऐकूंक आमी तयार जावया उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं सवय आसूं समतेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया अशें जेजू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनगोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशीन आयलो आनी ताच्या पांयां पडून म्हणालो सायबा म्हजे दुवेन अत्तांस प्राण केलो तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कुसतून आसली एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली आनी ताच्या आंगवस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें फकत ताचें आंगवस्त्र हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणा इतल्याक चिंतलें जेजू फाटीं गुलो आनी तिका म्हणालो धैर्य घे दुवे तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता तुमी आयकलें देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतरांत तुमी कितें आयकलें हांगासर कोणाच्या वांजेलांतली सुवार्ता आयकली कळीत आसलें गे कोणाची कोणाच्या वांजेलांतली सुवार्ता सा मातेवाच्या वांजेलांतली तातूंत हांगासर कितें आयकलें आमी कोण बरें जाल्ल्या विशयांत आयकलें कोण रक्तस्रावाची स्त्री तिका बरें जावंक कितें कारण हा कितें त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक बरें जावंक कितें प्रमुख कारण तिचो भावार्थ पळया भावार्थ कोणा थंय भावार्थ जेजू थंय कसलो भावार्थ आपूण जेजूचे आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली तसलो हे भावार्थ पळया आनी भावार्थ आसलेल्यांक मात्र हें साध्य पडलें सत हें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता देखून आमी सोमया थंय भावार्थ दवरूंक जाय भावार्थ सोमया थंय दवरूंक जाय भावार्थ आसल्यार आमी कितें करूंकी शकता भावार्थ ना जाल्यार मात्र आमकां कितें करूंकी जायना आमी कितें मागल्यारय आमकां मेळना कितें आमी प्रयत्न केल्यारय
तें पोंताक पावना कित्याक भावार्थ आमचे थंय ना. भावार्थ आमचे थंय आसा जाल्यार आमी सर्व संगती घडोवंक शकता. देखून पळया जेजू म्हणटा, जेजू एका सासवाच्या कणांतलो भावार्थ तुका आसत आनी त्या भावार्थान ह्या तूं विचारूं का तुका सुमटून कांदर यादू बोजा म्हळ्यार तो रूख तुजें उतर आयकतो. केदो भावार्थ? सासवाच्या कणांतलो भावार्थ, सासवाच्या कणांतलो भावार्थ एक. दुसरें तो म्हणटा पळया जेजूक ताच्या स्वंत गांवांत असर्य करूंक जावंक ना. कित्याक? ताच्या स्वंत गांवांत असर्य करूंक जावना. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार ताच्या लोकां थंय ताच्या स्वंत गांवांत ताका भावार्थ मेळोंक ना. ताचे थंय भावार्थ नातलोलो देखून ताका असर्य करूंक जावंक ना. भावार्थ तुमकां भावार्थ आसा गे? कितलो आसा? येदो व्हडलो? येदो व्हडलो? केदो व्हडलो? थोडे म्हणूंक पुरो सासवाच्या कानांत दितलो, थोडो म्हणून मुळो आवाळ्यात येदो, थोडे म्हणून पुरो पियावात येदो, थोडी म्हणून पुरो बटाट्यात येदो, थोडे म्हणून पुरो कुवाळ्यात येदो, थोडे म्हणून मुड्यात येदो. भावार्थ आसूंक पुरो. ठीक आहे. भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार पुय सभेची शिकवण आमकां सांगता कितें? आमच्या दोळ्यांक दिसना, आमच्या दोळ्यांक दिसना तो सैंबावर्त्यो संगती, सैंबावर्त्यो संगती सत्यवोन देवान आमकां कळीत केल्यात. कोणा मुखांतर? पवित्र सभे मुखांतर कळीत केल्यात. ह्यो सत म्हूण मानचें आनी ओपचें जावन आसा भावार्थ. कसल्यो संगती? दोळ्यांक दिसतात त्यो न्ही. दोळ्यांक दिसतात हांगासर बांकार तूं एकली बसून आसाय, हांगासर दोगां बसून आसात, दिसता वय गे. कळ्ळें? पूण हांगासर जेजू आजार आसा जाल्यार जेजू उबो आसा, जेजू आमच्या मदें आसा, एवकरिस्तान तो आसा, ह्या वेदीर तो आसा, आमकां दोळ्यांक दिसना. पूण तो सैंबावर्त्यो संगती हांगासर आसच्यो, सैंबावर्त्यो संगती दोळ्यांक दिसच्यो, सैंबाच्यो संगती. सैंबाच्यो संगती न्ही, सैंबावर्त्यो संगती सत्यवोन देवान आमकां पवित्र सभे मुखांतर कळीत केल्यात. त्यो सत म्हूण मानचें ओपचें जावन आसा भावार्थ. आनी हो भावार्थ दिसानांतल्या संगतीचेर दवरचो, सैंबावर्त्यो संगतीचेर दवरचो. एक विशेश पातयेनी तो जावन आसा भावार्थ. मनशांचेर आमी भावार्थ दवरता गी, पातयेनी दवरता गी, दवरता गी. आमी पातयेनी दवरनासतना जिवंक जायना. हर एकल्याचेर आमी पातयेनी दवरचें पडटा न्ही गे. घोवान बायलेचेर, बायलेन घोवाचेर, आवय बापायन भुरग्यांचेर, भुरग्यांनी आवय बापायचेर, इश्टान इश्टिणीचेर, इश्टीन इश्टाचेर न्ही गे. भावान भयणीचेर, भयणीन भावाचेर पातयेनी विस्वास दवरचें पडटा. थोडे फावटी विस्वासघात करतात, कालें करूं जाता. जेजूकी विस्वासघात केलो न्ही गे जुदासान. थोडे फावटी करता, बायल घोवाक विस्वासघात करता, घोव बायलेक विस्वासघात करता, भाव भयणीक, भयण भावाक, पूत आवयक, आवय पुताक, अशें भुरगीं आवय बापायक, आवय बापाय भुरग्यांक विस्वासघात करतात. पूण कितेंय विस्वासघात केल्यारय संवसार सरसो आमी दवरिल्ल्या भावार्थान. कळ्ळें गे. पळया आमच्या दिसपट्ट्या ल्हान संगतींनी आमी विस्वास दवरना जाल्यार एकामेका थंय आमी जिवंक शकना, जिवंक शकना. सकाळीं वचून आमी दूद हाडटा न्ही गे, डेरेचें दूद हाडटा. तो दूद घालून दिता आमकां कॅनांत वा दुदाची पॅकेट दिता न्ही गे. ती आमी कितें करता म्हण दुदाची पॅकेट ओपन करता, आयदनान घालता, ऊन करता, च्या घालता, पियेता वय गे. कोणी म्हणी तुमच्या मदें ती दुदाची पॅकेट उक्ती करन पयलेल्लें दूद पिरींत घालन माजराक दिवन, माजर पिवन माजर वांतलां गे, मेलां गे, पळया मागीर टेस्ट करून तुमी पियेता ते. कोण न्ही पियेना वय गे.
होय की न्ही कोणाचेर विश्वास दूद येतले त्या मनशाचेर होय की न्ही हां कोणी मनीस दूद माजराक घालून माजर वाचून उरल्यार मात्र कोण न्ही पियेना तुमी मार्केटीक येतात रांदय हाडटात ती रांदय हाडून धुवन बरीक रांदून खातात न्ही गे खंयचे पयलें पेट्याक घालता ते मासली हाडटात तुमी मासली सुटी करन बरीक रांदून खातात खंयचीय मासली तुमी हाडन तुमी खंयच्या पयलें एक बांगडो पेट्याक घालता ते पेट्यान येलो जाल्यार दावणून वचून पेट्याच्या तोंडांत व्हरून हाडटात म्हणना पळया कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेकाचेर विश्वास दवरता पातयेणी दवरता देखून आमी धैर्यान फुडें सरता नाजाल्यार आमकां जिवंक जाता विश्वास ना जाल्यार एकामेकांती दुबाव आसा जाल्यार जिवंक जायना एकामेकांती विश्वास ना जाल्यार आमी मासली हाडिना हॉटेलांत जेविना भायर खायना कांय पियेना वय गे एक फावटी हांगासर 2010 इसवेंत मेच्या 26 तारीखेर बचपेंत विमान पडलें वय गे विमान पडून सुमार 135 जण मेले लगभग सुमार जण मेले थंयसर सगळ्यांक भिरांत कोणाचेर कोणाची चूक सकट म्हणाले पायलटाची चूक वय गे ताचे उपरांत विमानार कोणी वचोनात गे वचोनात गे सांगा गेल्यात आतां वचोन आसात विमान पडलेल्या दुसऱ्या दिसाय गेल्यात त्या दिसी गेल्यात कळलें की कोणाचेर विश्वास पायलटाचेर विश्वास एक पायलट चुकोन पडलो म्हणून सगळे लोक विश्वास सांडिना विश्वास ना जाल्यार एकामेकाचेर पातयेणी ना जाल्यार आमी जिवंक सकना कांय खावंक सकना कांय पिवंक सकना चलोवंक सकना पैण करूंक सकना आमी देखून संवसारी जिवितांत विश्वास वा पातयेणी इतली गरजेची की तशेंच सासणाच्या जिवितांत वचूंक की पातयेणी आनी विश्वास भोव गरजेचें म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून सैमावर्त्या संगतीचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय फकत आमी दोळ्यान दिसता त्या संगतीचेर मात्र न्ही बगार आमच्या दोळ्यान दिसना तस जाल्यार संगतीचेर म्हणजे देवाच्या उतराचेर पवित्र आत्म्याच्या सत्तेचेर विश्वास दवरूंक जाय पळया भावार्थ म्हणटात ताका भावार्थ आनी पवित्र पुस्तकान पळयता जाल्यार भावार्थाक नांव वाडलेलो एक श्रेश्ठ व्यक्ती आसा पवित्र पुस्तकान भावार्थाक नांव वाडलेलो ताका भावार्थाचो बापय म्हणटात कोण तो आंबाम गे अब्राहम ताका भावार्थाचो बापय म्हणटात आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत अध्याय 15 उपरांत अब्राम देवातय विश्वास दवरलेलो मनीस भावार्थाचो बापय देवाचेर अखंड पातयेणी देवाक ताणें रूप पळोवंक ना जाल्यार देवाक ताणें अनुभव केल्लो देवाचें उतर खुद्द ताणें आयकल्लें पळया देवातय विश्वासी तो देवातय पातयेणसो देखून आपल्या स्वंत गांवांत आपल्या ऊर देशांत तो आपल्या दायजी गोत्रा मदें जिवन आसतना देव ताका आपयता आनी म्हणटा अब्राहम उठ हांव बसयता त्या गांवाक वच पळया आनी त्या गांवाक तो बायसन वेता पळया ताका भुरगीं नातली सारा वांसडी तिका भुरगीं नातली अशें जाल्यार संदिग्ध परिस्थितीचेर ताका जायतो अखमान सुचूंक मेळटालो पूण जाल्यार देवाचेर ताणें भावार्थ सांडूंक ना एक जण वाटसुरी देव वाटसुऱ्या रुपार ताच्या मुखार येता थंयसर आनी ह्या वाटसुऱ्यांक तो व्हडलो सत्कार करता सन्मान करता तांकां बऱ्यो भाकऱ्यो बरें जेवण तयार करून वाडटा तांची सेवा करता आनी हे वाटसुरी ताका आशिर्वाद दितात पळया अब्राहम दिसा तुजी बायल खंय आसा ती तंबांत आसा तिका सांग येवच्या वर्सा ह्या वेळार तिच्या हातांत भुरगो आसतलो कित्याक अब्रामाचें उदारपण अब्रामाची वर्ती दया अब्रामाचे सेवेचे एक थंयसर प्रतिरूप जावन ताका थंयसर एक आशिर्वाद लाभलो पळया उपरांत ताका इसाक जल्मल्या उपरांत त्या इसाकाक देवान बली भेटोवंक सांगलें फाटी मुखार पळयनासतना बली भेटोवच्याक तो दोंगराक वेता पळया आनी ताका बली भेटोवंक तयार आसतना ती बली देवा मानवता आनी म्हणटा अब्राहम तुज्या पुताची विशीं मारी नाका
तुजी बली म्हाका मानवली, तूं घालतो जालोय, तूं विधेय जालोय, देखून हांव तुका आशिर्वाद दिता, तूं एक आशिर्वाद जातलोय, आशिर्वाद. तुजी संतत दर्याच्या वेळेच्या त्या रेवे बरी, तुजी संतत आकाशेच्या नखेत्रांच्या संख्याच्या की वड जातली. पळय ताच्या दोगी पुतांक एक आशिर्वाद दिलो, जावं पुरो इसाकाक वा जावं पुरो इस्मायलाक, दोगांकी आशिर्वाद लाभलो, दोगांकी. आनी तूं एक आशिर्वाद जातलोय, तूं एक आशिर्वाद, अख्ख्या संवसाराक तूं एक आशिर्वाद. पळया प्रत्येक कित्याक म्हळ्यार देवा थंय दवरलेल्या त्या बाबार्थाक लागून अब्राम एक आशिर्वाद जालो. देखून संवसारांत एक 3 धर्म आसात. एकात पवित्र पुस्तकाचे 3 धर्म, एकात स्क्रिप्चराचे 3 धर्म आसात. गोताय तुमकां खंयचे ते? एक जुदेव धर्म, एक क्रिस्तांव धर्म आनी एक इस्लाम धर्म. 3 धर्म आसा. ह्या 3 धर्माचो बाबर्थ असो बापूय अब्राम. ह्या 3 धर्मांत अब्राम प्रमुख स्थान घेता. ह्या 3 धर्मांत अब्राम बाबर्थ असो बापूय. कित्याक म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण विश्वास, देवाचेर संपूर्ण पातयेणी, देवाचेर संपूर्ण बाबर्थ दवरलेलो व्यक्ती तो जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून अब्रामान देवाचेर बाबर्थ दवरलो, देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेलो, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेलो. देखून ताका बाबर्थ असो बापूय केलो. आनी आमी असल्या बापायची भुरगीं, देखून आमी आमचो बाबर्थ घट करूं. दुसऱ्यान बाबर्थ असो तांडेली आसा. बाबर्थ असो तांडेली. कोताय तांडेली म्हळ्यार कितें? तांडेली म्हळ्यार सडा वत तुमी हांगासर न्हंय देगेची कुदराची आसा जाल्यार हर एका न्हंय देगेर घर आसलेल्या घरच्या मनशांक एक दोण आसता. दोण कुदरार वस्ती करनासच्या, न्हंय देगेर वस्ती करनासच्या, दर्या देगेर वस्ती करनासच्या कुटुंबाक एक दोण आसता. ती दोण आमी ताणता म्हळ्यार अशें करून उच्चिता न्ही, दोण उच्चूंची, दोण ताणची म्हणटा, दोण ताणची. तांडेली म्हणटात ताका, तांडेली दोण कळ्ळें. हांगासर बाबर्थ असो तांडेली म्हणून नांवाडलेलो पवित्र पुस्तकांत एक व्यक्ती आसा. कोण तो? अब्राम बाबर्थ असो बापूय. हांवें सांगलें बाबर्थ असो तांडेली. इस्रायल परजेक तांबडा दर्यांतल्यान उतर अशें केल्लो मोयचे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कोण न्यातू कल्लान? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया म्हणा म्हळ्या, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आवाज येता आयकना? भायर बरो पावस येता, थंड जाता, व्हडल्या गरजेन व्हडलें फॅन गुंता, थंड जाता बरें करून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी मागोवंक आयल्या आतां बान देवाची स्तुती करूंक जाय. तवळ आमची पिडा शिडा सर्व पयस येता. बरें कर भांगर न्हीद काडची न्ही, थोड्यान येवचें न्ही गे, न्हीद काडचें. कित्याक म्हळ्यार घरा भुरगीं न्हिदोवंक सोडनात. कोली किरी किरी भुरग्यांच्यो. एक घडी आतां रजा न्ही भुरग्यांक, दसऱ्याची रजा आसा, देखून भुरगीं न्हिदोवंक सोडनात. रेतीर गेल्यार बरी न्हीद येत न्ही. एका पंतार वोत बसल्यान जाल्यार रेतीर जाता म्हणसर कांय तोंदरे ना, कोणी उपाद्र करनात. तेंत न्हिदचें न्ही गे, तशें जायना. सो प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी हो बाबर्थ असो तांडेली मोयचे. मोयचे पळया, मोयजेचो जल्मंत एका विशिश्ट संदिग्ध परिस्थितीर जाल्लो. मोयजे जल्मताना मोयजे खंय जल्मल्लो? इस्रायलांत गे इजिप्तांत. खंय जल्मल्लो मोयजे? इस्रायलांत गे इजिप्तांत.
ಗೊತ್ತನಾಗಿ ಗೊತ್ತನಾಗಿ हांवें सांगिचें गे काल माडीन गे थोडी म्हणटा काल माडीन जाल मल्लो जावंक पुरो काल माडीन जाल मत उद्यावरान जाल मत म्हणजे जल्मलो इजिप्तान कळ्ळें गे इजिप्तान इस्रायल परजा इजिप्तांत आसली कळ्ळें गे केदाळ गेल्ली इस्रायल परजा इजिप्ताक केदाळ गेल्ली ಗೊತ್ತಾ ಗೊತ್ತು ನಾಗಿ हां 40 वर्सां उपरांत गेल्ली काल्याक वयचे फाटी आपण हाडले इस्रायल परजा केदाळा इजिप्ताक गेल्ली कोणाच्या काळार गेल्ली ಗೊತ್ತಾ म्हाका इथून ಗೊತ್ತು हांव वाचा काल माडींत पोर जल्मल्ली इस्रायल परजा केदाळा इजिप्ताक गेल्ली म्हाका इथून ಗೊತ್ತು इस्रायल परजा जुजेच्या काळार इजिप्ताक गेल्ली जुजे कोण जुजे जेजूचो पस्को बापाय गे हां भुरग्या जेजू काण घेवन जुजे इजिप्ताक गेलो ताच्या फाटल्यान इस्रायल परजा गेल्ली गे ह्या जुजेच्या वेळार न्ही ताच्या की मस्तू 1000 वर्सां पयले जुजे कोणाचो पूत होतो ना गे हां कळ्ळें अक्रियेचो भाव एकलोच ताचो बापूय कोण ಗೊತ್ತು ನಂಗೆ ಅಪ್ಪ ಏನಾಗಿದೆ ಅಕ್ಕ ಅಸ ಅಬ್ರಾಮ कितले पूत अब्रामा कितले पूत दोग कोण ते इश्मायल ओडलो कोण इश्मायल धाकटो कोण इजाक इजाका कितले पूत दोग पूत कोण कोण ते एक फादर मेलविन एक फादर बॅप्टिस्ट की कोण एसाव आणि जाकोब होय मो जाकोब असं कितले पूत जाकोबा 12 जण पूत 12 जण या 12 जाणां पुतां निमाण पूत कोण जुजे आनी ह्या जुजेक बापायचो चड मोग बापायक जुजेचेर चड मोग देखून उरली 11 जाणां बाबांक मोसोर देखून ताणें कितें केलें ताका लगड काडचें प्लॅन केलें आनी ह्या संदर्भार ताका थंय खंय व्हरून गेले बोकऱ्यांक सोरोंक आपूण व्हरून गेले बापूय म्हणलो ताका हांव धाडिना आनी ताणें वत्ताय करना पुणून गेले आनी ताका लगड काडचो म्हूण चिंतलें पूण तांणी ताका लगड काडूंक ना बगार पुट्टू बांयत घालो पुट्टू बांयत घालन फाटीं गुंवताना तो रडोन आशिल्लो तें पळोवन ताका बेजार जालें आनी तांणी कोणाक इकलो ताका इश्मायल घरांत इश्मायल घर कोण ते इजिप्तकार इस्मायलाची संतत इजिप्तकारांक विकलो आनी हांगासर इस्रायलान दुकोळ पडली पावस ना जालो काणा वरवीं ना जाली जाकोब उरल्या 10 जाणां भुरग्यांक रुबेनाक सोडून उरल्या 10 जाणां भुरग्यांक ताणें इजिप्ताक वरवीं हाडून धाडलें आनी वरवीं हाडून गेल्ल्या वेळार गोवाच्या थंयसर त्या गोदामांत इजिप्ताच्या रावळेरांत गोदामाचे इन्चार्ज जावन आशिल्लो जुजे ह्या 10 जाणां भावांची वळख धरता कळ्ळें गे आनी तांच्या गोवांत तो रुपया शेर लिपयता आनी ते शिरकोन पडटात तो वळू निमाण्या पुता रुबेनाक ते दवरतात थंयसर आनी तो ते म्हणटात एकल्या भावाक उगडोन गेला
आता निमाण्या भावाक आनी एकल्या उगडायल्यार म्हजो बापोय जीव उरचो ना, तो मरतलो. एकशुरो बापोय एका पुताच्या मरणान तो कंगल जाला, दुसऱ्या पुताच्या मरणान तो नाश जातलो. आनी तो वळ जुजे कळटा येत म्हजे भाव, म्हजो बापोय जीव आसा, देखून तो भितर वचून रडता आनी म्हणटा हांवच तुमचो भाव, तुमी पोट्टू बांयत घालन म्हाका इजिप्तकारां विकलोलो, वचून तुज्या आवय बापायक आपूण हाडा. आनी अशें जाकोबाची संतत, जाकोबाची सगळी पिळगी इजिप्ताक येता आनी इजिप्तांत थंयच वस्ती करता. आनी ती पाटी मायगांवाक येना. मस्त वर्सां थंय रावल्या उपरांत ही इस्रायलाची संतत इजिप्तान सडत सडत वेता, वाडत वाडत वेता आनी इजिप्तकारांक आतां बें उडटा. कळ्ळें? इस्रायलकार इजिप्तान सडती सडती जाल्यार इजिप्तकारांचो संको उणो जातलो, इस्रायल जातलें. देखून तांणी फारावाचें मोन तांणी साळयलें आनी इजिप्तकारांक कश्टूंक सुरू केलें आनी इस्रायलकारांक कश्टूंक सुरू केलें. इजिप्तांत इस्रायलकारांक कश्टूंक सुरू केलें आनी इस्रायलकारांनी इजिप्तांत वाडोवन वचो म्हणल्या त्या दृश्टेन इस्रायलकारांच्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेचें मारचें फर्माण फारावान थारायलें. आनी ह्या काळार इस्रायलकारांच्या चेरक्या जल्मल्ल्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारचूंक फर्मायलेल्या त्या काळार मोइजे जल्मलो आनी मोइजे जल्मतना फर्माण आसा चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारचें फर्माण. आनी ह्या संदर्भार कितें जाता, मोइजेची आवय जल्मल्ल्या ह्या भुरग्याक बेतांचो पेटारो करन, बेतांचो वता न्ही, बेतांची एक बरी पेट करन तांतून दवरता. तांतून दवरून कळ्ळें की इजिप्ताच्या न्हंयच्या बगलेक एका बोल्यांत तो पेटारो दवरता आनी तिच्या भयणीक थंयसर राखवली जावन दवरता. कोणी म्हणी पेटेगी सुणे वागटगी येवन ताका कांय नातले बरी राखून सांबाळच्याक तिच्या भयणीक ती दवरता. आनी त्या न्हंयत फारावाची वस्तूर दूंक आनी न्हांवंक आयिल्ली. भुरग्याचे रडणे आयकून म्हणटा ताच्या सांगात्यांक, कोण गी त्या बोल्यांत रडता पळया. आनी ती धांवतात बोल्या लागीं. धांवन पळयतना पेट्यारांत एक सुबीत चेरको भुरगो ती उखलून येतात आनी तो वळ ह्या भुरग्याची मावशी, मोइजेची मावशी, आवयची भयण धांवता. कळ्ळें गे? आनी ही फारावाची पळयता आनी पळोवन कितें म्हणटा, ओ एक हेब्रेवकार भुरगो, हेब्रेवकार ताच्या कातींत आनी रंगान कळटा. ओ एक हेब्रेवकार, ताका आमी जिवेशी मारचो नाका, ताका आमी व्हरया. आनी अशें व्हरतना ती म्हणाली, ओ ल्हानसो भुरगो, हाका दूद दिवंक आमचे लागीं कोणा लागीं दूद ना, कितें करचें म्हणटा आसतना ताची मावशी धांवता. तिका धरतात आनी म्हणटात, ह्या भुरग्याची आवय गी तूं, ह्या भुरग्याक दूद दी. आनी ती म्हणटा, हांव आवय न्ही, म्हाका दूद ना, पूण आमच्या घरा लागसर एक स्त्री आसा, तिच्या भुरग्याक जिवेशी मारलां, पूण तिका दूद आसा, तिका हांव आपूण हाडूंक गी. आनी फारावाची म्हणटा, जायत आपूण हाड. अशें मोइजेच्या आवयक रावळेराक आपूण हाडटात आनी मोइजेक तिचेंत आवयचेंत दूद थंयसर खावंक मेळटा. देखून पळया देवाचें उतर म्हणटा, ताच्या कुडी भितर ताच्या आवयचें दूद आनी बापायचें रगत वाडलें. पळया, तो परदेशी गांवांत तरी, फारावाच्या रावळेरांत तरी ताका आवयचें दूदच फावो जालें. आनी अशें आवयच्या दुदान, आवयच्या हेब्रेवकारांच्या रगतान आनी दुदान वाडलेलो मोइजे व्हड जाता रावळेरांत व्हड जाता
आनी अशें ताच्या कुडींत आनी ताच्या सगळ्या जिवितांत हेब्रेवकारांचें रगत हेब्रेवकारां खातीर तें म्हणून तो समजता. आनी एक दीस तो बायसर वेता आसतना थंयसर दोग जण एक इजिप्तकार आनी एक हेब्रेवकार थंयसर झगड नासले. आनी इजिप्तकार हेब्रेवकाराक इस्रायलकाराक पोंदा घालून समा मार नासलो. आनी ह्या वेळार मोइजे पळयत आनी कितें करता, मोइजे रागान पेटता आनी व्हडलो फातर उखलता आनी उखलून त्या इजिप्तकाराच्या मांड्यार घालता, ताका जिवेशी मारता. आनी तो मेल्लो पळोवन रेवेंत व्हडलो पोंड काडटा आनी पुरता आनी कांय गोतून नातले बरी रावळेरा पाटी येता. थोडे दीस गेल्या उपरांत थंयसर कितें जाता, दोग जण हेब्रेवकारूच झगड पडटात. हेब्रेवकारूच इस्रायलकारूच झगड पडटात आनी तो मोइजे येता आनी तांकां सोडयता आनी म्हणटा, आमी आमचे मोदें झगड नजो, आमी बाबा आमी आमचे मोदें झगडोंक नजो, आमी एकवटी जायसय. आनी तो वळ तांतलो एकलो म्हणटा, तुका आमच्या मोदें कोणें अधिकार दिला? पोर एक इजिप्तकारा जिवेशी मारलेले बरी आमकां जिवेशी मारताय की कितें? आनी हें उतर आयकून मोइजे सगळो भियेलो. इजिप्तकाराक जिवेशी मारलेली खबर सगळ्यांक कळल्या म्हूण तो जाणा जालो. आनी फाराओ राय ताका जिवेशी मारीत कोण ना म्हणल्यार त्या बिद्यान तो मिदियनाक पळोवन धांवता. मिदियनाक पळोवन धांवता. पळया ताचो गांव सोडून धांवता. परदेशान एक परदेशी कसो धांवता तो पळया. आनी थंयसर जेत्रोच्या थंयसर पळया थंयसर एका बांयच्या काट्यार तो आसतना जेत्रोच्यो धुवो थंयसर बांयच्या काट्यार बोकऱ्यांक सोरोंक आयिल्ल्यो, थंयसर उदक दिवंक म्हण आयिल्ल्यो बोकऱ्यांक. थंयसर गवळ्यांक आनी ह्या धुवांक झगडें जाता. हांकां उदक दिवंक ते सोडिनात. तोळ मोइजे तांकां कुमोक करता जेत्रोच्या धुवांक कुमोक करता आनी उदक दिवंक लायता. आनी त्यो जेत्रोच्यो धुवो थंयसर उदक दिवन विग्गी घरा वेतात. आनी तवळ बापूय विचारता, आज कितें तुमी इग्गी घरा येयल्यात? तवळ त्यो धुवो म्हणटात बापायक, आज कोण गेलो वाटसू रे, येवन ताणें आमकां कुमोक केली, गवळ्याच्या हातांतले ताणें आमकां राखलें, देखून आमकां आज इग्गी बोकऱ्यांक उदक दिवंक साध्य जालें. कोण तो मनीस गोत्तू ना. आनी अशें म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेत्रो म्हणटा फाल्यां तुमी थंय वेताना तो मेळ्ळो जाल्यार ताका आमगे घरा आपूण हाडा, हांव ताका जेवण वाडटां म्हणलो. आनी अशें दुसरे दिसा जेत्रोच्यो धुवो बोकऱ्यां सोरोंक गेल्ल्या वेळार मोइजे बांयच्या काट्यार आसलो थंयसर पळोवंक मेळटा. आनी ते म्हणटात, तुका म्हज्या बाबान आपयलां घरा येजे खंय, तो तुका जेवण वाडटा खंय. अशें जेवणाक जेत्रोच्या घरा आयिल्ल्या वेळार थंयसर जेत्रो आपल्या मालगाडी धुवेक मोइजेक दिवन काजर करता. आनी अशें मांवाचे बोकरे सोरोन आसतना थंयसर पळया जळत्या बोल्या लागीं देव मोइजेक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, तूं आसाय ती सुवात पवित्र, वच पाटी आनी कश्ट जाल्या म्हज्या परजेक मायज गांवाक पाठी हाडून ये. वच. देव जळत्या बोल्या लागीं मोइजेक आपयता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी देवाचें उतर आयकून मोइजे पाठी रावळ्याराक वेता, फाराओ मुखार रावता, 10 कर्गां करता, 10 अजापां करता. जाल्यार तो फाराओ आपलें काळीस मोवाळना. निमाणें कर्ग आपल्या चेरक्या भुरग्याक जिवेशी मारलेले. पास्का बेकमीर फेस्ताच्या उपरांतली परबेच्या उपरांतल्या त्या गडितांत देवाचो दूत इजिप्तांतल्यान पाशार जावन ते रगत शेळयेचें रगत त्या इस्रायलकारांच्या उब्या आनी आडव्या खुंट्याक आसलेलें तें सोडून ज्या कोणाच्या बागलाक तें रगत ना त्या घरा भितर रिगोवन प्रथम चरक्या भुरग्याक जिवेशी मारलेलें तें घडीत फाराव्याक भोव दुखांचें जाता. आनी अशें इस्रायल परजेक तो वचूंक सोडता. लगभग 40 वर्सां ह्या इस्रायल परजेची देखभाल करना इजिप्तांतल्यान
तो आपल्या मायंगावाक उतराशें करता आनी ताका म्हणटात बाबर्थ सो थांडिली. सुम्याचेर पातयेणीन दवरना, सुम्याचेर बाबर्थ दवरना, आपली बेतकाठी फातराचेर मारना, फातरान तावन उदक एळोवनची सकत मोयजेक आसली. आपली बेतकाठी दर्याचेर मारन, दर्याचें उदक दोन वांटे जावन दोन पागोर कशें उबें रावलेली सकत मोयजेक आसली. देवाच्या हजरपणांत मोडांची खूप कशें लोकांक सावळी जावन आदार दिताले आनी कांय तरी रातच्या फरार मोडाची कुपां उजवाड सावन तांकां सांगात दिताली. विकाळ सोरप साबले तेन्ना मोयजेन उबारलेलो पितूळचो सोरप जायत्यांक जीव दिवंक शकलो. सिनाय पर्वतार पावलेल्या वेळार मोयजे सिनाय पर्वतार सोडलो. देवाच्या तोंडांतली 10 उपादेश घेवन 2 फळयांचेर तो फाटी आयलो. पण म्हज्या मोगाच्या बाबणेन हे सगळें मोयजेन बावार्थान करूंक साध्य जाल्ली घडिता. म्हज्या मोगाच्या बाबणेन असलो बावार्थ जो अब्रामाक आशिल्लो तो मोयजेक आशिल्लो. जोब एक प्रात्यार तुमी जाणात कितले कस्त अनवरां आयलीं जाल्यार ताका ताणें देवाचेर विश्वास बाबार्थ सोडूंक ना. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो असलो बाबार्थ आमचें तें आसूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. एक घडी बरो आमी उबी रावया, एक गीत आमी गावया. तळया पेटून देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव मोयजेचो, आमकां हर एकल्याचो देव आमकां राखून सांबाळचो, आमकां बेसांवांनी भरचो, आमकां गूण करचो, आमकां समाधान दिवचो, आमकां जैत म्हूण करचो देव. ह्या देवाची स्तुती करया, ह्या देवाक उगळसया. सोडून दिल्ली इस्रायेला, आमकां दिता पातकी मनशां. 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 स्तुती करुया सर्वेस पोरा, पाखणुया धन्या देवा. स्तुती करुया सर्वेस पोरा, पाखणुया धन्या देवा. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. आमकां जिवीत दिवचो,
आमकां सोडवून दिवचो देव, आमकां सदां राखून सांबाळचो देव. बाबा आतां मागलेल्या वेळार आमकां गूण करचो, आमकां आपडचो, आमकां सुटका आनी सोडवून दिवचो देव. ह्या देवाची स्तुती करया, ह्या आमच्या सोम्याक नांव वाडया, ह्या पवित्र आत्म्या हातीन वाचूया, सगळ्या काळजान ताचें वंदन आमी करया. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. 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 स्तुती करूया सर्वेस्परा, वखणुया धन्य देवा. स्तुती करूया सर्वेस्परा, वखणुया धन्य देवा. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव याकोबाचो सगळ्या संसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव याकोबाचो सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. हालेलुया. तो देव म्हजो आनी तुजो. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गा तुका सुमयाचे जोगळाप तुका सुमयाचे द्वारादान तुका सुमयाचे वंदन तुका सुमयाचे जो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हाला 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 शदला वला लंदला ललाया. हाला हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arganchis, hoglapchis, imanchis, studi dukanchis. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बस मगच्या भावना बहिणीनो, याच्या सुवात्यंत आमी आयकलें रक्तस्रावाची स्त्री. रक्तस्रावाची पिडा, स्त्रियांक आसची पिडा, गर्भकोशाची युट्रसाची संबंध जाल्ली पिडा, म्हयन्याचो स्त्राव. तुतडे पटी गर्भकोशांत कांय सिस्ट आसती जाल्यार, खंय तरी फायब्रोड आसत जाल्यार, खंय तरी गेड्डे म्हणटा आमी आसती जाल्यार ब्लिडींग चड जाता. आनी ह्या स्त्रियेक तसली गर्भकोशाक संबंध जाल्ली कांय पिडा आसलेली जायसी. कितली वर्सां? लगभग 14 वर्सां ती कस्तो नासली. कितले वखद तिणें केलां जावंक पुरो न्ही गे. आतां ह्या पिडेक वखद आसा, सिस्ट काडटात, युट्रस काडटात, वखदां आसात, ऑपरेशन करतात. पूण तवळच्या काळार लगभग 2000 वर्सां पयलें ही पिडा आसलेल्या त्या स्त्रियेक गांवठी वखदां सोडल्यार दुसरीं वखदां नात. आनी ही वखदां तिणें जायतीं खाण गेल्लीं जायच. गांवच्या पंडिता लागीं, नाठी वैद्य म्हणटात पळय तांचे लागीं वचून जायतीं वखदां खाण गेल्लीं जायच. पूण खंयसरी तिका गूण जावंक ना. चड कुडींतलें रगत वेता जाल्यार कितें जाता एका मनशाक? नित्रणकाय भोगता, हिमोग्लोबीन उणें जाता, अस्कतकाय भोगता, तकली गुंता, कुडीन सकत आसना, कुडीन बोळ आसना, काम करूंक जायना. असले संदिग्ध परिस्थितींत ती कस्तो नासली. ती पिडा आसलेल्यांक कळटा ताची दूख, ताची खंत, ताची बेजाराय, ताची अस्कतकाय हें सगळें ती पिडा आसलेल्यांक कळटा. आनी ही स्त्री त्या पिडेन कस्तो नासली. खंय गेल्यार कितले वखद केल्यार तिची पिडा गूण जावंक ना.
आधुनीक काळारी असले पिडेक उळोवक जाली जायतीं आसात. थोड्यांक ती कावन्सिलींग आयिल्ल्या वेळार सांगतात अशी अशी पिडा आसा, ब्लिडींग चड जाता. थोडे फावटी आमी सुचन दिता दाखतरा लागीं वच दाखय, ऑपरेशन कर, युट्रस काड अशें बरें सांगतना थोडीं भियेतात. नाका फादर, युट्रस काडचें नाका, तुमी मागा, गूण जावचें बरी मागा म्हणटात. थोडीं भियेतात काडूंक. आनी थोड्यांक प्राय जायना, तरणाट्या प्रायर्स ही पिडा आसता. थोडीं म्हणटात फादर आमकां भुरग्याचें देणें जाय फादर, एकच भुरगें आसा आनी एक भुरगें जायचें, देखून आमकां इतलें की युट्रस काडूंक नाका. तें सिस्ट गूण जावच्या पासत मागा, ते फायब्रेट गूण जावच्या पासत मागा म्हणून मागची जायतीं आसात. आनी थोडे फावटी अजाप म्हणल्या बरी गूण जाल्लें आसा. एक स्त्रीक एकच भुरगें आसलें, दुसरें भुरगें तिका जायचें आसलें, पूण तिका युट्रसान सिस्ट आसलें, सिस्ट ते व्हडले व्हडले सिस्ट जाल्ले. आनी ह्या संदर्भार ती मागूंक म्हूण आयिल्ली आनी तिणें हे विशीं मागण्याक सांगलें. आनी हांवें म्हळें आमी मागता सांगातास वखद करीचे न्ही फादर. दाखतेरा लागीं गेल्यार दाखतेर म्हणटा ते काडीजेत म्हणटा, म्हाका काडूंक मन ना फादर, म्हाका आनी एक भुरगीं जायचीच. देखून काळमणी करून तुमी मागा, तुमच्या मागण्यान गूण जाता. हांवें म्हळें मागणें गरजेचें, वखद ही गरजेचें. देखून एक काम कर, तूं होमियोपॅथी वखद कर, होमियोपॅथी वखद कर. थंयसर वचून दाखतेरा मेळ, थंयसर ती वखद दितात, गूण जाल्यारय जालें. पळया आमी मागया, आमचे प्रयत्न करया आनी देव खंडीत आशिर्वाद दितलो. आनी ती स्त्री होमियोपॅथी आस्पत्रेक गेली, थंयसर तिणें वखद सुरू केलें. आनी मेजून एका वर्सान तिचे सगळे फायब्रोड गूण जावन ती गर्भेस्त जाली. आनी मेजून 1.5 वर्सां भितर एका पुताक, एका चेडूं भुरग्याक पयलीं चेडूं भुरगें, दुसरी चेडूं भुरग्याकच जल्म तो दिलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्यो संगती आजुनी घडोवन आसा. तवळच्या जेजूच्या काळार मात्र न्ही, बाबार्थान मागतात तांकां खंडी फावो जाता. देखून ही स्त्री पळया जायतें वखद करूंक गेल्ली ती लास्ट जेजू लागीं येता, जेजू लागीं येता. पळया आनी कितें चिंता ती जेजू लागीं येवच्या फुडें. जेजूक हांव पुटलून धरतलीं, उमो दितलो म्हूण चिंता गी ना. ह्या जेजू सांगतली, जेजू म्हाका युट्रसाचे समस्या आसात, ब्लिडींग जाता, आपूड आनी गूण कर म्हणटली गे ना. कित्याक ती एक जुदेव स्त्री, जेजू एक दादलो, परगट रितीन एका स्त्रियेन जुदेव दादल्याक परगट रितीन आपुडूंक नातलें. कळ्ळें गे. असल्या संदर्भार पळया ती चिंता आपूण कितें करूं. जेजूक आपूड म्हळ्यार सूख जातली, हांव आपडल्यार सूख जातली, फातरान मारची शिक्षा आसा. अशें आसतना हांव कितें करूं. पळया आनी ती जण आसली, मस्त लोकांची खेट आसताली. ह्या खेटी मदें आपूण जेजूचे वस्तुराचे पोंतां पडटलीं, आंगा पडटलीं न्ही, जेजूच्या आंगा पडटलीं म्हणून तेंच्यो ना, वस्तुराचे पोंतां पडटलीं. जेजू व्हडलो सुबी दगले घालतालो, दगल्याचे पोंतां पडटलीं आनी त्या स्पर्शांत हांव गूण जातलीं. तो भावार्थ तिका आसलो. पळया आनी जेजू समकून वेता, ताच्या फाटल्यान जायतो लोक उडोवन येतालो. आनी संदर्भार स्त्री गुपचूप म्हणल्या बरी लो येता आनी जेजूचें पोंत आपटा. तो क्षण पळया जेजू कळटा न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार ती दैवीक सकत जेजूच्या कुडींतली भायर गेल्ली अनुभव जेजूक जाता. आनी जेजू म्हणटा तें कोणें गे म्हाका आपडलें. आनी सीस कितें म्हणटात, इतलो लोक तुज्या आंगार पडटा आनी तूं कोणें आपडलें म्हणटाय न्ही.
समय आहे तो सीस म्हणटात. आता एक भारत जोडो पादयात्रे जाता न्ही गे वय मग वय गे ना गे पाकिस्तानान जाता या भारत जोडो खंय जाता गुतूच ना गे तुमकां. हे देवा हा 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 हांगाच जाता गे हांवें पाकिस्ताना म्हणलें उगवता तुमी सगळें. हां भारत जोडो यात्रे जाता पादयात्रे कोणाची राहुल गांधीची. खंय तावन कन्याकुमारी तावन खंय म्हणसर जम्मू काश्मीर पर्यंत न्ही गे फुल्ल पादयात्रे. आतां खंय पावला तो तामिळनाडू जालें केरळा जालें आतां कर्नाटका पावला. ताचे संग आतां मस्त लोक येता न्ही पळोवं ना तुमी युट्यूबरांनी मस्त लोक येता ताच्या संग आतां. ताच्या फाटल्यान मुखल्यान पुरा लोक आनी ताका आपडूंकू ताका सेकेंड दिवंकू ताचे संग आतां सेल्फी काडूंक उड्डतात न्ही गे. ह्या संदर्भार ताणें विचारलें म्हाका कोणें आपडलें म्हणून विचारल्यार सिद्धरामया लागीं ನನಗೆ ಯಾರು ಮುಟ್ಟಿದ್ರು म्हळ्यार तो म्हणूंक ಏನು ರೀ ಹುಚ್ಚ್ರಿ ನಿಮಗೆ म्हणूंक मागीर इतलो लोक आंगार पडटा कोणें आपडलें म्हूण सांगचें. ताका आपडूं सोडनात बॉडी गार्ड आसात फुला सेक्युरिटी आसा ते सुलाब्यान आपडूं सोडनात. मागीर जाल्यार तूं आपडटा थोड्यांक मदें मदें वचून. आनी अशें पळया जेजूक ह्या स्त्रियेन आपडलें आनी जेजू म्हणलो कोणें म्हाका आपडलें. आतां स्त्री भियेली सगळीं भियेली कित्याक म्हळ्यार जेजू काय सकळा मुखार तिका 5 दीस जाल्यार अटॅक करी जाल्यार देखून ती म्हणटा ती मिगाली आनी म्हणाली हांवें आपडलें म्हाका बोगशी. जेजू कितें म्हणलो तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली वस आनी मुखार पातक करी नाका. पळया कोणाच्या बाबार्थान जेजूच्या बाबार्थान गी पेद्रूच्या बाबार्थान गी जुआंवच्या बाबार्थान गी जाकोबाच्या बाबार्थान गी आंद्रेच्या बाबार्थान गी थोमासाच्या बाबार्थान गी न्ही त्या स्त्रियेच्या बाबार्थान. आनी एक फावटी जेजून म्हणलें आसा त्या जाणांच्या बाबार्था विशयान जेजू उल्लेख केल्लो आसा जेजून ताच्या परगट मिसां वेळार त्या जाणांच्या बाबार्था वेळार. आनी एक कोण ती स्त्री बाये व्हरतो तुजो बाबार्थ म्हणून कोणें म्हणलें अंबरीशान. हा सामान म्हणटात कोलो सामान समारीची स्त्री. समारीच्या स्त्रियेक जेजून कितें कशें म्हणून ना बाये व्हरतो तुजो बाबार्थ. समारीच्या स्त्री जाकोबाच्या बांयच्या घाटार 2 पाराच्या बाराक उदक व्हरूंक आयिल्ली उदक व्हरूंक. आनान मायक सांगलें आनान कानानगान स्त्री कानानगान स्त्रियेक जेजून म्हणलें काल म्हणलें काल म्हणलें व्हरतो तुजो बाबार्थ म्हणच्या पयलें कालें म्हणलें काल म्हणलें बायम्मा म्हणलें गे काल म्हणलें बाये वा स्त्रिये बाये व्हरतो तुजो भावार्थ. कित्याक म्हणलें तें कित्याक जेजून तशें म्हणलें तशें म्हणून कारण कितें. हांवें कितें सांगलें म्हळ्यार तुमी एका कान आयकोन एकान सोड सोडचें न्ही. खोबरो आसात पळय खोबरो त्यो मात एका कान आयकचे आनी एकान सोड सोडीचे. देवाचें उतर आसा पळय ते कानांत आयकचे भितर वरीचे आंगा वरीचे घट्ट जायचे. समजलें गे. कित्याक जेजून म्हणलें बाये व्हरतो तुजो बाबार्थ. कित्याक ती आयली जेजू लागीं थोंडूक तें करतात आवाज आयकना. ती माई पण कितली बरी जाप दिता बरें बायबल वाचता ती. काल म्हळें
येदोर पर्या ना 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 ते ताका म्हणून ना ते आनी एक ते मागीर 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 सांगता. तिचे दुवेक हुशार नासले न्ही वय की न्ही ती काल्याक आयिल्ली तिच्या दुवेक हुशार नासलें काल जालें लागलें कितें जालें तिचे दुवेक भूक लागली की देंवसार लागलो तिच्या दुवेक हुशार नासलें देंवसार लागलो देंवसार म्हळ्यार हो देंवसार की गुत्तू ना म्हाका पूण तिच्या दुवेक हुशार नासलें जावंक पुरो मानसीक पिडा कळ्ळें की ओत्ताड टेन्शन हायपर टेन्शन म्हणटात बडे वा काल म्हणटात प्रेशर म्हणटात ओवरलोड प्रेशर आतांच्या भुरग्यांक MBBS कर तें शीक हें शीक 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 म्हणून प्रेशर घालचें आसा आतांची भुरगीं थोडी मोबायलार टायम वेस्ट करून परिक्षा येताना दीस रात शिकोवन टेन्शन करन मागीर बेबे जाल्लीं आसात कळ्ळें की मेंटल डिप्रेशनाक गेल्लीं आसात मानसीक ओत्तडाक जाल्लीं आसात कळ्ळें की जायते स्ट्रेसाक संपडलेलीं आसात अशेंच तिच्या दुवेक जाल्लें जावंक पुरो कळ्ळें की खंयच्या डॉक्टराचें वखद जालो ना खंयच्या कावन्सिलराचें कावन्सिलींग काम करूंक ना आनी ह्या वेळार ती जेजू फाटल्यान येता सकाळीं दोन बोब मारून येता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर पूण जेजू आयकोनी आयकनातले बरी कर आसलो कोणाक कितें कितें जालें सिसांक आनी सिसी कितें म्हणालें सैबा एक बायल मनशा विकी दांड सोड किरी किरी करनासा बॉम्ब मारनासा एक पटी दांड सोड आनी जेजू कितें म्हणालो कांय म्हणनासतना मुखार गेलो परतून ती स्त्री बॉम्ब मारून आयली आनी परतून सीस म्हणाले एक स्त्रियेक दांड सोड आनी तो जेजू म्हणालो कितें भुरग्यांनी कावसो उंडो काण सुण्याक दिवचो सामाने आनी स्त्री आयकता कितें म्हणटा भुरग्यांनी खाताना सगळा पडलेले उंडे माजरां सुणी हिसून खातात न्ही ते पुणी म्हाका खावंक सोड हांव आसलो जाल्यार तूं आसलें जाल्यार कालें म्हणटात म्हाका सुणे म्हणे तुका शिकयता तुका फाल्यां सकाळीं येवन वाड्यांनी मारना जाल्यार हांव म्हाका जल्मली दुत्तो न्ही हांव म्हाका जल्मलो पुतूत न्ही म्हणटात वय की न्ही म्हाका सकडा मुखार अखमान केलें गे तुका सोडटा गे म्हणून उलयता आसल्या पूण ती स्त्री कितें करता दिंबयेर पडटा आनी म्हणटा भुरग्यांनी खाताना सकला पडलेले उंड्या कुडके पुणी म्हाका खावंक सोड कित्याक जेजून तें म्हळें उतर सुणी म्हूण कित्याक म्हळें जेजू न्हू जेजू एक जुदेव सेस जुदेव स्त्री कानानगरचो आनी जुदेवांचो संबंध बरो नातलो जुदेव चिंतले आपूण हाय क्लास एक कानानगरन लो क्लास सुण्यांक सुण्यांक देखून आमकां आनी तुमकां व्यत्यास आसा हांवें तुमकां दिवंक जायना हांव आमच्या परजेक मात रायला म्हणलो एक संदेश सिसांचो आसलो आमी उंचल्या जातीचे उंचल्या पावंडाचे आमकां मात्र बाचावी आमकां मात्र सुटका जुदेवाचें चिंताप आमी मात्र देवाची परजा आमी मात देवान विसलेले ती पुरा सुणी तांकां सल्वेशन ना तांकां सर्ग ना तांकां बाचावी जुदेवांक मात्र सुडका जुदेवांक मात्र उरल्या जातीच्यांक सुडका ना उरल्या जातीच्यांक देवाची परजा न्ही ती अशें चिंताप आसलें आनी तें चिंताप काण उडोवच्या खातीर जेजू एक स्ट्रेट अवे एक सवाल एक तीर म्हणटात बळे बाण म्हणटात बळे तशें उडयता जाल्यार पळया ती स्त्री आमकांय सर्गीच्या राजांत वांटो आसा तुमी
वयल्या उंचल्या स्थानार बसल्यार आमकां तुमच्या पायांची सेवा करूंक पुणी ते अवकाश करून दिया. सर्गींच्या राजान आमकांय वांटो आसा. त्या बरोवशान हांव तुजे लागीं आयल्या, त्या बरोवशान तुजे लागीं हांव दिमयेर पडल्या, त्या बरोवशान हांव मागोन आसा. पळया आनी जेजू कितलें भोगता म्हणना त्या दाडा. तो म्हणटा तूं म्हजी भयण बाये म्हणटा. वडा उट्टी दवळू म्हजी व्हडली भयण तूं, बाय तूं म्हजें. तूं सुणें न्ही, तूं कीळ वर्गाचें न्ही, तूं समारियाचें वा काननगार न्ही, तूं म्हजें. वर्तो तुजो भावार्थ, वर्तो तुजो भावार्थ. तुज्या भावार्थान तुजी दूख बरी जातली. वस पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, केदो व्हडलो भावार्थ पळया. देखून जेजू म्हणटा भावार्थ असलेल्यान थंय विस्मितां घडतात, भावार्थ असलेल्यान थंय नवलां घडतात, भावार्थ असलेल्यान थंय सकड संगती साध्य. भावार्थ ना जाल्यार मात्र कांय करूंक जायना. एका घरांत आवयक बारीक भावार्थ, बरो भावार्थ, बरें मागणें देवा सांग. पुताक रांदतना पूत मागत ना, मागण्याकी मेळना, आलतारी मुखार रावना. देखून ताका मागलेलें मेळोंकूच मेळना. देखून जेजू म्हणटा सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ तुका आसा जाल्यार त्या तुतीच्या रुका तुका सुमटून काडन दर्यांत उबो जाव म्हळ्यार तो रूख तुजें उतर आयकतो. कळ्ळें गे? आमचो भावार्थ केदो आसा? थोडी म्हणूंक पुरो म्हजो भावार्थ कुवाळ्या तेदो आसा, पणसा तेदो आसा. कित्याक म्हळ्यार शेनवाराचें हांव कालमाडी रेतेरेक येतां, शुक्राराचें हांव बिजेई येतां, ब्रेस्ताराचें बिकर्णगट्टे ह्या कारकोळ येतां, मंगळाराचें पक्षिकेरे येतां, शुक्राराचें मुडीपू येतां. आमी म्हणूंक पुरो नोवेनाक 7 दीस 7 कडेन नोवेना. आनी खंय रेतीर आसल्यार रेतीर यो. मागीर ऑनलायन थोडी मागणी आसात न्ही गे, 3 वरार 6 वरार 5 वरार 12 वरार मागणी. ती पूर हांव करतां. हप्त्यांत 1 दीस नातल्या 2 दीस उपास रावतां. म्हजो भावार्थ केदो? कुवाळ्या तेदो न्ही. आमची चिंता बारी बरें. तसलो भावार्थ आसा जाल्यार बारीक अशी एक स्त्री रेतीरेक गेल्ली की रेतीरेक, थंय तिका रेतीरेक गेल्ल्या वेळार एक उतर आयकूंक मेळ्ळें. सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ तुका आसा जाल्यार ह्या तुतीचेर तुका सुमटून काडन दर्यांत उबो जा. स्त्री भारी खुशी जाली. म्हजो भावार्थ केदो आसा? येदो व्हडलो पणसात येदो व्हडलो भावार्थ. देखून हांव कितें सांगल्यार जाता. देखून तेजे मती कूड आसा येयलो. आमच्या घरा मुखार एक पणसाचो रूख आसा. तो आमचो रूख न्ही, देराचो रूख, घोवाच्या भावाचो. तो कातर म्हळ्यार कातर ना, व्हडलो रूख. पावसान बेन दिसता, जोर वारें आयल्यार घरा पडत जाल्यार ताची कोली पडटा, कुसले पणस पडटात, जायत्यो जळारी जातात. कितें म्हणी कर ना, आयच्या राती हांव सांगता ह्या पणसाच्या रुका तुका सुमटून व्हडल्या गुड्यार वचून उबो जायचें. रेते रेतावन येता, गिंजवता, सगळ्यांक वाडटा, न्हिदोंगेच्या फुडें भायर येता आनी म्हणटा रुका म्हळ्यार रावून, हे रुका आयक, कुवाळ्या त्या बाबार्थान सांगता आयच्या राती तुका सुमटून काडन त्या गुड्यार उबो जायचें, सरकारी गुड्यार उबो जायचें. वचून घट तितलें सांगून बागेल घाल, ओगोर न्हिदता. सकाळीं उठोवंक अवकाश ना, जेडीमेडी जावंक अवकाश ना, बागेल काडूंक पुरसोत ना. जनेलाचे इड्यांतल्यानंत कर्टन वंदोन पळयता, रूख गेला गिया वचो ना गे, तुंत गे म्हणटी न्ही. हां, रूख वचोंक ना. आनी तो ती कितें म्हणाली, कितें म्हणाली, एब्बे वचना म्हण गोत्ता आहलें, ट्राय केलें.
जायते फावटी आमी तशेंत आमकां मेळटा मेळना म्हणून गोत्ताल्लें ट्राय केलें. कोण एकल्याक एका फंक्शनांत औजी दिली कळ्ळें गे. हांवें दिली म्हाका 2 टिकेट्यो मेळ्ळ्यो, हांवें एक सायडीच्या दिली. आनी त्या मनशान म्हळें म्हाका केदिंगस येदोळ मुसोर कळ्ळें येदोळ मुसोर म्हाका ह्या औजीन प्रायज मेळो ना आनीकय मेळना, पूण तुमी दिलें म्हूण ट्राय करचें म्हणालें कळ्ळें गे. हांव सायडीन बसलां, तो सायडीन बसला. म्हाका जल्दी 5 मेळ्ळें कळ्ळें. ताका जल्दी 5 न्ही 5 मेळो ना ताका. राखलो म्हाका मागीर एक फर्स्ट लायन दुसऱ्यांक गेली, स्टार दुसऱ्यांक गेलें, सेकंड लायन म्हाका मेळ्ळी परतून त्या एका टिकेटीन. फुल्ल हावजी म्हाकाच मेळ्ळी. ह्या मनशाक 5 नंबरां सोडल्यार दुसरी मेळोंकूच ना पुट्टू. कित्याक ताका मेळटालें कोण ना. ट्राय करचें आमी. बाबार्थ ना आमकां, बरोवसो ना. खाण घेतानांत म्हाका मेळना कोण ना, म्हाका मेळना कोण ना, हांवें मागल्यार म्हाका मेळना. देखून तुमी मागा फादर, तुमी मागा म्हणचें आमी. जायते जाण येतात मागोंक, म्हणटा हांवें मागल्यार म्हाका मेळना फादर, तुमी मागा. हांवें मागल्यार मेळना. कित्याक म्हळ्यार तूं फावो न्हय. कानान घालून स्त्री कित्याक ही कानान घालून स्त्री आयली दुसऱ्या कोणें धाडलें न्ही न्ही. धर्मदूताला पेद्रू लागीं सांगलें, जाको लागीं सांगलें, पावलू लागीं सॉरी थंयसर आंद्रे लागीं सांगलें ना. डायरेक्ट जिजू लागीं मागलें तिणें. रक्तस्रावाची स्त्री आयली, पेद्रू लागीं सांगलें म्हाका रक्तस्राव आपडू, जिजू आपडून सांग म्हण ना. डायरेक्ट बाबार्थ डायरेक्ट. कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें आपणें मागल्यार मेळटा, आपणें बाबार्थान आपुडल्यार मेळटा. थोडी फावटी आमी बाबार्थ आसा, आमकां चिंता बाबार्थ आसा मेळना. ट्राय करचें, मेळ्ळ्यार मेळटा, मेळनातल्यार मेळना. काय एकलो लॉटरी टिकेट काडटा, लॉटरी टिकेट कळ्ळें, काडून खंय दवरची, बायबलान दवरची कळ्ळें. एक दीस हांव बेजमेंता गेल्ल्या वेळार बायबल दी म्हळें. पळयतना केरळा राज्या लॉटरी आसा, केरळा राज्य, कर्नाटकान ना न्ही, केरळाची आनी दवरल्या. ही कितें आसा बट लॉटरी टिकेट बायबलांत. खालें फादर कितली काडल्यार एक टिकेट म्हाका येदोळ उठोवना. हे पटी बायबलान दवरल्या ते म्हणटा पळय आमी. आनी हांवें पळयलें कळ्ळें की हाका उडासच ना. ती डेट ड्रॉ जावन जाल्या कळ्ळें. टिकेटीची डेट आसा पळय ड्रॉ जावन जाल्या. हांवें म्हळें ही ऑलरेडी जाल्या साहेबा, वयकी फादर उडासच ना. दुसरे कडेन दवरल्यार कांय इल्ले म्हणी पयशे मेळटा जाल्यार ताका, बायबलान दवरल्यार मेळोंकूच ना, उडासच ना. थोडे फावटी पळया आमचो बाबार्थ घट नासल्या वेळार जायते आमी होगडोन घेता. देखून एक बरो दोळे तांपया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ दृढ करया. आमी चंचल जावचें न्ही, दोणीचेर पांय दवरचे न्ही, आमी धैर्यान फुडें करूंक आसा. असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. आमेन. म्हणटा उल्हासान ताची सेवा कर, संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. सर्वेस्वरसू देव म्हूण सन आसया, तो आमचो रचणार आनी आमी ताचीच वय. आमी ताचो लोक, आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. शेळी म्हळ्यार कितें? शेळी म्हळ्यार कितें? शेळी म्हळ्यार कांय गोत्तू बुद्धू. देखून आमी ताच्या हिंडाच्यो बुद्धू मनशां. आपुणूच बुद्ध बनून कोण लेखता ताका नीच जाता फिरकींचार आसा मुखार. शेळी म्हळ्यार बुद्धू. त्या शेळयेक मुकल्यान बोकरे या गेल्यार मात्र फाटल्यान येता, नाल्यार वचूंक तसो नाल्यार शिमटी जाल्यार इशीन येता. ताका ताची पाट धरून गुंडयल्यार ती आनी एका कशें गुंवता. पळया तुमी ट्राय करा. म्हळ्यार अर्थ कितें? आमी शेळयो, तो गोवळी. शेळी म्हळ्यार कितें स्नेह आसलें, आमी कितें स्नेह आसल्या. आनी ह्या पृथ्वेंत शेळी धाडल्या. आमी सना ते शेळयो, ते बोकरे जेजू संवसारांत जल्मताना थंयसर आसले. आनी हांगासर सरीस परस देव म्हूण सना ह्या देखून
वाक्कणे स्तुतीय सवे ताच्या मंदिरांच्या दारवाट्यांतल्यान अर्गां गितां सवे ताच्या आंगणांत भितर सरा ताचो उपकार मांदा ताचें नांव वंदिया. कीर्तन 100 नाल्यार बायपाट करा. हो अपुरबायचें कीर्तन कोणी तुमकां शिकोवना जावं पुरो सगळ्या प्रत्येक नांव वाडचें. आनी हें कीर्तन आसा 117 4 लायनीचें कीर्तन. थंयसर सगळ्या राष्ट्रांक होगळसलां पूण हांगासर सगळे पृथ्वेक. आनी म्हूण धरून म्हणटा आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. पळया आमचें पवित्र पुस्तक भासावण्याचें पुस्तक, आशिर्वादाचें पुस्तक. आनी हांगासर म्हणटा आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. आनी म्हूण धरून म्हणटा ताची कृपा. कृपा म्हळ्यार गोत्ता ताची कृपा. कृपा आनी बेसांवांत फरक आसा. कृपा म्हळ्यार दया म्हणटात. कितली म्हळ्यार युगा युगांक संततीच्या सावन संतती. आनी म्हूण धरून म्हणटा ताचे विश्वासीपण संततीच्या संततेक बाळटा. विश्वासीपण देखून तांचो विश्वासीपण आमी कीर्तन 144 म्हणटा देवा म्हज्या राया तुजी हांव स्तुती करतां विश्वास. आनी आमी आनी एक कीर्तनांनी म्हणटा सर्वेस परत हांव न्हू येता म्हाका. सर्वेस पोरान रस्ता सर्गाणी संवसार ताचे तावून येता म्हाका बोलवंत आधार. देखून सकत ताचे तावून येता. देखून आमी हें कीर्तन आमी सगळां म्हणया घरा म्हणया. कीर्तन 100 पळया. सर्वेस्पराक म्हणया संतोषान म्हणया. ताच्या उपरांत सर्वेस्पराच्या मनाक बसुल्ल्या गितां गाया. म्हाका चेनो एक संगती हें कीर्तन म्हणच्या पयलें तुमकां सांगता. थोड्यांनी म्हणचें आसा पवित्र पुस्तक कित्याक वाचचें. म्हाका चेनो जर आमी आमच्या रायांची मोगल चालुक्या पांडवा पल्लवा कौरवा हिस्ट्री वाचता हातूंत आमकां जाणवाय मेळटा. न्ही गे आमकां चरित्रेची जाणवाय मेळटा. ती चरित्रेची जाणवाय काडून आमकां आनी एकल्याक दिवंक जाता. शिक्षकांक गरज आसा. जायते बूक नेपोलियन फ्रांसाची क्रांती अमेरिकाची सोडवणू कोलंबस अब्राहम लिंकन हे सगळें आमी वाचता. जाणवायेचे बूक थोडे सायकोलॉजिकल बूक आसात हे सगळें जाणवाय. आनी ह्या निमते आमकां जाणवाय मेळटा. मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तक वाचतना कितें जाता. पवित्र पुस्तक वाचतना कांय नासलोय वाचल्यार ताच्या कुडींत सकत येता. दुसरे बूक वाचतना सकत येना उडास चोऱ्या. पवित्र पुस्तक वाचतना सकत येता तुज्या कुडीन. जें कितें करूंक करताय कितें करूंक तूं चिंताय तूं करिनाय देवूच करता. देवूच तुज्या मुखान करता. ल्हान प्रायेर हांव आसलो 18-19 आयसीएमांत हांव रेगुल्लो. खाली म्हज्या आयसीएमाचे 12 वर्सांचे पयन पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी हांवें संपयलो. 3 वरां उठून हांव पवित्र पुस्तक वाचतालो. आनी म्हज्या आयसीएमाच्या हातूंत एक हांवें कितें बरें एक जाणाऱ्या बरी म्हाका करूंक त्याच देवान आदार दिला. कित्याक जें कितें हांव चिंतलो तो वळचे ह्या सकाळत हांव म्हाका विरोधपण आसलें जें हांव कितें करतालो त्या खातीर. पूण देवान म्हाका सोडिल्लें ना. देवान सोडिल्लें ना. हांव प्रेसिडेंट जालां सेक्रेटरी जालां खजानदार जालां दावणगेरेच्या यूथ कन्वेन्शनांत युथांचे लिडर जावन भाग घेतलां. आनी देव ताच्या भक्तांक खंय जाय थंय व्हरता पवित्र पुस्तक वाचल्यार. जर हांवें जाणवायचो बूक वाचल्यार आज हांगा आसचो ना. हांव खंय इस्कॉलांत भुरग्यांक शिकोवन खंय आसतालो. देखून फरक पळया. केदळ आमी पवित्र पुस्तक वाचता तोवळ आमची कुडींत आनी आमच्या आत्म्यांत अक्षंत काम करता. एक बोवा पुर्व्याचें कंथार आसा केदळ म्हणटा आमच्या कुडीन तो वस्ती करता आमच्या घरान तो वस्ती. केदार पवित्र पुस्तक वाचता आमच्या कुडीन वस्ती करता. तो जेसू म्हजो जेसू म्हजे भितर आसा देव म्हजो सर्पद्वेदार. तें कंथार म्हज्या भितर आसा देव तो सर्पद्वेदार. तो देव भितर येचे जाल्यार तुवें पवित्र पुस्तक वाचीचें. म्हज्या भितर आसा देव म्हजो सर्पद्वेदार म्हज्या भितर आसा देव म्हजो सर्बुसोंदार. म्हज्या कुडीन तो वस्ती करता म्हज्या
काम तो करता म्हज्या जिणयेचें काम तो करता तोच जेसू म्हजो जेसू वाचल्या शिवाय कशें कळटा म्हज्या आत्म्यान म्हज्या कुडीन म्हज्या जिवा भितर तो आयलो जाल्यार कितें जाता तो काम करता देखून पवित्र पुस्तक आमच्या जिवितांत काम करता काम केल्यार कितें जाता म्हूण चिंतूंक बरो आमकां धैर्य मेळटा आनी लागीं उलोवंक झूज करूंक आमकां सांगता आमच्या समाजांत आमकां फूड रावंक जाता जायते मुखेली आजकाल आमकां क्रिस्तीपणाक मुखार तांकां रावतना ते कितें पवित्र पुस्तक वाचतात देखून पवित्र पुस्तकाची जाणवाय अगणीत अपरिमीत पूण पवित्र पुस्तकांत पळया प्रार्थना केल्ल्या मनशांक देवान बचाव केला प्रार्थना केल्ल्या मनशांक देवान बचाव केला हांकारान उलयल्ल्या मनशांक नाश केला पूण जेसून कितें केलें ताच्या पवित्र अमोलीक रक्तान आमकां समेस्तांक धुवन नितळ केलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. सकला म्हणया प्रेज द लॉर्ड Praise देखून the थोड्यांक Lord. चिंता आसा ताणें आमकां शिराप घालो ताणें आमकां जोर केलें आमचो शिरापू आमकां जोर केलें आमकां बेउठोवच्यो संगती जेजून ताच्या पवित्र अमोलीक रक्तान संपूर्ण निवारलां देखून आमकां इतलेंच काम आमी पातकांत पडून वचो पातकाचे सवये सुखयसय पूण कळीत नासतना आमी केल्ल्या पातकांक आमी हप्त्यांत 15 दिसां ह्या म्हयन्या पडी खुमसार जायसै देखून सावन आसा आज देव 100 तें किर्तन पुरबायचें किर्तन देखून ह्या किर्तना मुखांतर जो कोण परमोन्नत देवाच्या आश्रया काल रावता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें कोटें तूंच म्हजो भद्र आसरो आनी जेसू देव आसरो आमच्या जिवाचो राखणो देखून हांगासर हें हांव मुखारसून व्हरतना मोगाचेर आमी किर्तन म्हणया किर्तनां म्हणची पदां म्हणची न्हय पदां म्हणची न्हय किर्तनां व्हडल्यान म्हणूंक जाय दाविदान किर्तनां केली स्तुती केली पळया दावीद रायाक कितें बसयल्लें मेळ्ळें पूण सालमांक मेळो ना पवित्र पुस्तक वाचा सालमांक कितें ताका जाय जाल्लें मेळो ना देवान ताका भरपूर सनवाई दिली भरपूर बंगार दिलें तुमी जाल्यार युट्यूबार सोदल्यार मेळटा संवसारांत तो अत्यंत ग्रेस्त मनीस सालमांव आजुनी आमी म्हणटा अदानी अंबानी म्हणटा न्हय तांच्या परस कितकी वर तो ग्रेस्त सोलोमन किंग कितें म्हणालो तो उपदेश ग्रंथ स्टार्टिंगाचे वर्ड कितें आसा व्यर्थच व्यर्थ कोणें बरयल्लें सालमांवचें सुत्रां ती व्यर्थच व्यर्थ येदो व्हडलो ग्रेस्त मनशान म्हणलीं उतरां व्यर्थच व्यर्थ हांव हांगा सर्वे वारसिना तुमी जाय जाल्यार वाचा देखून आमचें काम कितें सर्वेस्पराक किर्तनां म्हणचें देखून आमी म्हणचें सर्वेस्पराक संतोशाची बोब उठय हे पृथ्वे सांगात आमी म्हणया सर्वेस्पराक सकळां म्हणया सर्वेस्पराक संतोशाची बोब उठय हे पृथ्वीये हे आमी संतोशाची बोब उठय हे पृथ्वी म्हणटना आमी आमच्या पृथ्वेक आसत मागोवंक जाय शेतकारां पासत मागोवंक जाय रयतां पासत मागोवंक जाय जायते आजकाल काल हांव मूड भितर गेल्लो ब्रेस्तारा पळय पळय थंयसर गांवचीं बेणां आसलीं आतां नवरात्री चलता म्हारग म्हूण म्हाका गोत्त आसा विचारलें कितले रेट म्हूण 140 म्हणालो मागीर हांव सांजेर बिस्पाच्या घराक मागणें आसलें तें जावन गंजी मठा सांतेक आयलो आमकां जाणा सांतेन दिल्लें उणें आसता न्ही गे सांतेन दिसतना तो म्हणलो हांवें म्हणलें भितर 140 आसलें म्हणल्यार हाल्ली 140 इल्ली 240 म्हणलो तो हाल्ली 240 तर आमची पृथ्वी नाश जाल्ल्यान इतली रेट पळया हांव बेना हाडूंक गेल्लो न्ही जस्ट एक ऑब्जर्व करूंक गेल्लो कित्याक आमकां गरज जाता देखून म्हणचे संतोशान बोबुटे पृथ्वी आतां तुमी खंय वचून आज दिसायला 300 रुपया म्हणूंक या मास कोणाय की नाका दुकराक ताप आयला म्हूण कळ्ळ्यांत दुकोर जायत्यांनी सोडला तेन्ना चिकन गुनिया म्हणली पिडा हाडली देखून चिकन खावचें बंद केलां ना मोगाचें न्हू हें सकड मनशांनी केल्लें देवान केल्लें न्हय संतोशान सर्वेस परस संतोशाची बोब उठय हे पृथ्वीये उल्हासान ताची सेवा कर संतोशाची गितां गावन आमचें काम तितलेंत सर्वेस प्रवाकण या जर तुमकां इल्लो जागो आहा जाल्यार इल्ली कृशी करा इल्लें शेत लाया इल्लीशीं झाडां लाया आमकां जाय जाल्यार आमी करया हें सांगता पवित्र पुस्तक सांगात आमी म्हणया सर्वेस पराक
सर्वेस्पराक संतोषाची संतोषाची बोब उठय बोब उठय ये पृथ्वीये ये पृथ्वी थोड्यांची बोब काय ना सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक संतोषाची संतोषाची बोब उठय बोब उठय ये पृथ्वीये ये पृथ्वी उल्हासान उल्हासान ताची सेवा कर ताची सेवा कर. संतोषाची संतोषाची गीतां गावन गीतां गावन ये ताचे समोर ये ताचे समोर कशें येवचें मिसाच्या बलिदान येताना प्रवेश गीत हांव म्हणटालें 2-3 फावटी हांवें म्हणलां हांगासर संतोषान उल्हासान आमी बेजारायन म्हणचें मोका तोंडान मात संतोष म्हणचें आमचें तोंड आनी संपूर्ण बेजारायत आसा ना हांगासर म्हणा आमी ताच्या मंदिरांत संतोषान येवंक जाय आमी म्हण म्हणटा आनंदेवा बापा अनंताच्या पुता आमच्या मालगड्यांचें भारी अपूर्वाचें होगलात दिवचें गीत तें सदांय म्हणूंक जाय तशेंच मुंदारून म्हणटा सर्वेस परस देव म्हूण जाणा जाया म्हणया सर्वेस्पर देव म्हूण जाणा जाया तो आमचो रचणार तो आमचो रचणार आनी आमी ताचींच आनी आमी ताचींच आमी कोणाची सर्वेस्पर स्पश्ट दिलां तो आमचो रस आमी ताचींच देखून दुसऱ्याडे खंय वचनाकात खंयच्याय कारणा खातीर ताणें सांगलां आणे सांगलां हांव जाणा एकलवी घरान माडयेर पापलां काडच्याक म्हणलें की हाळे मस्त पावस आसा देखून तूं आयतारा मिसा येनाका तूं वचून पापलां काड म्हणां ताच्या घरा मस्त आनीत जावन आसा ना ह्या साकान सांगलें तो मनीस म्हणटा भाद्रापान सांगलां हांव येतां कोणाचेर विश्वास नासा देखून म्हणचें सर्वेस परस आमचो रचणार ह्या साक आमचो रचणार न्ही ताणें देवाची विस्तार आशिर्वाद अभिषेक आमा समेस्तां परगट करतना ताचे परी जिवंक आमकां आदार दिवचो वय आमी तसो लोक आमी म्हणया वय आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेडयो सांगात म्हणया वय आमी ताच्यो हिंडांच्यो शेळयो आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो म्हणया आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सगळ्यां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून आमी म्हणया उबी रावया एक घडीभर मावून रावया आमच्या घरा पसत मागया आमच्या पृथ्वे पसत मागया ज्यांची बंदड आमच्या घरांत आमच्या शहर आमच्या तोटांत आमच्या जाग्यांत अरे एकले तुमी घरा रावतात खंडेसांव निवास आसले हो निवासच पृथ्वी आमकां पृथ्वी आमचो निवास आसता ह्या पृथ्वेंतच आमी आसाव देखून तें राखच्या खातीर सांबाळचे खातीर आजकाल आधुनीक याद थोडी सवलती आमच्या घरा आसूं पुरो देवान दिल्ली मनशां न्ही ती मनीस केवल किरकोळ तूं जावन आसाय धूळ देखून आतां आमी म्हणूंक जाय त्याच समयाक समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना आमी तो आमचो गवळी जावन आसा देखून भक्तीपणान एक घडीभर हें सकंतर खाली थोडी मिनटां आमी म्हणया तो सोमी म्हजो गवळी आमचो राखसो पृथ्वेचो आनी आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो देखून एक घडीभर बूक पळयचें म्हणला हांव एक शिकयतां तुमी म्हणया भक्तीपणान हांव म्हणटा मागीर तुमी म्हणया सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणेना सगळ्यां मागीर म्हणया सोमी कांयच म्हाका उणेना सोमी कांयच म्हाका उणेना पसवो सरो मेळटा थंय सांगात म्हणया पसवो सरो मेळटा सोमी म्हाका विशीं उदिता सोमी
म्हाका विशे उदिता प्रशांत तळकातय म्हणया प्रशांत तळकातय सोमी म्हाका आपो व्हरता मुक्तीपणान सोमी म्हाका आपो व्हरता पळया मगचेनो प्रशांत उदकातय पांचव्या सरो खंय सर जाता आमच्या बिल्डिंगांनी जाता की पांचवो सरो संवसारांत पृथ्वी देखून हांवें म्हळें 100 कीर्तन संत बोबाट माडी पृथ्वी देखून पांचवो सरो करा नितळ उदक करा थंय तो आमकां आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी परत आमी सोमी म्हजो गवळी म्हणया सोमी म्हजो गवळी उक्तीपणान कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सांगात आमी म्हणया भोव मोगाळा बापा भोव मोगाळा बापा आमी मागणे घेया भोव मोगाळा बापा भोव मोगाळा बापा आयच्या दिसा आयच्या या मंदिरांत या मंदिरांत आमी तुजी कीर्तनां गावंक आमी तुजी कीर्तन तुजी स्तुती गावंक तुजी स्तुती गाव तुका महिमा दिवंक तुका महिमा दिव तुका हरसूंक तुका हसूं तुका नावाडूंक तुका नावाडूंक आमी हांगासर आमी हांगासर तुजे समोर तुजे समोर भक्तीपणान भक्तीपणान कलत्यापणान कालत्यापणान आमी रावल्या आमी रावले मोगाळा बापा मोगाळा बापा आमी आयच्या दिसा आमी आयच्या ह्या दिसा पृथ्वे बसत या पृथ्वे पासून शेतकारां बसत शेतकारां पासून रयतां बसत रयतां पासून आमी मागता आमी मागता आमची पृथ्वी आमची तूं पृथ्वी राख तूं राख तूं सांबाळ तूं सांबाळ ही पृथ्वी ही पृथ्वी तुवें रचली तुवें रचली 6 दिसांनी स दिसांनी ह्या पृथ्वेंतले या पृथ्वेंत हर एक तुवें रचलें जावन आसा हर एक तुवें रचले जावन आसा हर एक तुवें रचलें जावन आसा हर एक तुवें रचले जावन आसा आनी हे सकड आनी हे सकळ तुजो स्वास तुजो श्वास दिल्ल्या दिल्ल्या मनशाक तुवें मनशाक तुवें समर्पिलोय समर्पिलो मोगाळा बापा मोगाळा बापा स्वार्थाक लागून स्वार्थाक लागून आमच्या संवसाराचो आमच्या संसाराचो आमच्या पृथ्वेचो आमच्या पृथ्वेचो देसवाड जाताना देसवाड जाताना मोगाळा बापा मोगाळा बापा तूं सांबाळून व्हर तूं सांबाळ कर आमची घरां आमची घरां आमची शेतां आमची शेतां आमची भुंय भाट आमची भुंयभाट आमचो वावर आमचो वावर आमची पाचवी धरण आमची पाचवी आमच्यो बांयो आमच्यो बांयो आमच्यो बोरवेलां आमचे गोरवेरां आमची उदकाची सुवात आमची उदकाची तुका सुवात समर्पण दिता हांव तुका समर्पण भोव मोगाळा बापा ओ मोगाळा बापा सैत्यांक तुवें राखलें जायत्यांक तुवें राख हर एकल्याच्या हर एकल्याच्या कळसांत काळजांत तुजी बिरांत तुजी बिरांत तुजो मोग तुजो मोग तुजी दया तुजी दया तुझी काकुळत तुजी काकूळ तुवें फावो केल्याय तुवें फावो केल्याय. ह्या पृथ्वेंत या पृथ्वेंत आमी वस्ती करतना आमी वस्ती ह्या करतना पृथ्वे खातीर या पृथ्वे आनी ह्या पृथ्वेंत कितें जाता आनी या पृथ्वेन कितें जाता तुज्या महिमे खातीर तुज्या महिमे आमी खातीर हर एकल्यानी आमी हर एक वावर करूंक वावर करूंक आनी काम करूंक आनी काम करूंक आमा समेस्तांक आमा समेस्त प्रामाणीकपणाने प्रामाणीकपणान जियोंक जियोंक ह्या पृथ्वेंत या पृथ्वेक कसलेंच वायट करिनासतना कसलेंच वायट ही करिनासतना पृथ्वी ही पृथ्वी बऱ्या उद्देशाक बऱ्या उद्देशाक आमी उपयोगसंक आमी उपयोग तुजी मजत तुजी मजत आमकां तूं फावो कर आमकां तूं फावो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सगळं म्हणे हालेलुया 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 अर्गां बापा अर्गां बापा अर्गां जिसू अर्गां जिसू अर्गां पवित्र आत्म्या अर्गां पवित्र अर्गां आत्म्या बापा अर्गां बापा अर्गां जिसू जिसू अर्गां पवित्र आत्म्या अर्गां पवित्र अर्गां बापा अर्गां बापा ओगळाब बापा ओगळाब बापा ओगळाब जिसू ओगळाब जिसू ओगळाब तुका पवित्र आत्म्या ओगळाब तुका आनंद बापा आनंद बापा आनंद जिसू आनंद जिसू आनंद तुका पवित्र आत्म्या आनंद तुका पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां जिसू अर्गां जिसू महिमा जिसू महिमा
Jesus. 와컨다운 지수 와컨다운 오골시다운 지수 오글시다운 Jesus. Praise you Jesus. Praise you, Jesus. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Love you Jesus. Love you, Jesus. पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता काम करता वाईट हातां सुडका दिता सततच्या त्या आत्म्याक एक घडीभर हांसोड्या मौनपणे मागया मुकली शिकवण आमी आयकोनच्या पयलें एक घडीभर त्या पवित्र आत्म्याची ससय आमी मागया स्वादीक दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या मुचेर आमचे समेस्तांचे देवून ये म्हणून आमी मागया तो व्हडलो काम करता गितांत पवित्र पुस्तकाचें उतरां टापून आसात देखून जेदवा व्हडल्यान गीत गायताय आमचो दोतोर कालच्या दिसा सांजच्या रोमाचें आमी स्मरण केलें तशेंच आनी एकलो देव शास्त्री संत ऑगस्टीन म्हणटा जो गायता तो दर्त्यान मागता आज जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेस हिचें फेस्त आचरण करतात जायत्या पिळगेच्यांनी पात्रोन आशिल्ल्या पिळगेच्यांनी तेचें स्मरण ल्हान बाळशें दी जेजूचें ल्हानपण जेजू बाळकाचो मोवाळ मोग तिच्या काळसान धाराळ मापान आसलो कार्मेल वर्दींत तिची जिणी एकदम सादी आनी तिचे आवय बापाय आयले वारेस पवी सभेन सांत म्हूण पासारलां आनी आमी समेस्तां तिचे बरीच आवय बापाय जावं आमच्या भुरग्यांक बऱ्या रितीन वाळूं आयच्या वांजेलां ती ल्हाना भुरग्यांक बरी जाल्ल्या शिवाय सेर्गींच्या रसान आमी रेगाना सकळा वरनी व्हडलो कोण सकळा वरनी व्हडलो कोण सर्गार आसा संवसारान तें पुरा जालें शिसांक मोती गायलें सकळा वरनी व्हडलो कोण म्हूण देखून जिसून भुरग्यांचें मोड तांच्या मुखार दाखयलें देखून आज ल्हान तेरेस जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेसाचें आयचें स्मरण करता आसतना तिचो मोग जे जेजू बाळका थंय तिका आसलो विशेश उमेद आमचे थंय आसूंक जाय आनी तस्सो बाळपणाचो मोग आमच्या जेजू थंय दाखया पवित्र आत्म्याक पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन ती भरली जावन आसा आमी तिचे पासत मागया तिका मान करया आनी तिची मजत आमी मागून दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या म्हळ्यार गीत गावया 145 दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तो देवोन ये तेलांची सुच्या दैवीक मोगान आमकां तो रुपीत कर आमकां तो रुपीत कर सांगात आमी म्हणया दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तो देवोन तेलांची सुच्या दैवीक मोगान आमकां तो रुपीत कर आमकां तो रुपीत कर शेळली आमची क्रिस्तीची नी सांगता शेळली आमची क्रिस्तीची नी उर्बेन तू बर दिवून तुजी देणी उर्बेन तू बर दिवून तुजी देणी एकवट आमचो सदा वाडय सडय एकवट आमचो सदा वाडय सडय फवडता दिवो तुजे कृपेन सडय बावडता दिवो तुजे कृपेन सडय दैवी देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तू देवोन ये तेलांची सुच्या दैवीक मोगान आमकां तू रुपीत कर आमकां तू रुपीत कर दुखली मोना राखून आसा सांगता दुखली मोना राखून आसा घायेली काळजां आशेवन आसा घायेली काळजां आशेवन आसा मोगा
कर मोगाऊच्या तुझ्या पियासून कर संतोषन भरून चिनी पावन तू कर संतोषन भरून चिनी पावन तू कर देवी देण्याच्या पवित्रत्या आमचे तुंबे होते तेलाची सूच देवी मोगा आमकां तुरूपीत आमकां तुरूपीत हालेलुया हालेलुया हात उभारूया. आमच्या सुम्याला घे, आम्ही मागे. पवित्र देवाने आमका अभिषेक कर, तुझे कृपेने आमका भर. तुझे उतार ऐकून तुझी कृपा सकते बाबा तू गुरु मारो बाबा तू आराधन करू तुझी सेवा करू तुझी स्तुती करू आमका भोग कर तुझी साडू वाईट तुझी ज्ञान दी तुझी रुकाय दी तुझ्या बेसवाने आमका बरं आशीर्वादित कर. हालेलुया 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 हरा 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 शदा बला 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 Thank you, Jesus. Ergantuka sumia Jesu. Ergantuka sumia Jesu. Uglaptuka sumia Jesu. Ergantuka sumia Aradantuka sumia Jesu. Aradantuka sumia Jesu. Vandantuka sumia Jesu. Vandantuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 Eguri baru आम्ही उभी राहूया. देवाचे उतर ऐकूंक आम्ही तयार जाऊया. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय असो समाते वापरमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें निजायकी सो कोण मागता तो घेता सोदतल्याक मेळटा आनी बुडतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी कोठे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान तो तुमचो सगळींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो वडल भावार्था विशयांत आमी आयकलें न्ही गे हां वय गे न्ही आयकलें गे कितल्या जाणांनी भावार्था विशय आयकलें काय इल्लें समजलें गे. अब्रामाच्या भावार्था विशयांत मोइजेच्या भावार्था विशयांत जोबाच्या भावार्था विशयांत कानानगन स्त्री रक्तस्रावाची स्त्री न्ही गे वय गे आयकलें काय म्हणी आयकलें गे. येस इल्ले हात उबारा भूक लागल्या गे काही टिफिन म्हणे हाडीचे गे नाका न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कोण उलयनात बळे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हां भावार्था विशयांत आमी आयकलें न्ही. आतांची सुवार्ता ह्या सुवार्थेन कितें आयकलें तुमी मागा म्हण न्ही गे मागा म्हण आयकलें. कोण म्हणटा मागा म्हणून कोण म्हणटा मागा म्हणून हां जेजू म्हणटा न्ही. कोणाक म्हणटा हां सिसांक आमकां सगळ्यांक म्हणटा मागा. आनी मागोवंक कितें गरजेचें हां बाबार्थ नासल्यार मागणी जायना उडास दवरची
कळलं की कितें मागचें आमी कितें मागूंक जाय हा गरज आसलें मागचें हा गरज आसलें कितें गरज आसा तुका आमकां पुरा गरज आसा पळय गे आमकां जेवण गरज आसा पिवपाक उदक गरज आसा सेवच्याक वारें गरज आसा न्हेसच्याक उस्तूर गरज आसा रावच्याक गरज आसा वय गे पुरा मागचें न्ही गे उदक आसा परतून उदक मागताय गे उस्तूर आसा परतून उस्तूर मागताय गे घर आसा परतून घर मागताय गे मागीर सगळें गरजेचें कितें मागूंक जाय आमी कितें आमचे लागीं ना बळे आमचे लागीं कितें ना म्हजे लागीं कितें ना तें मागूंक जाय वय की न्ही गरजेचें सगळें गरजेचें आनी गरजेचें जायतें म्हजे लागीं आसा कितें म्हजे लागीं ना तें मागूंक जाय समजलें तुजे लागीं पेन्न ना जाल्यार तूं मागचें हे सायन करून पेन्न दी म्हूण तुजे लागीं हांगा उदक काडूं नाय तुवें पण सायडीच्या उदक काडलां जाल्यार उदक मागचें वय गे तुजे लागीं उदक आसा गरजेचें परतून उदक मागताय तूं आनी मागशी जाल्यार क्रॅक म्हूण दीत वय गे न्ही हां आसलें मागूंक नजो आमी कितें ना तें मागचय पुरा गरजेचें न्ही गरजेचे थोड्यो संगती म्हजे कडेन आसात त्यो मागूंक नजो थोडे फावटी आमी कितें म्हणचें मागलेंत मागचें आसलेंत मागचें एक गाडी आसा आनी एक गाडी मागची न्ही गे तशें जायना कितें ना तें मागूंक जाय कोणा लागीं मागूंक जाय हा कोणा लागीं मागूंक जाय उलयचे तुमी उलयना जाल्यार म्हाकाय बोर जाता मागीर हा तुका आतां सांजेर बरी बांगडे जायचे बांगडे पळय गी देवा लागीं मागल्यार दिता गी देव बांगडे दिता गी दिना तुवें बांगडे वचून मोगऱ्या लागीं नातल्या मापड्या लागीं मागचे तो दिता आमी मागत जाय कोणा लागीं आसा पळय ताचे लागीं मागत जाय आमी कळ्ळें गी कोणा लागीं आसा आतां तुका हांव म्हणटा गे सायन कर म्हूण तुज्या लागीं पेन्न ना न्हे तूं मागताय कोणा लागीं पेन्न आसा पळय ताचे लागीं मागताय म्हाका हेचेर पेन्न दी म्हूण वय गे देवा लागीं मागल्यार दिताय पेन्न दिना आमचे लागीं आमी समजून आसा जाय व्हडटाशें मागल्यार जायना कितें लागीं तुजें ना तें मागत जाय आतां तुका साकर ना अर्जंट च्या करूंक पाद्रा बायला घरा च्या करून साकर ना सरबाता घालूं कळ्ळें पाद्रा शुगर आसल्यार घाल नाकात मीठ घाला कळ्ळें गी देखून राप्पा तूं खंय धाडटाय शेजारा धाडटाय साकर आसले कडेन इल्ली साकर हाड बरें आसलें आं साकर ना देवा म्हूण आलतारी मुखार दिमी घाल्यार साकर पडटाय येवन पडना देखून आमच्या लागीं कितें ना तें आसले लागीं आमी मागत जाय दोन संगती आमी उडा आसतोरीचे मागतना आमी हरी एकलो हा मागतलो आमी हरी एकलो मागतलो उडा आसतोरी जाय एवरी वन आमी सगळे मागतले उडा आसतोरा कोणा लागीं मागतले हा हा कोणा लागीं इल्ली व्हडल्यार सांगा सूख जाल्यार प्रॉब्लेम ना कोणा लागीं मागतले आमी सगळ्या लागीं मागतले देवा लागीं मागतले पेल्या लागीं मागतले आमी कळ्ळें की बसार बसल्यार ड्रायव्हरच्या फाटल्या सिटीर बसतात टिकेट केळी पडेद कोडली
केळी पडेದು ಕೊಳ್ಳಿ तू अंगडी बघला रे ताई नेंगे अंगडी बघा राहू नवसोन अशें हें केल्या अंगडीवाला सामान दिता तुका ही सारी जेतुवे म्हाका साकर दी पियाव दी चा पिठो दी कोणपेर दी माग तो तुका दिता पयशे दिवची गजाल दुसरी होटलाक येताय न्ही हां वेटर येता तुज्या लागीं वेटराचे तोंड तुपळे रावल्या जाता मागाचे हेंची ना उंडू मसाला दोसा ನೀರು ದೋಸೆ ಪುಂಡಿ ಸಜ್ಜಿಗೆ ಬಜ್ಜಿಲ್ ಕಡಲೆ ಬಜ್ಜಿಲ್ ಹಾಂ ಪೂರಿ आंबाडे चटंबडे बिस्कूट आंबाडे म्हणटा न्ही तुका खंयचें जाय माग मागल्यार मा दिता तुका अंड बिल्ल मागीर बिल्ली मागूंक जाय तुवें बिल करलें मागच हे पुरा संगती आहात पळय ते पुरा आमी एकामेका लागीं मागचे दिसपट तें खावचें कितें आसा न्हेसचें कितें आसा पांगुरचें कितें आसा रावचें कितें आसा तें सगळें आमी एकामेका लागीं मागचें पयशे ना जाल्यार मागीर कळ्ळें समजलें हां चा पिठो उणो पडलो साकर उणी पडली मागीर पयशे ना जाल्यार हां भुरग्यां लागीं पयशे आसना थोडे पटी देखून आवय बापाय लागीं मम्मी म्हाका पयशे दी डॅडा म्हाका पयशे दी डॅडा म्हाका तें दी म्हूण मागतात वय की न्ही हां तें मागचें पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मनशा लागीं मागता देवा लागीं हां मागता देवा लागीं कितें मागचें आमी मनशा लागीं कितें मागचें तें पूर आमी जाणा मनशा लागीं कितें मागचें तें आमी जाणा वय की न्ही तुमी शॉपिंगाक वेतात तुमी बाजाराक वेतात तुमी मार्केटीक वेतात तुमकां कितें जाय तुमी मागतात काण घेतात आनी काण गेल्यार पयशे दितात पुराय येतात ती गजाल दुसरी पूण देवा लागीं मागूंक जाय देवा लागीं कितें मागूंक जाय आमी हां ओके न्ही देवा लागीं कितें मागूंक जाय करेक्ट कितें मागूंक जाय गाण जाता मुसले उदक पियेता देवा लागीं कितें मागूंक जाय आं आळे उडासोरचें तें पुरा करेक्ट कितें पळय मनीस दिवंक शकना कितें पळय संवसार दिवंक शकना समजलें कितें मनीस दिवंक शकना संवसार दिवंक शकना तें आमी मागोवंक जाय बांगडे मनीस दिवंक शकता न्ही गे चा पिठो दिवंक शकता पूण तिणें म्हळें कोणें गे काले म्हळें तुवें संवसार कितें दिवंक शकना तें आमी मागोवंक जाय देवा लागीं कितें संवसार दिवंक शकना भलायकी समाधान संतोष कळ्ळें गे जाणवाई गिन्यान मागीर देवभिरांत देवभक्त मागीर आवक कळ्ळें गे आवक म्हळ्यार कोता न्ही लांब आवक मोठवें आवक हें पुरो देवान दिवचें तें मनशाच्या हातान ना तें मात्र आमी मागोवंक जाय सलमावरायान कितें मागलें भांगर मागलें दुडू मागलें शिपाई मागले हत्यारां मागलीं ना ताणें मागलें जाणवाई देखून जेजू म्हणटा हांव दितां तें समाधान संवसार दिवंक शकना पळया कितल्या पुरबायची संगती हांव दितां तें समाधान संवसार दिवंक शकना आज मनशा लागीं कितले पयशे आसीत न्ही गे पूण पयशे ताचें जिवन जाता आं कोरोना आयलें तोल्या लागीं इतले पयशे पूर आशिल्ले पूण तांकां बोंग जालें फ्लायटाची तिकेट काडूंक जालें आं एका गांवांत आनी एका गांवां वचूंक जालें बरें मासली आनी खावंक जालें जावं ना घरा भितर बसोवचें पडलें आं गोवाचे केस बायलेंत काडचे पडले पयशे आसल्यार
कळले जायते जाणां बायलांनी गोवाचे केस काडल्यात न्ही गे हांवें एकलें विचारलें खालसे बा इल्ल्यान इल्ले चडात इल्ले उण्यात कितें केस ते बायलेन काडल्या बदर म्हणालो कित्याक हेणें इल्ले चड काडले हेणें उणे काडल्यात हेणें बरें काडटना हेणें ताका फोन आयले मदो फोन ते फोनार उलोवन उलोवन काडले मागीर अर्दे काडले येवंकूच ना मागीर गेले तुगे तशें पळया पयशे आसल्यार सिलोन वचून बरें बरें केस काडून जातात न्ही गे हांगा बायल्यान काडले बरी ते एडजस्ट जातात कोरोना न्ही सगळ्यांक कांय प्रॉब्लेम ना कोण एकलो मनीस आयलो म्हणालो फादर म्हजे लागीं 3-4 जागे आसात 2-3 घरां आसात 2-3 फ्लॅटां आसात 7-8 गाडयो आसात बायल आसा भुरगीं आसा सगळें आसा फादर सगळें आसा बरे पयशे आहात कांय सगळें आसा पूण सगळें आसा फादर पूण म्हजे लागीं कांयच ना सगळें आसा पण म्हजे लागीं कांयच ना हा म्हळ्यार तूं म्हणटाय 4-5 जागे आसात 2-3 घरां आसात 2 फ्लॅटां आसात 7-8 गाडयो आसात बायल आसा भुरगीं आसा कांयच ना म्हणटाय तें पुरो आसा फादर आसुनी कांयत नातलेले बरी जी येता कित्याक साईबा कित्याक समाधान ना फादर त्या घरा येता न्हिदता न्हीद पडना ह्या घरा येता न्हिदता न्हीद पडना बायल्या लागीं उलयता समाधान ना भुरग्यां लागीं उलयता तृप्ती ना समाधान ना जिवन बेजारशें दिसता जिवन नाकाशें दिसता पुरो आसा जेवंक मोन येना न्हिदोंक न्हीद ना वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असलें जिवीत आनी हांगा कितें जायचें समाधान हें कोणें दिवचें मनीस दिवंक शकना संवसार दिवंक शकना कोणें दिवचें देवान दिवचें थोड्यांनी चिंतचें समाधान सोरोप येयल्यार मेळटा म्हूण कळ्ळें सोरोप येयल्यार मेळटा देखून आशिल्ल्या बऱ्या बारां पैकी बऱ्या बाराक वता खंयच्या गोल्ड पिनच्या की आनी खंयच्या सांगा आवडलें बरें गोल्ड पिन खंयचें ओशन पल येता बरें करून पार्टी करता गंमत करता पियेता संतोष मेळटा गी समाधान मेळटा गी सोरो भितर आसता बरयां समाधान इल्लें गुंता बरयान बरी एक न्हीद पडली 4 गोरण घडलो एक फावटी जाग जाली उदक पियेलो परतून न्हीद पडोंक गुत्तना मागीर न्हीद पडोवचें जाल्यार परतून ओशन परला वचोचें दुसऱ्या दिसा जाता सोरो आसता बरयान आमाल आसता बरयान मात्र संतोष आमाल देवलें संतोष गेलो कळ्ळें की घोव म्हणाली बायलेक काळें सैबा सदांय तुज्या आवयचें किरी सदांय सकाळीं जावन सांग मुसो तेंत मुरचार पडलेलें तोंड पडोन रावचें एक दीस म्हणी भायर व्हरताय गी एक दीस म्हणी आवटींग आसा गी कांय ना सकाळीं उठ ब्रेकफास्ट कर दनपारां जेवण कर सांजेर चपाती कर एंत कन तुका आनी तुज्या आवयक पळोवन पुरो जालें एक म्हणी भायर व्हरताय आनी आसे बिणे फाल्यां आमी भायर या खंय या सिटी सेंटराक या मागीर वचून थंय वचून पिझ्झा बर्गर पुरा खावन फाटी या सिटी सेंटर आं बायले बारी खुशी फाल्यां तरी समाधान न्ही संतोष न्ही देखून सकाळीं उठून तूं सुरू बाय सुरूंक कळ्ळें गी पुरा बायसन सुबेत कर बायसन गेली कारार गेली सिटी सेंटराक गेली स्पाराक गेली आनी खंय गेली वस्तूर खाण गेले ड्रेस खाण गेले मागीर पुरा लिपस्टीक आनी काले पुरा खाण गेले बरें बर्गर आनी काले म्हणटा ताका KFC मागीर केलें पिझ्झा ते पुरा केलें तुजें पोट जावीत कितलें खाता एकच बटी पुरा केलें पुरा खावन आयलीं बाटी कळ्ळें घरा भितर रिगतना तेंत तोंड मुरचाट पडलेलें सासू मायेचें तेंत तोंड कळ्ळें की समाधान खंय सिटी सेंटरा आसता बरयान मात्र संतोष घरा भितर रिगतना
अत्यंत नासमाधान. होय की नाही? थोड्यांनी समाधान सोदून काय यायचें, बिचाक घ्यायचें. बिचाक घ्यायचें, बिचान बसचें, पोंड काडचें रेवेंत, उदक भरचें, थोडे पोटी पोंड काडून तांदूळ बसचें आनी हेरांनी ताचे वयर रेंव घालची. जीव आसतानांत नाक मा सोडचें वयर. कळ्ळें गे? नाक मात एक लोरार हे पळय रोड लोरार आसा पळय तें येयल्यार पाडचा तो. फुल्ल भितर मसाळ्या भितर घालचें, मागीर उदक उदका घ्यायचें, खेळचें, उदक उडोवचें, पुरा करचें. खोली खुशी न्ही गे. संजे 4 वरां संजे 7 वरां मुसोर मालपे बिचान गम्मात गम्मात. मागीर सेव पुरी, पानी पुरी, भाजी पुरी पुरा केली, गोला गिला केले, मागीर पाटी घरा येताना एब्बे तेंत सेम लाईफ. समाधान ना. बिचांत आसता बऱ्यान मात्र समाधान. थोड्यांक संतोष मेळचो पिक्चराक गेल्यार. KGF पिक्चर आयलां खंय, पार्ट 2 पार्ट 1 पार्ट 1 पार्ट 2 न्ही गे. पोरणे जालें गे, पळोवन यें गे. वच फाल्यां मेळटा ती. कोणाक सांग आपूण व्हरूंक. पळोवन आय गे. KGF नाका गे, खंयचेंय जाय तें व्हर, नो प्रॉब्लेम. पळय थोडें न्हेचें पिक्चराक. पिक्चरान पळोवचें, कोले हांसचें, कोले गम्मात, संतोष केदळ पर्यान. पिक्चर जाता पर्यान, पिक्चर जावन दी एंड म्हूण लायट पेट्टा ना, एब्बे पिक्चर जालें गी. परतून सासूमाईचें पिक्चर सुरू जाता घरा. सासूमाईचें पिक्चर, ती विलन हांव हिरोईन. परतून घरा येचें. संतोष ना. थोडे जुगारी खेळटात, थोडे कांबळाक येतात, थोडे कोंब्या कटाक वेतात, थोडे जुगारीक वेतात, थोडे रेसाक वेतात, थोडे डान्स करतात, थोडे नाचतात, पिकनिकाक वेतात, गम्मत करतात, पुरा करतात, समाधान सोदून वेतात. आनी तो समाधान ते एन्जॉयमेंट आसता पर्यंत मात्र मागीर ना. मागीर परतून ताच्या बदला सोमी म्हणटा, हे या तुमी कश्ट येतेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. येया समाधान दितलो एक मात्र. कोण तो? कोण तो? सोमी जेजू. ताचे उतर, देवाचे उतर मात्र आत्मीक दादोसकाय दिवंक शकता. ताचे उतर मात्र आमकां समाधान दिवंक शकता. आनी हें समाधान जर तर म्हज्या अंतस्करणा भितर रिगलें, म्हज्या कुडीच्या शिरांनी रिगलें, म्हज्या रक्ताच्या कणांत थेंब्या थेंब्यांनी बरसलें, म्हज्या हाडाच्या सणांत ते देवाचें उतर रिगलें जाल्यार जिवितांत कितले कश्ट आयल्यारी, कितले वळवळे आयल्यारी, कितली पिडा शिडा आयल्यारी, कितले नासमाधान आयल्यारी म्हाका कांय बघना. म्हाका पिक्चराक वेची गरज पडना, म्हाका बिचाक वेची गरज पडना, मॉलान भोंवची गरज पडना, बाराक वचून पिवची गरज पडना. आतां न्हिदल्यारी म्हाका न्हीद पडटा. तसलें जिवीत. एकलो म्हजो एक फ्रेंड आसलो. कळ्ळें गे. ताची व्हडली बिजनेस, व्हडलें बिजनेसान ताका कंप्लीट लॉस जालें हे कोरोना आयल्या उपरांत. एक दीस हांव आनी तो एका कामान एकडे गेल्ल्या. एकाच रुमान न्हिदले आमी. न्हिदले कुले ताका न्हीद खोले गरोवचें म्हणना. म्हाका न्हीदच पडोना ताच्या घराच्या ताच्या त्या गोरोंच्या हातूंत. हांवें विचारलें, सायबा तुका इतलें टेन्शन आसा, इतले कोरडांचें लॉस जालां, बारी मांडोवन करताय, न्हीद कशें पडटा? तुजें आयकून म्हाका न्हीद पडोना सायबा, तुका कशी न्हीद पडटा? म्हणटा ना तो म्हणटा, तें बिजनेसाचें टेन्शन कांय ना फादर. देवाचें उतर आसा पळय, तातूंत मेळचें समाधान संतोश हें सगळी कंत बेजाराय पयस करता. देखून म्हाका केदाळा न्हिदल्यारी न्हीद पडटा. म्हाका कांय टेन्शन ना. देव आसा, देवाचें उतर आसा, तो म्हाका सूण घालिना, ताचेर भरवोसो आसा. देखून हांव सुशेगाद न्हिदता म्हणालो तो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड,
हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तसले मनीस आसात देवाचेर विश्वास दवरून पातयेन दवरून धरणीक शेवटेल्यारी धरणीच्या धुळींत पडल्यारी देवाचेर विश्वास दवरून धैर्यान जिवोवचे बाबरतान जिवोवचे आनी समाधानेन आसचे मनीस जायते आसात. तो बारा कसो ना पिवन टेन्शन उणें करूं ना ताणें. ताच्या बदलाक बायबल ताच्या गाडयेर, बायबल ताच्या हातांत, बायबल ताच्या जिवितांत, देवाचें उतर ताच्या आमी गाडयेर गेल्या, गाडयेर येता आसतना सगळे पयण ताचें मागणें ऑनलायनीर मागणें घालचें ड्रायव करचें ताणें. पळया संतोष मेळटा ताका, समाधान मेळटा. आनी असलें समाधान फकत देव दिवंक शकता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देव मात देखून आमकां देवाचेर मागोवंक जाय. कितें देवा कडेन मागोवंक जाय? आमचे लागीं कितें ना तें मात्र आमी मागोवंक जाय, असलें मागोवंक जायना. देखून आयच्या सुवातेन जेजू कितें म्हणटा, तुमचे भितरलो कोण तो बापोय उंडो मागतले आपल्या पुताक फातर दिता ते तुमी? हां, उंडो मागतना तुमी फातर दिता ते भुरग्याक? आनी म्हणटा ना कितलें खाताय आतां दिवंक जायना, जाय जाल्यार माती का म्हणटीत कुशाल्याक वय गे. पूण निजय माती दिता ते दिना, निजोन फातर दिता ते तांती माग विचारता भूत इच्छू दिता का म्हणून कोण दितात? कोणी दिना. भुरगीं म्हणूंक पुरो मम्मी मम्मी म्हाका मिरसांग जाय, मिरसांग दिता ते दिना. खंय पुताक पूत डाडाक पळोवंक विचारूंक म्हणलो, डाडा डाडा तूं सिगरेट ओडटाय, म्हाका सिगरेट दी म्हळ्यार दिताय तूं म्हजे बरी जा पुता मागीर दिता, आतां नाका तुका म्हणटात वय गे. कांय बापूय काय इल्लेशें पियेतना विस्की, डाडा डाडा म्हाका इचूर दी म्हळ्यार ना रे, हें भुरग्यांनी पिवचें न्ही, व्हडांनी पिवचें, तूं व्हड जाल्या उपरांत पिये, आतां नाका म्हूण सांगीत दिताय दिना. आमकां कळीत आसा आमी मनीस जावन देवा मुखार आमची जाणवाई कांय न्ही, देवा मुखार आमी कांयच न्ही, देवा मुखार आमी किड्याक धुळीक सामा. जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें दी जाय कितें दी नजो तें आमी बरें जाणाव वय गे न्ही. हां वय गे वय गे. हां पूण जाल्यार थोडे फावटी आमकां गोत्तू ना कालें दिजे कालें दी नजो म्हूण न्ही गे. आमी भुरग्यांक मिरसांग विचारल्यार मिरसांग दिना वय गे. आमी आमच्या भुरग्यांक सोरो विचारल्यार सोरो दिना. आमी आमच्या भुरग्यांक सिगरेट विचारल्यार सिगरेट दिना. पूण आमच्या भुरग्यांक मोबायल विचारल्यार तें धाकटें जालें रे, व्हडलें खाणगे व्हडलें. आतां नापडी जें म्हण ना पयस तावन तशें करता न्हू जायचें तें काणगे, ताचे डेचो नजो ताच्याक बरें काणगे. कित्याक हांव व्हडलो न्हय, म्हजीं भुरगीं व्हडलीं जायचीं. आनी त्या तूं भुरगें पुरा पाड जाता म्हूण तांकां गोतू ना. त्या मोबायलांत भुरगे मिरसांगी खाता, भुरगे सोरोय पियेता, भुरगे बिडी ओडटा म्हूण आमकां कळना. देखून भुरग्यांक 5-6 फावतानांत येदी येदी मोबायलां. आनी भुरगीं मोबायलान दवरून येतात पळय जिन्स पॅन्टान, कळ्ळें गे. बसोंक जायना ते दवरले मोबायल. गरजागी 5वे क्लासीच्या भुरग्याक, 6वे क्लासीच्या भुरग्याक, 7वे क्लासीच्या भुरग्याक, 8वे क्लासीच्या भुरग्याक, 10वे क्लासीच्या भुरग्याक गरजागी मोबायल. ओके, कांय प्रोजेक्ट करूंक गरज आसूंक पुरो, पूण ताकाच म्हणलें मोबायल गरज आसा. आवयचें बापायचें मोबायल दियेत न्ही, एक लॅपटॉप दियेत न्ही. हां तेंगेचें आमी चिंतिना, विच्चू दिना, पूण आमी सोरोप दिता. तुजो पूत गोळटा, बिजनेस करता, कंपनींत कामाक आसा, ताका मोबायल जायचे वय गे. कित्याक म्हळ्यार ताच्या कामांत कुमोक मेळटा. तुजो पूत पयणा गेला, तुजें धूव पिकनिकाक गेला, मोबायल दिचे गरजेचें, खंय आसा म्हूण आमकां खबर मेळचें. पूण ताकाच म्हूण मोबायल दिवन 5वे 6वे क्लासीच्या भुरग्यांक मोबायल दिवन
ती सगळी रात मोबायलार गेस्टून मोबायलार उमकळून सगळें जिबीत पाड करणं हृदयस्फोट जावन कंगल जावन डिप्रेशना वचून आस्पत्रेंतले वखद काण घेता म्हणसर जर तर तूं ते मोबायल दिवन ताचें जिवीत पाड करताय जाल्यार कितें फायदो. आमी ल्हान आसतना आमकां मोबायल नासलें सोड मोबायल खाले म्हणून तूं गोत्तू ना त्या दाळ्या टाटा मोबायल गाडी आहली न्ही गे टाटा मोबायल गोत्ता आयकलें टाटा मोबायल मुखार दोगा जाणां बसचें फाटल्यान डिक्की ओपन टाटा मोबायल आतां खंय मेळनात काही मोर्न व्हरची पेट व्हरून कांय दवरतात कोण ना टाटा मोबायल फाटल्यान अंतनात मॉर्चरीचे ते सोडल्यार मोबायल दुसरे मोबायल पळोवंक तूं गोत्तू ना आमकां कळ्ळें गी. हांव बॉम्बे काम करता आसतना ओल्ड टासांत म्हजे लागीं पेजर आसलें पेजर गोत्ता न्ही एक बेल्टाक उमकोणाचें आसलें ताका कंपनींतल्यान मॅसेज येताली कॉल टू दीस नंबर म्हणून तितल्यान आनी रेल्वे स्टेशनान गी आनी खंय वचून ₹1 कॉयन घाल कटर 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 करून फोन करीत जालें नंबर पळोवन पेजरान मोबायल नासलें. ताचे उपरांत कंपनीने मोबायल दिले म्हाका कंपनीने मोबायल दिले सिमेन्साचे मोबायल सिमेन्स कंपनीचे ताका एरियल आसा वरची येदे लांब ब्लॅक एंड व्हायट अशें एरियल वरचें उलोवचें हां इनकमींग कॉलाक पळय ₹11 कट इनकमींग ₹11 कट जाताले आउट गोईंग ₹22 ₹22 कोण उलयता मिस कॉल दिवचे रप्पा कट करचे कळ्ळें की ताणें उलयल्यार हांवें उलयल्यार पयशे येतात. सिमेन्साचे व्हडले मोबायल कंपनीचे मागीर हांवें फस्ट मोबायल काण गेलें नोकिया कळ्ळें येदो व्हडलें आतां हें आसा तें म्हजे कडेन ब्लॅक एंड व्हायट येदो व्हडलें फस्ट आयिल्लें. ताच्या उपरांत हांवें कलर मोबायल काण गेलें 2000 इसवेंत 2000 नोकिया 6230 म्हणून तें म्हजे कडेन आतां हें आसा त्या दाळ त्या मोबायलाक 18,000 दिल्ले त्या दाळ येदेशें येद्दे तातूंत येदे व्हडलें सीम कार्ड घालूंक जाता कितले करता 500 MB सिम त्या दाळा हे सिम न्ही तें सिम घाले म्हणटात मेमरी कार्ड ल्हानशें. आतां मोबायलां व्हडलीं व्हडलीं आसा टच स्क्रीन आनी पुरा कळ्ळें की आतां हर एकल्याच्या भुरग्यांक आमकां त्या दाळ कांय नासलें TV नासली हांव ल्हान आसतना टीव्हीच नासली ब्लॅक एंड व्हायट ब्लॅक एंड व्हायट TV गोताय तुमकां ताचे एरियल व्हडले फालपणशी रुकाबांचे एरियल जोर वारें येताना अशें जालें एरियल अशें जाता हांगा खाली दोळे मात मागीर सडजे जाल्यार पावस रावचे वारें रावचें मागीर त्या रुकार उमले कितले हांगा गोबर पुसून DDT पुसून सडचें तितल्या बोंगान गुणन एंटेना गुणन एकल्यान थंय बोंब मारचें आयले रे ना रे आनिल्ले गुंडाय ताणें गुणन उमल्याचे मार खावन मागीर देंवतालो सामा म्हण येताले आयलेतले पुरो रे पळया सावंड येता न्ही पुरो पिक्चर दिसनासले व्हडली तें ब्लॅक एंड व्हायट TV ते धाडा येदी व्हडली. ताच्या उपरांत कलर TV आयली कलर टीव्हींत तो कलर पळोवन बारीक खुशी तांबडे ड्रेस कितें काळे ड्रेस कितें मागीर ताका व्हडली काले आयले डिश कळ्ळें सगळ्या पाख्या एकच डिश केदें व्हडलें ये देवा तें अशें गुणोवंका तिशी नेटी तें डिशचे वचून धाकटी डिश आयली आतां केबल आयली आतां TV ना डिशाय ना केबल ना कांय ना आतां पुरो वायफाय TV वायफाय पुरो वायफाय खंय पावला संवसार पळया जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें दिजें कितें दिनोचो गोत्तूच ना. आमी ल्हान आसतना ना TV ना मोबायल ना करंट पिकनिका वचोंक ₹10 आवय बापाय लागीं विचारल्या तांचे लागीं ना पिकनिक प्रवास येतात काय मम्मे म्हाका प्रवासा वचोंक पयशे दिता कितले रुपये रे ₹75 मम्मे ₹75 खंय वचोंक श्रावणा बेळगोळा मैसूर वचोंक तुजे श्रावणा बेळगोळा येनाका मैसूर येनाका गाद्यांक वचून थंय पोपळायस ना जाल्यार बात नेज बुड्डी म्हूण नातल्यार नेज लाई बातलू आमचे तेंत श्रावणा बेळगोळा ಎಂತ नेज लायतना श्रावणा बेळगोळा बेरूर अडेबीडू तेंत आमचे गाद्यांत जाताले आमकां वचून नातली पयशे नातले खंय वचोंक नातले
आयस्क्रीम करून नातले आमकां ते इस्कल सुट्टाना ते जाल्यार येताले आयस्कँडीचे सायकलार गडा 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 20 पैशांक एक आयस्कँडी 50 पैशांक एक बेल्ला कँडी 1 रुपयाक एक दूद कँडी मेळटाली दूद कँडी ना कांय ना आमी लास्ट पळय आयस्कँडी सो डब्बो ते करताले तातूंत आयस मात आसतलें फुल्ल मीठ मीठ तेन्ना जेवचे हाडले आमी नातले आमचे कडेन वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पूण आतांच्या भुरग्यांक पेज नाका लोणचें नाका कळलें की शीत नाका मासलेची कडी नाकात कांय मासली भाजल्यार मात इल्ली खातात चिकन कितलें दी सकाळी सांज सोरू आंबुडतात पळयल्यार ये बा खावन खावन लेगून कुंकडां बरी जातात लेंबूड कोंबये बरी कोटो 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 पळया पिझ्झा दी पिझ्झान काय आसा ते ब्रेडा बडी रोटी आसचे आनी काय नाका जाल्लें सज्जिगे बजील आनी माती गोबर सारें पुरा घालता तांदूळ तें खावचें खावचें एणें देंवता एणें वटचें वटचें खावचें तें पिझ्झा ते KFC चिकन न्ही KFC म्हणे तातूंत येदे व्हडले किडे फ्राय जाल्यारय कळना बारी बरें मम्मी कोले टेस्ट कोत्ताय बाच्चे किडेत कुसुल्ले करंट वचून 2 दीस करंटच ना फ्रिजान तेंत बात्तात ते किड्या बरीच आसा जंक फूड खावचें मार्गा देगेर कसलेंय बाजिल्लें जाता कळ्ळें वतें नूडल्स के आनी कालें की गडा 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 कर तातूंत बसासो दुवरी आसा एणें पूर आसा मेळ्ळें मार्गा देगेर भाजिल्लें सोडिल्लें त्या तेलांत 1 म्हयन्यात तेंत तेल कोणना तातूंत तूं सोडचें कळ्ळें कबाब 1 म्हयन्याक काळें काळें जालां तेल तातूंत तूं सोडचें तेंत खातात भुरगीं आबा बारी टेस्ट आनी भुरग्यांक BP ल्हान भुरग्यांक शुगर ल्हान भुरग्यांक तें ल्हान भुरग्यांक हें पुरो सुरू जाता कोण भुरगीं पेज जेवतात कोण भुरगीं चटणी जेवतात कोणची भुरगीं च्या कापी कोण पियेतात कोण पियेनात च्या कापी कोण पियेना ज्यूस दी पियेतात बियर दी पियेतात सोरो दी पियेतात आतांची भुरगीं पूण च्या कापी कोण नाका कितें दिवंक जाय आवय बापायनी दिवना भुरग्यांक कितें दिवंक नजो तें दिवची संवय केल्या भुरग्यांक पार्टी जाता घरा धाकटी भुरगीं बसतात बियर डू यू वॉन्ट टू टेक बियर यू टेक नो प्रॉब्लेम टुडे यू कॅन हॅव नो प्रॉब्लेम टेक धाकट्या भुरग्यांक बियर काण घे वायन काण घे तूं थंय काय ना ब्रिजर ब्रिजर पिये मागीर बापाय बरीत डिंग जा शिकोवचें कितें जाय आमी दिना मोबायल गरज आसा गी हें बरा आतां परतून फॅशन आतां परतून सुरू जालां न्ही झोमॅटो येता न्ही झोमॅटो टोमॅटो स्विगी न्ही जिग्गी बोग्गी पुरा खोले पुरा ॲप आसात म्हणना फोन केल्ले कूडले रेडी न्ही गे आनी येतात घरा बगलात 2 परां सुरू जातात मम्मे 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 आज ऑनलायन येवन बूक करता मम्मे म्हाका KFC जाय म्हाका तें जाय हें जाय भुरग्यांचे कार्टां तोडून सांगून आसा भुरगीं जायत बूक केलें झोमॅटोर अण्णा येयली केलें मम्मी रांदिल्लें मोग्याचें नुस्तें जायत कोण तुका मम्मी तुवें केलां न्ही तुका तुकात आमकां बरें लागना तें मम्मीन रांदिल्लें नाकात कोणें रांदिल्लें जायचें झोमॅटो रांदिना बा झोमॅटो रांदिवचें मात रांदिल्लें कोणें एक बोटलें रान अशें बरें घालन कळ्ळें गे कायल तापल्या गे म्हणून कशें कळचें तूं पळयताय भितर वचून तूं झोमॅटोर हाडलेलो पळयताय पळयना कळ्ळें तुवें भायर रावचें मात तूं घरा आसचें मात तूं पळयताय कायल तापली गे म्हणून बरो गामू थंय नातल्यार हांगासो असो काण शी घालचो कायलीर ची जाता तें बारी टेस्ट तुका कळ्ळें समजलें मीठ पळोवचें गांडी पुसचें परतून पळोवचें आनी तेंत तुका दिता तो तें बारी बरें तुका मम्मीन बरें रांदिल्लें कळ्ळें तांत्याची कडी मासलेची कडी शीत तें तुका देवाना तें तुका नाकात पळय आमच्या भुरग्यांक कांय थोड्या भुरग्यांक बायकां दिवचें फॅशन सुरू जालां आतां बायकां कळ्ळें तांती सारले इच्चू म्हणी दियेत तांती सारल्यार आपणे इच्चू म्हणी दियेत इच्चू साबल्यार आपणे इल्लो वेळ उलपता मागीर तेंत गुण जाता पूण इच्चूच्या व्हडलें बायकां दितात
कधी बायकांक वताय कितले लाख बायकांक 2 लाख 2,35,000 265 त्या बायकार सामाकाट्ट बसून ड्रायव्ह करूं जायना पोर एकलो बायक हांवें बेंजार केलें आमच्या इगर्जेंत हांवें खंयचें व्हेकल बेंजार केल्या उपरांत सोडचें सोय आसा म्हाका खंयचेंय व्हेकल जावं पुरो लॉरी जावं पुरो बस जावं पुरो JCB जावं पुरो खंयचेंय हांवें बेंजार केल्या उपरांत सोडचें एक फावटी एक रावंड हाडचें बायक कळ्ळें गे यामा KTM कलेक आसा न्ही वतें कॉलेज ताची सीट पळयल्यार ओमते पडाचें ओमते खंय 5 मिनटां सोडयेत नातल्यार मागीर पॅन कटिना फाटिना हे देवा कशें चलयतात गे ते बायक तरणाटे देव जाणा कळ्ळें गे ते कांबळा दवंडयतना कांड्यापाल्याचे रेडे आसात कांड्यापाल्याचे ते पळ्यार रावन दोनचे पळय तत्मा पानय बसोवचे बायकार ओमते पडून आनी फाटल्यान बसूला पळय तो आकाशार बसले बरीत ताणें जीव आतां धरून बसोवचें ताका धरूंक कांय ना आमपार म्हणी जाणें ब्रेक घालना जाल्यार वो पेटनोळेन कुट्टी सोडले बरी सोडटा ती फुल तोडी ड्रायव्हराच्या वयल्यान दुसऱ्याच्या बसाच्या पोंदांत पडत तान मनूच्या तांची बायकां सामाकट टिकिनान पयलींची बायकां कितल्या बरी न्ही निट्ट बसूंक फाटल्यान बसूंक बरो जागो बरें काय आतांची ओमतें पडोवन उदारे पडोवन सोडचीं बायकां आनी तीं भुरग्यांक दिवचीं ताणी हेचें पळय राई अशें वचून तेणें वचून रिगो पोरांक कोडी हलता न्हू पाटी पक्षीक येतालो कुडूर तेणें येताना एकलो बायकाचो आयलो तो आवाज कोलो बायकाचो वांग आयलो अशें रिगले तेशें रिगलो अशें गेल्लो हांवें चिंतलें आतां खंयच्या म्हणी लॉरी एक म्हणी आपटता हांव गेलो अशें गेलो रिगोन गेलो खंय गी काराच्या हाका ताचे ग्लास मिरर आपटलो टाका जालो पडलोत ही तेंगी बसाच्यान ब्रेक घाली नातल्या बसाच्या पोंदा आप्पाची ताच्या आपाची बायक आप्पाची जाता आहलें कोण कारण हाका पियुसीच्या भुरग्या लागीं बायक काडूंक पयशे खंय जावन आयले हा जस्ट 10वी पास जाल्ल्या भुरग्याक खंय जावन आयले पयशे कोणें दिलें बायक बापायन दिलें आवयन दिलें कित्याक 10वेंत तुवें डिस्टिंक्शन मार्क काडल्यार तुका बायक दिता पुता कळ्ळें 10वेंत डिस्टिंक्शन मार्क्स काडल्यार तुका बायक दिता आनी असली बायकां दिवन जायत्या भुरग्यांक ओगडायलेली आवय बापाय आसात म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देखून इसारलेलें दिवंक जायना इसारलेलें तुमी दिता जाल्यार तुमी खोटी आवय बापय थोडे बडी भुरग्यांक ना म्हणूंक शिकत जाय थोडे बरी भुरग्यांक ना म्हणूंक शिकत जाय देखून आयच्या सुवातेन म्हणटा जेजू मास्क लिखतना तुमी ताका जीवदाळ दिनान तांती इसारल्यार इच्छु दिनान तशेंच तुमी म्हज्या लागीं मागतना तुमकां कितें जाय तें मात्र हांव दितलो देखून तुवें 10 करोडांची लॉटरी टिकेट काडल्याय कळ्ळें 10 करोडांची लॉटरी टिकेट काडल्याय देवा म्हाका 10 करोड दी म्हळ्यार देव दिवचो ना ताच्या बदलाक म्हाका जाणवाय दी म्हज्या भुरग्याक फीस बांदूंक कुमक करी म्हळ्यार कशें म्हणी करून तुका दितलो तो चड आस्त बदीक बरें न्ही थोडे जल्मांत ग्रेस्त थोडे उपरांत ग्रेस्त जाल्ले आसात जल्मांत ग्रेस्त जाल्ले मनीस ते जिवितांत दिले सादे आसात कांय जाणाडे उलयतात जल्मांत बरें ग्रेस्त आसले आसा जाल्यार ते 4 जाणाडे बरें करून उलयतात 4 जाणां बरोबर संबंद दवरतात बरें करून नासतात कित्याक म्हळ्यार ते जल्मांत ग्रेस्त कांय अर्दे ग्रेस्त जाल्ले अर्द्यार ग्रेस्त गायिल्ले आसात पळय अर्द्यार ग्रेस्त गायिल्ले तांकां ग्रेस्त गायल्या उपरांत दुसरें कोणी दिसना तांकां तांचो अहंकार कितें तांचो गर्व कितें तांचें मोट्ट कितें बॉ कळ्ळें गी हां तांचें जिवीत दुसरें पयलें तें कांय नासलें तांचे लागीं आतां वस्तू जालां पूण जाल्यार ते आतां दुसऱ्या वळखत ना पापाचें वळखत ना ताका अर्द्यार आयिल्ली ग्रेस्त काय म्हणटा आडे बाग म्हणटात पळय आडे बाग म्हणटात अर्द्यार आयिल्ली ग्रेस्त काय ती देवाक मासवना देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुका कितें जाय तें देव दिता पूण तुवें
संवसार तुका कितें दिवंक सकना, मनीस तुका दिवंक कितें सकना, तें मात्र तुवें देवा लागीं मागचें आनी तें मागताय तुज्या तांकी पुरतें, तुज्या गरजे पुरतें देव तुका दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, आमी मागतना बावार्थ गरजेचो देवा लागीं, बावार्थान मागोंक जाय. देखून जेजू म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्या, मागा, आस्क and you will receive, it will be given to you. Ask म्हळ्यार ASK, ask. A म्हळ्यार ask, S म्हळ्यार search, seek, K म्हळ्यार knock. मागा आनी तुमकां दितले, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. हें सगळें तुमी केल्यार मात्र तुमकां मेळटलें. देखून तुमी मागतना बावार्थान मागा, बावार्थान मागा. देखून सांत पाऊल म्हणटा तुमी मागतना बावार्थान मागा. मेळटा म्हणल्यार बरोशान मागा, मेळ्ळांच म्हूण मागा, मेळ्ळांच म्हूण मागा, मेळ्ळांच म्हूण मागा. तुमी खंडीत तुमकां मेळटा. मेळटलें या मेळना, ट्राय करचें, मेळ्ळ्यार मेळटा, मेळना जाल्यार मेळना. ट्राय करया म्हणून आमी मागोंक जायना. मागड्यांत केदाळे ट्राय करून वचो, ट्राय केल्यार आमकां मेळना. देखून आमकां मागल्यार मेळटात म्हणल्यार पातयेन मागोंक जाय आनी खंडीत आमी जोडून घेतले. हांव देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, मागण्याक बावार्थ गरजेचो, बावार्थ गरजेचो. देखून आमी देवा लागीं मागोंक जाय. कितें संवसार आमकां दिवंक सकना, मनीस कितें आमकां दिवंक सकना, तें देवा लागीं आमी मागोंक जाय. आनी खंडीत बावार्थान आमी देवा लागीं मागता तेन्ना आमकां खंडीत देव दितलो. आनी असल्या बावार्थान जिवंक देवाचो आदार मागतना हें गीत आमी गावया. तुमी बसुलेडत गीत आमी गावया. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ನೀ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಸಂಗತ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರಬ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು,
ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿಬಿಡುವರು ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿಬಿಡುವರು ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. सुमेच्या नावान मागणी कर सुमेचे पाय धरून विनंती करून प्रार्थन करे सुमेच्या काकुलती खातीर मागणी करे दिता पर्यान सोडी नासतना कळ नासतना मागणी करे ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ನಾಮ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿಬಿಡುವರು ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿಬಿಡುವರು ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ ಆರೋಗ್ಯ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ ಆರೋಗ್ಯ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ हालेलुया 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 हातो मागताना समय लागे मागा तुम्ही समय जे तुमच्या मागणं ऐकता तुमका गुण कदम का आशीर्वाद देता तुमका जाणवाय देता ज्ञान देता समजून देता समाधान देता जे किती संस्था देतो सगळा सगळे तुमका दिवस येता समय बाबा तुलो मारा हालेलुया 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 हर काम जे जोगळाप जे तुमच्या द्वारा दान दे हालेलुया शादाला बला बला ला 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 हाला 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 Hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 somia gunkeramka. Hallelujah, hallelujah,
Organ do kasumia Jesu. Organ do kasumia Jesu. Oglap do kasumia Jesu. Oglap do kasumia Jesu. Aradan do kasumia Jesu. Aradan do kasumia Jesu. Atubar hallelujah. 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 Jesu aila. Sorbonda Jesu aila. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. गीत गाऊया आमेन हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया आमेन हालेलुया तालियों पेटी आणि भक्तिपणाने म्हणूया जीसू आमी अर्गां देवया आजवर तो संतोष महिन्याचो पयलो आयच्या दिसा मत्सो ताणें आमकां वाचूंक दिला आमकां राखला आमकां जीव सांबाळला जिवाचो राखलो आमचो देव सोन आसा देखून हो दीस हो केल्ल्या समेत अर्गां देव म्हणया दिसो आयसो दिसो आयसो सोमियान केलो संतोष उल्लास तर आमी पावया मोत एरडु दिसो आयसो सोमियान केलो संतोष उल्लास तर आमी पावया दिसो आयसो सोमियान केलो संतोष उल्लास तर आमी पावया दिसो आयसो सोमियान केलो संतोष उल्लास तर आमी पावया दिसो आयसो सोमियान केलो म्हाका व्हरतो संतोष जेसून सुडका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेसून सुडका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेसून सुडका दिली आमी गावया हालेलुया जेसून सुडका दिली सांगता आमचो संतोष जेसून सुडका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेसून सुडका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेसून सुडका दिली आमी गावया हालेलुया जेसून सुडका दिली ताळयो पेटून म्हणया Quedo morto teu amso Quedo morto teu amso Sukra mi mania Quedo morto teu amso Quedo morto teu amso अनबोडवे नामन करतात सर्ग संसार वाकणतात केदवर तो देव आमचो अनबोडवे नामन करतात सर्ग संसार वाकणतात केदवर तो देव आमचो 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 आमी गावया हालेलुया आता बऱ्या आमी गावया हालेलुया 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 आमी गावया हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Ergan Jesu, Oglab Jesu, Mahima Jesu, Sudi Tuka Jesu, Jai Jai Tuka Jesu, Namaskar Tuka Jesu, Pranipad Tuka Jesu. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. सगळं म्हणा प्रेज द लॉर्ड. आमची सभापसुंदी सुमेन साहित्य उपकार केल्या. ओदनपाराच्या उपरांत आमी सकाळी शिकवण आयकल्या. देखून आतां आमी आराधना वेच्या पयलीं थोडी शिकवण आसतली. तेच्या उपरांत आमी सचें बलिदान आसा. देखून सम्याक आमी अर्घां दिवया. आमी हांगाता मेळून सम्याक एका मना एका काळसान सम्याक अर्घां दिवया. कित्याक अर्घां दिल्ल्यांत सोम्याची महिमा चड जायना. मागार सोम्या थंय आमचे थंय आसली कृपा सोम्याची ती सर जाता. देखून सोम्याक अर्घां दिया म्हणया आमची सभापती अर्घां तुका सोम्या जेसू हो दीस फावो केल्ल्या खातीर, ओदन पार म्हाका फावो केल्ल्या खातीर, म्हज्या जिवितांत बरें केल्ल्या खातीर तुमच्यो जबाबी कुर्सिया तुमकां कितें बरें केलां सांगा. अर्घां तुका सोम्या जेसू, अर्घां तुका सोम्या जेसू. मोचे भितर आसा देव म्हजो सरपत्वेतार, मोचे भितर आसा देव म्हजो सशक्तिवन, मोचे भितर आसा देव म्हजो सरपत्वेतार, मोचे भितर आसा देव म्हजो सशक्तिवन. मोच्या काळजांत तो वस्ती करता, मोच्या चिन्येंत आपलें काम तो करता, मोचे काळजांत तो वस्ती करता, मोच्या चिन्येंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू म्हजो जेसू सांगता. तोच जेसू म्हजो जेसू, तोच जेसू म्हजो जेसू सगळा. तोच जेसू म्हजो जेसू. अळे एक्शन सॉंग. म्हजे भितर आसा देव तो सर्व पदवेदार, म्हजे भितर आसा देव तो सर सत्यवान, म्हज्या काळजांत तो वस्ती करता आनी म्हज्या जिणेंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू म्हजो जेसू. परतून एक्शन करना आमी म्हणया म्हजे भितर आसा देव म्हजो सर पदवेदार, म्हजे भितर आसा देव म्हजो सर सत्यवान, म्हजे भितर आसा देव म्हजो सर पदवेदार, म्हजे भितर आसा देव म्हजो सर सत्यवान. म्हज्या काळजांत तो वस्ती करता, म्हज्या जिणेंत आपलें काम तो करता, म्हज्या काळजांत तो वस्ती करता, म्हज्या जिणेंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू म्हजो जेसू, तोच जेसू म्हजो जेसू. मुखलें चरण आसा. आमी एकामेका बोट चुकया, एकामेका गुवोन रावया. तुजे भितर आसा देव तुजो सशक्तिवन, तुजे भितर आसा देव तुजो सशक्तिवन, तुजे भितर आसा देव तुजो सर पदवेदार, तुजे भितर आसा देव तुजो सशक्तिवन. तुज्या काळजांत तो वस्ती करता, तुजे जिणेंत आपलें काम तो करता, तुज्या करता, तुज्या काळजांत, तुज्या काळजांत तो वस्ती करता, तुजे जिणेंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू तुजो जेसू, तोच जेसू तुजो जेसू. आतां सगळें आमी एकामेका पळोवया आनी आमचे भितर आसा देव आमचो सहज पदवेदार. तुका एक बडी गुवया, एक बडी पळया कोण पुरो आसात म्हणून. आमचे भितर आसा देव म्हजो सर पदवेदार, आमचे भितर आसा देव आमचो सर सत्यवान, आमचे भितर आसा देव आमचो सर पदवेदार, आमचे भितर आसा देव आमचो सर सत्यवान. आमच्या काळजांत तो वस्ती करता, आमच्या जिणेंत आपलें काम तो करता, आमच्या काळजांत तो वस्ती करता.
आपजे जिणेन तो काम तो करता आमचो जेसू तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू प्रेज द लॉर्ड कोणाचो जेसू आमचो न्ही म्हजो आमचो जेसू भाई पयलें म्हजो तुजो आनी आमचो सर्वांचो एक दोन ताळयो दिया खंडीत जावन तो काम करता जिंकोण तुमी आयल्या तुजे भितर तो काम करता तो काम करना जाल्यार तुमी हांगा येवचें बरीच ना खंडीत ना देखून उकळ्या सक्षान हेच्या पयलें परत पवित्र आत्म्याक आमी मागया कोटे आसुरूचे आमी देवाचें उतर कोटे जर तुमी तुमच्या बोऱ्यांक तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिता तर कितल्या वर्त्या मापान पवित्र आत्मो तो तुमकां दिवचो ना म्हाका न्हू पवित्र आत्म्याक मागल्या कुडले तुजी गरज सर्गीचो बाप पूर्ण करता देखून सांगसो म्हणटा अजुनूय तुमी मागलेले ना देखून आमी जेसूच्या नांवान सर्गीच्या बापा लागीं पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी मागोंक जाय आज आमी मागोंक आयल्या थोड्या अर्गां दिवंक आयल्या थोडे आमी उल्हास पाठोवंक आयल्या आमचे थोडे इरादे भेटोवंक आयल्या म्हाका जायते इरादे आसात आमचे खातीर मागा मिसांव मस्तो आसा आनी ह्या मिसांवांत सर्वेस्पर देवान आमी पयण करतना आमचो ताळो आमची गायनां हें सगळें ताका सुसलोवन दिवचें सोम्यातून सुसलय पुत्रां सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा तसो तुमकां सांबाळटलो सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा तसो तुमकां सांबाळटलो देखून हांगा आयलो म्हणून आमचो वेळ पाड करिनाका म्हण चिंती नाकात किर्तनकाराची उतरां देवाच्या घरांत काडलो एक दीस भायर 1000 खडे काडच्या 1000 दिसां प्रास श्रेश्ठ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हांगासर तुमी आस काडिल्ले एक कितले घंटे ताका तुमी 1000 मल्टिप्लाय करया तितली कृपा आशिर्वाद तुमकां मेळटा एक घडी बडी आस सोडया आनी त्याच पवित्र आत्म्याची सकत आमी परत मागया आज हांगासर आराधन आनी आतां मुखेल सेक्शन चलोवन व्हरचें ह्या पप्पांचेर मिसाचें बलिदान भेटोवच्या समेस्तांचेर हांगासर आयुश्य दीस आयल्या हर एकल्या भक्तिकांचेर आमी सिरस्पराची मिस्तान आशिर्वाद मागया किर्तन वक्तांक 5 म्हणटा ताचेर तुमची नदर लया तुमची मुखामळां परसळटलीं म्हणया ताचेर नदर लया म्हणया ताचेर नदर लया तुमची मुखामळां परसळटलीं म्हाका न्हू पळया तो स्तेफान मोरोंक आसलो दोन कृत्यां 7 अध्याय म्हणटा ताका पात्रयतना ताचें मुखामळ देवदूतांच्या मुखामळा सारकी परसळ्ळें कित्याक ताचेर नदर लायली ताणें ताचेर नदर लायली देखून आमचे हर एक कश्ट हर एक आमचे थंय आसले संकश्ट जे कितें निराश जावंक आसलें कामां सक्कळ मुल्याक धरून आमी सोम्या सांगता मनाचे सोम्या तुजेर हांव नदर लायतां देखून ताचेर तुमची नदर लाया तुमची मुखामळां परसळटलीं सर्वेस्पराक नांवाडा ताची गीत वाकण्या आनी तोच आमचो रासा म्हणून आमी वळखून हें गीत आमी गावया पाण संको पवित्रत्म्या साय म्हाका तूं साय पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या साय म्हाका तूं साय पवित्रत्म्या सांगात आशिता तुझे सशी हांव येता तुजो सांगात तुजो सांगात हांव आशिता तुझे सशी हांव येता तुझी पवित्रेनी मागता सांगात तुझी पवित्रेनी मागता दितलय म्हणपाक येता
दितलोय म्हणपाक येता तुझी पवित्र देणी मागता दितलोय म्हणपाक येता पवित्रज्ञा ये पवित्रज्ञा जाय तू म्हाका जाय साय म्हाका तूं साय हे पवित्र आत्म्या ये पवित्रज्ञा तुझ्या बोळान हो तुझ्या बोळान उज्या बरी तुझी येताय काळजांत म्हज्या उरिकताय नव्या जिवितांत तूं भरताय वायट सगळे नपेस करताय हे पवित्र आत्म्या ये उच्चा भरी तूं येताय कळसांग म्हज्या तूं रिकताय उच्चा बरी तूं येता काळजांत म्हज्या तूं रिकता नव्या जिवितांत तूं भरताय नव्या जिवितांत तूं भरताय वायट सगळे नपेस करता वायट सगळे नपयस करता नव्या जिवितांत तूं भरता वायट सगळे नपयस करता हे पवित्र आत्म्या हे पवित्रज्ञा जाय म्हाका तूं जाय म्हाका तूं हे पवित्र आत्म्या ये पवित्रज्ञा तुझ्या बोळान हो तुझ्या बोळान ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या जाय म्हाका तूं जाय साय म्हाका तूं साय हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तुझ्या बोळान हो तुझ्या बोळान हालेलुया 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 शदला बला बलंदला हालेलुया हला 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 शदला बला बलंदला Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arganjes, Gulab, Jesus, Jesus, Varadan, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Shadala, Balalanda, Lalanda, Lalaya, la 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 la. Jesus, thank you. Shadala, Balalanda, Lalaya, sweet, sweet, sweet. Hallelujah, hallelujah. Arganjes, Gulab, Jesus, Jesus, Varadan, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Ergan tuka sumia Jesu, Ergan tuka sumia Jesu, Oglab tuka sumia Jesu, Oglab tuka sumia Jesu, Aradan tuka sumia Jesu, Aradan tuka sumia Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. मतेवाच्या वांजलांतले अध्यायी 11 वोळ 28 तावन 30 पर्यंत ए या मुझे सरसी समेस्त तुमी कस्ततेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजे जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कळत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाप म्हजें वचें हळू देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता बशा मगच्या बाबांनो आनी भयणीनो हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसा ना गे
हांगासर आशिल्ल्या जिवितांत कोणाच्या जिवितांत कश्ट नात, सगळें सुखूच आसा. आसा ती कोणी म्हणी आसा ती ना आसा ती कश्टात की सुखा. हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसात. थोडे पटी संतोशी आसा, सूख आनी दूख न्ही गे. सूख आनी दूख रुसलोलो न्ही गे. सूख आनी दूख दोगांचे जिवितांत आसा. एका नाण्याक दोन तोंडां आसात न्ही गे. पळय गे, तशेंच मनशाच्या जिवितांत सूख आनी दूख. काजराच्या हरस्पेराच्या वेळार व्हंकले न्हवऱ्यान भास दिताना एक भास दिवची आसा न्ही. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन. व्हंकलेन आनी न्हवऱ्यान म्हळ्यार जिवितांत काजर जाताना त्या दीस सूख संतोश जावंक पुरो. काजरा दीस बँड गरनाड्यो डॅन्स पुरा DJ BJ म्हूण. ताचे उपरांत दूख आसा, सूख आसा, संतोश आसा, सगळें आसतलें. हे सगळ्या जिवितांत दैरसांडी नासतना फूड करूंक आसा. एकामेकाच्या सांगातपणान जिवंक आसा. देखून कोणेय म्हणूंक जायना म्हज्या जिवितांत खंतच ना, दुखच ना, बेजारायत ना, सगळें बारी बरें आसा म्हणूंक जायना. सांपावलूय म्हणटालो, सांपावलो सगळ्या म्हज्या मिसांवांत एक दूख, एक कांटो म्हाका तोपता. एक दूख म्हाका विशेष कठीण म्हाका दुखीन पडशें करता. एक दूख सांपावलूय म्हणटा. जावंक पुरो जायत्यो दुखी ताका आसुल्ल्यो जावंक पुरो. एक क्रिस्तांवांक दग दिल्लें, क्रिस्ताक दग दिल्ली दूख आसूंक पुरो, वा ताच्या पिडाय ताका कांय आसली दोस्ताली जावंक पुरो. तो म्हणटा एक कांटो म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवितांत म्हाका तोपुल्लेशें भोगता, म्हाका दुखुल्लेशें भोगता. पूण ह्या सगळ्या दुखींत सोम्याची कृपा म्हाका बळ दिता. ही दूख सोंसून व्हरूंक आदार दिता म्हणटा तो. तांणी जायते पटी कोड्यांचे, चरबदांचे मार केल्यात. जायते पटी उपाशी पडला, उदकान पडला, उज्यान पडला. जायते पटी कश्ट दगदणी ताका सुकल्ली म्हण नातली पावलूक. पण जाल्यार सगळ्या कश्टा मदें सोम्याची कृपा म्हाका बळ दिता. द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ म्हणटालो. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या जिवितांत ती दूख कश्ट पुरो आसात. ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯ ದೋಸೆ ತೂತೆ ನಿಗೆ ಹರಿಯಕ घरचे पोळे बुराक आसात की पळोवक कोणें म्हणूंक जायना आमच्या घरच्या पोळ्यांत बुराकच नात म्हणून. तर तुजी कायलेक बुराक जाला म्हूण जालो. एक कायलेक बुराक जायचे ना त्या पोळ्यांक बुराक जायचे, दोनां भितर एक. जेजू म्हणटा हर एकल्या मनशाक संवसार जिवितांत कश्ट आसा. मनीस जावन जल्मल्या हर एकल्याक कश्ट आसा. जेजू कश्ट नातले आसले की ना? हा, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. न्हीद येता गी? हा, जेवणाक आले आसले मोगे खावन न्हिदता जाल्यार तुमी दुकोर खावन कालें करशात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हा, आमकांय मोगेंत, दुसरें कांय न्ही. आतां जेजूक कश्ट आसले की ना? आसले की ना? मुरयेक कश्ट आसले की ना? आसले की? स्थानीक जिवांक कश्ट आसले की? आसले की कश्ट ना? मनीस जावन जल्मल्या पैकी स्थानीक जिवां परस व्हरतो दुसरो ना. कोणें म्हणलें? हा, स्थानीक जिवांक कश्ट आसले की? ताकाय बंदेन घालो, ताचें सीस कापलें, थपकान गावलें, वय की न्ही? हा, तसल्या महान मनशांक कश्ट आसतना आमकां कश्ट आसचे व्हडले की? हा, कश्ट कित्याक येवचे? होत ना, कश्ट कित्याक येवचे? थोड्यांची ताप आसा.
कष्ट पातकांची शिक्षा, कष्ट शिराप. हांवें कांय वायट केलां कोण ना देखून म्हाका कश्ट, हांवें कांय अन्याय केल्लो कोण ना देखून म्हाका कश्ट. जेजून कोलो अन्याय केल्लो, जेजून कालें वायट केल्लें, मुरयेन कालें वायट केल्लें, मुरयेन कालें कितें अन्याय केल्लो, स्नान इसवोन कसलें वायट केल्लें, कसलो अन्याय केल्लो, कांय करूं ना. कित्याक कश्ट मेळ्ळे तांकां? भाग्यवंत आसात मार्तीन मेल्ले, तांणी कांय वायट करूं ना. कित्याक कश्ट मेळ्ळे तांकां? तुमचे बंधूनी आसात थोडे तुमकां जायते वायट करतात पूण बिंदास आसात, तांकां कांय कश्ट ना, तांकां शिक्षा येना, पिडा येना. पूण तूं देवाचें मस्तू मोग करताय, मिसा येताय, कोणाक अन्याय करनाय, वायट करनाय, तुका पिडा सुकली म्हूण ना, तुका कश्ट सुकले म्हूण ना. कित्याक? तुम्ही म्हणटात देवा इतलें मागणें करता, इतलें आराधन करता, कोणाक अन्याय करिना, वायट करिना, सांगता जाल्यार उपकार करता, नातल्यार उगोत बसता. पूण जाल्यारय म्हाका कित्याक कश्ट? तो अन्याय करता, वायट करता, नितीन जियेता, अन्याय जियेता, दुसऱ्याच्या अपरसिता भितर घालता, शिरापान जियेता, पूण तो बिंदास आसा. देवा तूं आसाय की नाय? दोळे धांपून न्हिदलाय गी, दोरी लांब सोडटाय गी म्हूण थोडे फावटी सवाल विचारता आमी. मगच्या भावना भयणीनो, आमी उडास दवरूंक जाय. कश्ट देवान दिवची शिक्षा न्ही, कश्ट आमच्या बाबार्थाची परीक्षा. कश्ट देवाची खुशी करच्याक आमी करचो वावर. पळया जेजू मळ्यान मागतना रगत घामेलो, कश्ट मरण सोसूंक वेचा त्या राती तो मागणें करतना कितें म्हणलो? बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयली काल्स निवा. साध्य जाल्यार बगार म्हजी खुशी न्ही, बगार तुजी खुशी जावं, पूण म्हजी खुशी न्ही, बगार तुजी खुशी. तुजी खुशी करच्याक हांव येता सर्वेस्परा. इसाया प्रवादी कश्टलो कित्याक? तो म्हणटा म्हाका धाड, हांव येता. तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी खुशी हांवें मर जाय, हांवें कश्ट जाय, कश्ट जाल्यार सेवाकान कश्टन मर जाय, देखून हांव येता, म्हाका धाड. देखून जेजू कितें म्हणटा? म्हज्या बसोत तुमकां अकमान सोसूंक, कश्ट बगोवंक, नगदणी बगोवंक, तुमचे विरोध नाका जाल्लें वायट उलोवन तुमकां घडपाक करून तुमचे विरोध आयकूंक तुमकां मेळत, संतोश पावा. कित्याक खंयच्या शिरापान तुमकां लाभलेले कश्ट न्ही, बगार देवाची खुशी करच्याक तुवें पाळूंक जाय जाल्ले कश्ट. देखून जेजू म्हणटा येया म्हजे सरसी, तुमी समेस्त कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो. शिरापान कश्ट सोंसतेल्यांक जेजू आपयतो गी, अन्यायन अनितीन कश्ट सोसून आसलेल्यांक जेजू आपयतो गी, येया म्हजे सरसी तुमी कश्ट तेल्यानो म्हण? बिलकूल म्हणतो ना. म्हजे सरसीले पयस सरा तुमी शिराप पडले न्हू म्हणटो. तो कित्याक आमकां आपयता म्हळ्यार देवाची खुशी जाणा आसून कश्ट भोगतात, दगदणी भोगतात सगळ्यांनो म्हजे सरसे येया, हांव तुमकां विशेव दितलो, हांव तुमकां समाधान दितलो. येया, येया तुमी कश्ट तेल्यानो. म्हणजे जू तुमच्या कांदार घेया. म्हणजे जू म्हळ्यार गोत्ता न्ही तुमकां? जू म्हळ्यार गोत्ता गी काले? काल न्ही तुमच्या पाटी दवरचें गे. हां, रेड्यांच्या पाटीर, रेड्यांच्या मात्र गी, पाड्यांच्या मात्र गी, गोड्यांच्या दवरनात गी, दवरनात. कोसतना रेड्यांक एक झू मनशां आसता. झू
नाही गे झू खंयच्या रुखाचे करचें कोत्ताय उतर नाही खंयच्या रुखाचे झू खंयच्या रुखाचे करचें झू सुरंगीच्या रुखाचे कळलें गे सुरंगीच्या कित्याक सुरंगीच्या रुखाचे करचें तें हळू पूण घट्ट हळू पूण घट्ट कित्याक म्हळ्यार तें मोडो नजो एक आनी चड वजन कांदाक दी नजो देखून सुरंगीच्या रुखाचें झू करचें आनी त्या झुवाक तळट्याच्या माडाचो कोपो म्हणटात तो घालना नांगराची कळ्ळें की नांगर ताका शिरकोवचो नांगराचे आडयो आसात चड लांब जाल्यार नांगर असो जाता चड मोठो जाल्यार नांगर असो जाता तूं कशें माती कितली वयर जाय त्या प्रमाणे नांगर ताका शिरकोवंक आसा नांगरा पुडकाय आसा कळ्ळें की तूं नांगर दमून धरतना माती मस्त येता रेड्यांक चड बरो पडटा कळ्ळें की दोन टायपाची जुवां आसात एक रेड्यांचें जुवां आसा आनी एक पाड्यांचें जुवां आसा रेड्यांचें जू पाड्याक जायना पाड्यांचें जू रेड्यांक जायना कित्याक म्हळ्यार पाड्यांक घुमटी आसा रेड्यांक खांद ना पाड्यांक खांद आसा खांद रेड्यांक खांद ना पळयल्या तुमी घुमटी आसा खांद ना रेड्यांक खांद ना पूण पाड्यांक खांद आसा पाड्यांचें जू कशें जाल्यार रावता रेड्यांचें जू रावना रेड्यांक खांद ना देखून रेड्यांचें जू इंगड पाड्यांचें जू इंगड देखून तें जू बांदतना सारकें बांदूंक आसा उलटा बांदूंक ना उलटा बांदलें जाल्यार जू होमतें पडटा होमतें पडल्यार कांदाक मार जाता कांद येता म्हणटात कांद येता कांद सुचता इतलो दाट जाता कांद रेड्याक आपडूंक जायना रेड्याक मागीर जू बांदूंक जायना नांगर ओडूंक जायना तशें असली झू म्हळ्यार एका रितीचें वजन पाड्याच्या गाडयेंक व्हडलें झू आसता व्हडलें झू आनी तें झू पाड्याच्या खांद्यार दवरलें म्हणटाना त्या खांदाक जडाय पडटा सगळ्या गाडयेची आसलेल्या लोडाची वजनाची जडाय पाड्याच्या खांद्यार पडटा हांव ल्हान आसतना आमगे दोन पाडे आसले व्हडले पाडे म्हज्याक उबार व्हडले पाडे गाडी आसली आनी तेवळ त्या गाडयेर भाताची मुठी म्हळ्यार भाताच्यो गोणयो फुल्ल बोरनो मिलाक व्हरचें आसलें आमची माती शेजारचें मस्त भाडें मेळटालें आनी तशेंच फुल्ल लांकूड गिमांत लांकूड बोवाचें लांकूड गाडयांनी स्टॉक जावन होटलांक ताका व्हरताले आनी पाड्यांच्या त्या खांद्यार जू दवरतना पाडे अशें बागोन्न घुमटी दिताले जुवाक आमकां उखलूंक जायनातली गाडी उखलून दिवंक आहले पाड्याच्या खांदाक तवळ पाडे कितें करताले दिमी घालताले बागोन्न जू खाण घेताले आनी उबे रावताले आनी सडणे थोडे पटी पाड्यांक सोडूंक जायनातले दिमी घाल म्हणलें बरी पाडे ओडटाले आनी ह्या संदर्भांत थोडे पटी हांव गाडी चलयतालो आनी हांव कितें करतालो सडणेर गाडये हांव देंवून हांव चलोवन वयतालो कित्याक म्हळ्यार पाड्यांक आनकी म्हजी वजन जाता वजन सांगाता वजन जाता आनी तवळ पाडे कश्ट जातात पळय म्हज्या मोगाच्या बाबा पळया आमकां बिरमोत आसा पाड्यांची देखून आमी सकयल देंवताव पाड्यांक कश्टूं सोडना आनी असली वजन म्हळ्यार जेजू म्हणटा जुवाक एक वजन म्हणजे कसली कश्टांची वजन पिडेशिडेची वजन विविध समस्यांची वजन ही वयतलो जायतो लोक अजुनी आसा फकत पिडा मात्र न्ही म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो पिडा म्हणली मात्र वजन न्ही कश्ट आसात समस्या आसात एकलो बिझनेसमॅन आसा चिकनाचे जायतो वहिवाट चलोवन आसा आतांच्या लागीं हजारांनी कामाचे आसात पूण तो मस्त लॉसार आसा तो म्हणटा चिकनाक दिसाक 1 रुपया उणो जाय जाल्यार ताका दिसाक 2 करोड उणें जातात 2 करोड लॉस जाता म्हळ्यार तितलो किलाक 1 रुपया उणो जाय जाल्यार दिसाक 2 करोड लॉस जाता म्हळ्यार ताका 2 करोड चिकन दिसाक सेल जाता म्हण चिंता लॉस म्हणटा तो देखून जायती वजन पळोवन आसात जायते बिझनेसमॅन जायते समस्या आसात घरांत भुरग्यांचे समस्या जायतीं भुरगीं मानसीक वत्तडाक बली जावन कुळयो कमची आसात जायतीं भुरगे सांगिनासतना सांगलें आयकनासतना आसात जायते घरांत नासमाधान आसा आमाल पिवणें आसा
दोशी आसात, कुटुंबांत घो बैले मध्ये मनस्ताप आसात, जायते जायते समस्ये कुटुंबांनी आसात, ल्हानांतय आसात, व्हडांतय आसात, पयशे आसलेल्यांतय आसात, पयशे नासलेल्यांतय आसात, सगळ्यांत आसात. कोणा लागीं ना म्हूण ना. हांव एक फावटी गोंया रेतेर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर म्हाका आयकल्यान म्हळें, फादर आमगेर एक गडी येवन मागणें करा पणजी. हांव गेलो, एकल्यान आपूण येयल्लें म्हाका. थंय तो हांव 38 घरां गेलो. हर एकल्याच्या घरा समस्या, हर एकल्याच्या घरा वजन, हर एकल्याच्या घरा कश्ट अनवरां आसात. देखून तिचो म्हणटा कितें, पिकावळ येतेच तसा, वावराडी थोडेस. पिकावळ येतेच तसा, वावराडी थोडेस. देखून तुम्ही धनिया लागे मागाजे, असले वावर करच्याक वावरड्यांची गरज आसा, धनिया लागे मागाचे. देखून 22-70 जाणांक जिजून धाडले न्ही, 22-70 जाणांक जिजून धाडले. कितें म्हळें वचून तांकां, वसा वसा, ज्या घरा रावता तुमी रावा, ताणें दिल्लें खाया, चिरी जावं बुती जावं घेनाकात, तकले रात दवरा, तांच्या पासत मागा, देवसार धांवडेया, पिडा शिडा गुण करा, तांच्या कश्टांक स्पंदन करा, तांची दूख थांबया, तांकां रडतल्यांक बुजया, आदार दिया, सांगात दिया. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज मनीस सगळ्या लागीं पयशे आसात, सगळ्या लागीं काणां जेवण पुरो आसा, पूण आज मनशाक कितें आसा, भद्रती ना, एखाद्या दिसो संतोष ना. देखून कोणी म्हणी बुजयतले जायजे, कोणी म्हणी सांगात दितले जायजे, कोणी म्हणी पाठिंबो दितलो जायजे, कोणी म्हणी धैर्य दितले जायजे. देखून लोक येणे तेणे रेतीर धांवता, कावन्सिलिंगा येता. कित्याक, कोणी म्हणी म्हाका धैर्य दिजय, पाठिंबो दिजय, सहकार दिजय. थोडे फावटी कोणी आसना, कोणा जिवितांत कोणी आसना. देखून सुसायड करतात, जुगात काण घेतात, बांयक उडतात, गुडयो काण घेतात, कालेमणी करतात. देखून जेजू म्हणटा, तुमचें जू म्हजें जू तुमच्या कांदार घेया. म्हजें जू म्हळ्यार कश्टाचें वाजन, कुरीस जावन आसा कश्ट, ते तुमच्या कांदार घेया. कोणें ताचें तावन धांवचें नाका, पटलून धरा आनी म्हजो पाटलाव करा आनी म्हजें लागचें शिका. म्हजें लागचें कितें शिका, बळ्या खालत्या आनी बळ्या आनी कलत्या काळजाचें. म्हजें लागचें शिका, म्हजें बळेपण, म्हजें कलतेपण तुमचें कान घेया. देखून कश्ट नाकात, अनवरां नाकात म्हूण सांगूंक जायना. देखून बळ्या काळजान, कलत्या काळजान दिल्ले कश्ट आमी सोंसून फूड करूंक जाय. तवळ आमी जैतेवण जातले. हांव म्हाका कश्ट नाका, म्हाका अनवरां नाकात, म्हाका दूख नाका म्हणून आमी पळोव घेता जाल्यार आमी चलवता, आमी एक दीस जुगत काण घेता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हे सगळे कश्ट आमचे घेवन सोम्या सरसेया, सोम्या लागेया, आमचे कश्ट ताका सांगया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನನ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಇದ್ದು ನನ್ನನ್ನು ಅರಸಿ ಯೇಸುವಿನ सोम्य म्हजे संगी राव. म्हज्या कश्टांत, म्हज्या दुखांत, म्हज्या कंतींत, म्हज्या बेजारांत, म्हज्या अनवरांत म्हजे संगी राव. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರು ಓ ಯೇಸುವೆ म्हणले गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳ ಹಾರೆನು. सगळीं ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳ ಹಾರೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು,
ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನಾ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು बाळलारेनु कष्टाच्या वेळार आकांताच्या वेळार दुखाच्या वेळार खंतीच्या वेळार रडून असलेल्या वेळार म्हाका बुजोवंक येसुमिया कशें हांव रडटाना म्हजी आवय म्हाका बुजयताली कशें हांव रडटाना म्हजो बापूय म्हाका सांगात दितालो तशें म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या रडण्याच्या वेळार म्हाका सांगात दिवंक येसुमिया म्हज्या पिडेच्या आकांताच्या काळार म्हाका धैर्य दिवंक येसुमिया म्हज्या इश्टा भाशेन तूं ये म्हज्या वैजा भाशेन तूं पिडा गुण करूंक येसुमिया आपूण जेजो गुण करे म्हणजे सगळे कष्ट सोसूंक म्हाका सगळ्यात आनी घटाय फावो करी ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಅದು ಬಾರು Hallelujah, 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 God Jesus, God Jesus, Hallelujah, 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 Hallelujah. बश्यां मत्तेव सुवांजेली अध्याय 11 अध्याय 10 ओळ 38 38 हेजो कितें म्हणटा हांगासरी आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेठांनी चलना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेठांनी चलना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्ही पळया सोम्याचो सीस जावंक आशेतले हर एकल्यांनी ताचे कश्ट सोसूंक आसा देखून जेजून म्हणलें नांगरात दन फाटीं पळयता सर्गींच्या राज्याक योग्य न्ही नांगरात दन फाटीं पळयता एक फावटी म्हाका एका आस्पत्रेंत हांव न्हू एका कुटुंबाच्या सद्याचे फोन आयले फादर म्हजी दू कठीण वळवळटा पिडेंत तुमी एक सांतूस हांव दितात गी म्हण हे मागणें करतात गी आनी जायते म्हळ्यार हांव गेलो आनी ती स्त्री 35 वर्सांची पिडेन कुस्टून आसली लंग्साची कॅन्सर तिका आसलें आनी हांव तिका मेळच्याक आस्पत्रेक गेलो ती अंतुळनारा न्हिदोन आसा ICUंत म्हाका पळयलेंच ती इल्लोसो दिवन म्हणाली फादर तुमी कशे आसात हांव बरो आसा म्हणे तुमची शुगर कशी आसा ओके नॉर्मल आसा भलायकी सांबाळा हांवें म्हळें भलायकी सांबाळटा तुजी भलायकी कशी आसा म्हजी भलायकी बरी ना फादर काल जालें तुका
म्हाका कॅन्सर नक्तेर खाले म्हणटा नक्तेर म्हणटा 2 म्हयने वंताय मागीर मरताय. हांवें विचारलें तूं बारी बोडलो रितीन सांगताय तुका बेन दिसना गे. ना फादर म्हाका मरता म्हूण बेन दिसना. कित्याक म्हळ्यार एक दीस मरूंक आसात न्ही पूण म्हाका इल्लें बेजाराय भोगता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकच दूं आसचें धाकटें 5 वर्सांचें ताका सोडून वचूंक म्हाका इल्लेशें बेजाराय तितल्यांत. आनी हांव मेल्या उपरांत ताका कोणेंच दूख दी नजो ताणें कश्ट नजो ताणें बऱ्यान वाडचें म्हणली एक मात्र आशा पाता. तुमी म्हजे बसो मागा नाकात. मम्मीन तुमकां म्हाका मागूंक आपयलां जावंक पुरो. तुमी मागल्यार मागनातल्यार हांव मरतांत पूण त्या भुरग्या पासून मागा. तसो फुडार बरो जावं दी म्हूण मागा पाता. हर एका म्हयन्यांत हर एका मिसबडयतना ताचो उडास काडा. त्या भुरग्याच्या फ्युचरा पासून मागा. वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ही उतरां आयकतना काळजांत सुरी गेल्लीवर जाताली. काळजांत सुरी गेल्लीवर. पूण त्या स्त्रियेच्या दोळ्यांतल्यान एक दूख जावं दी कांय नातलें. कित्याक म्हळ्यार तिचे सगळे कश्ट तिणें स्विकार केल्ले. हांवें मागणें केलें थोड्यो घडयो रावलो फाटी येयलो. 3 दिसां भितर ती स्त्री सरली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पूण तिणें उलयल्लीं तीं उतरां देवाच्या आत्म्यान भरलेलीं. म्हळ्यार कश्ट जिवितांत आसात. कश्टांक बागोवन वचो भिवूंक नसो धैर्यान फुडें वचो. रसल्या देवाक दुरचो नजो धैर्यान फुडें वचो जाय. देखून आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां इल्ले कश्ट धैर्यान फुडें करता तेन्ना सगळी जैत उरूं शकता. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी दुखां भरतात पूण दुखांनी सूख रचलेलो तो देव आमकां सांडून घालिना. देखून एक गीत आसा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचलेलो तो सांभाळता. तूं जिवो तूं मरो पूण तो सांबाळटा. एकच ह्या संवसारांत ना त्या संवसारांत. देखून धैर्य सांडी नजो बाबर्थ सांडी नजो. हे भरवशान सगळे आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे रडणे आमचे विळाप सोम्याच्या मुखार समर्पया. सोम्या उजीर दवरया. हें गीत गावया जिणयेंतल्या कश्टा वेळार. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां दोळ्यांनी भरता दुखां दुखांनी सूख रचलेलो दुखांनी सूख रचलेलो तो सांबाळता सदां तो सांबाळता सदां. देखून बाबा भयणी चंचल जायनाका चंचल जायनाका आनी तूं कंगल जायनाका. कंगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत लगीच हांव तुझ्या लागींच हांव देखून पुता आनी तुवें चंचल जायनाका चंचल जायनाका आनी तूं कंगल जायनाका. संगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत लगीच हांव तुझ्या लागींच हांव तुझ्या. तळ्ळें संपडता सोम्या
अंकाराच्या भुयारांत ओद्दाडता कष्टाच्या पावसान सांपण ओद्दाडता पण तुझी कुर्साची सकत कुर्साची सावळी म्हाका दैत दिता सोम्या म्हाका बोहळ दिता फुडें उठोन सोलोंक आदार दिता ती सकत दी सोम्या तें बोहळ दी तें झुजोंक ते कसोसूंक आदार लाभय सोम्या ताळणेंत सांप्रतना अंतरांतल्या त्या पासान अंतरांतल्या त्या पासान कुर्साची सावळी ताची कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा दाखयता सारकी दिशा ताळणेन सांपडताना ताळणें सांप्रतना अंतरांतल्या त्या पासान अंतरांतल्या त्या पासान कुर्साची सावळी ताची कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा सारकी दिशा हालेलुया चंचल सायनाका आणि तू कंगल सायनाका कंगल सायना अस्तोलो पोंत पोरियान लगीच हावून तुझ्या चंचल सायनाका चंचल चंचल सायनाका आणि तू कंगल सायनाका कंगल सायनाका अस्तोलो पोन पर्या अस्तोलो पोंत लगीन साव तुझ्या हावून तुझ्या लागीस हावून तुझ्या तुझ्या हालेलुया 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 तू पण हालेलुया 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 तू पण हालेलुया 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 अर्गान जेजू गुलाब जेजू जेजू अर्गान जेजू हालेलुया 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 अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू हालेलुया हालेलुया Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. अर्गान तुका सोमियान जेजू Argan tuka गुलाब तुका सोमियान जेजू Glab tuka samya म्हटल्यार Jesus. आराधन तुका सोमियान जेजू Ardan tuka samya Jesus. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मतेवर वांजेलात देई दा ओळू 29 म्हणटा आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता कितें आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता आनी म्हजे पासोत आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव वाटायता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया थोडे पटी म्हजे मोगाचे भाव भयणीनो देवाची कुशी करच्याक एकस्ट अनवरां दूख आमकां थोडे पटी बेजाराय हाडटा पूण जाल्यार सोम्या ती भावार्थ म्हळ्यार सुरू न्ही गे भावार्थ आनी भावार्थान मागलेले मागणे मागणे आमचे सगळे कश्ट फूड करूंक परिहार करूंक आदार दितात देखून आमी मागण्याक येता रेतेरेक येता असले सगळत आमकां मेळ्ळ्या तेन्ना आमी धैर्यान आमचें जिवीत सुरूंक फुडें सरता देखून आमी केदाळे म्हणो जाय केदाळाय माग जाय सुम्या तुंच म्हाका पुरो तुजे भायर म्हाका दुसरो कोणूच नाका थोडे पटी आमी दुबावचें आसा सुम्या ती
सुम्या तें दुबोवचें आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां थोडे पटी पातयेनी सुकता बाबात सुकता थोडे पटी आमकां कितेंगी जाता देखून कोण गी आमची मोत गुंडयता कोण गी आमकां कालंगी म्हणटा कितेंगी करता तो वेळ आमी कितें जाता एणे तेणें घुस्पडटा घुस्पडलेल्या वेळार आमकां थोडे पटी दोणीर पांय दवरता दुबावता बुडता सरोवरांत पेद्रू उदका वयर सरतना पळय गे उदका वयर सरलो गी ना तो पेद्रू उदका वयर सरलो गी ना सरलो इल्लें सरलो तो केदोळ पर्यंत सरलो तो जेजूक पळोवन बाबार्तान मेटां करता पर्यंत सरलो केन्ना ताणें ताची दिश्ट जेजू वयली सकला देंवयली जेजूची दिश्ट काडून लारांचेर दर्यांचेर वाऱ्या वादळाचेर ताणें लायली जेजूचेर बाबार्थ खणलो तेन्ना तो बुडोंक लागलो आमच्या जिवितांत तेन्ना देखून केदाळय आमच्या जिवितांत तें दृश्य दिसय गलिल्या सरोवरांत जेजू पेद्रू उदका वयल्यान चलचें दृश्य केदोळ पर्यंत जेजूक पळोवंक शकलो केदोळ पर्यंत जेजूचेर बाबार्थ दवरूंक शकलो तेदोळ पर्यंत तो चलोवंक शकलो आनी केन्ना ताणें दुबावलो तेन्ना तो पडलो आमच्या जिवितांत तेंच जावचें जायते पटी आमच्या जिवितांत दुबावता आमी पडता तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस मोच्या गोळी करो वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आमी केदाळय एका निजा देवाचेर आमच्या सुम्या जेजूचेर पातयेनी दवरूंक जाय आमच्या जिवितांत कश्ट येवं दीत अनवर येवं दीत कंत येवं दी बेजारां येवं दी केदीकच आमी बरवोसो भावार्थ आनी भावार्थान मागलेले मागणें सांडूंक नसो तवळ आमी जैते वोन जाता खंडी जैते वोन जाता आमचे कसलेय कश्ट येवं दीत आमी धैर्यान आमी जिखोवंक शकता देखून असले बरवोसो असले भावार्थ आमचे ती रुतां जावं दी म्हूण मागया आमी सोम्याक केद्दाळय सकाळीं उठ्ठाना राती न्हिदताना आमी गत्त म्हणूंक जाय तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी कोरो पोस करताय तूं दिवंक सोरो दुस्माना तावन कर्ण फारोत तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी कोरो म्हणलें गीत आमी गावया तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी कोरो सांगता तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी कोरो पोस करताय तूं दिवसरो दुस्माना तावन कण पारो पोस करताय तूं दिवसरो दुस्माना तावन कण पारो तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी बरो तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गुवळी बरो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो सोम्या तुंस म्हजे वाटेक दिवो जीव दिलोय सोम्या दावणून काळूक बरवसाचें खीण फांकून तुंस फावो म्हाका सोम्या तुंस फावो तुंस म्हज्या वाटेक दिवो आनी तुंस म्हजो आसरो सोम्या तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो जीव दिलो
daun kalo berbesya cekin fangko Jiwiloy daun kalo berbesya cekin fangko Somia tunspavo Tosmo chewa tek diko Tunspavo maka tunspavo Tosmo chewa tek diwo Ergan tuka semian Jesu Oglap tuka semian Jesu Aradan tuka semian Jesu Haleluya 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 Mungkal bawa penino Igadi bordole dampiam Amshatam chadde chedawariam थोड्या घडयांनी सक्रमेंतांतल्या जेजूक आमी आराधन करूंक वेता थोडे फावटी आमच्या जिवितांत जायतें आमी सुखी केल्ल्यो वायट केल्लें थोडे फावटी कांय इल्लेशें मतींत सुम्याचेर दुबाव दवरलेलो आसा सुम्या लागचें बोगसाणें मागीं सुम्या म्हाका बोगशी पत्की जाख्यो तुका पळोवंक आशेतालो ह्या जाखेवान तुज्या लक्षांत बोगसाणें मागलें तुका ताणें ताच्या घरा पळयलो आनी ताणें सूख मागली आनी म्हळें सोम्या जे कोणाक हांवें नुकसान केलां दावांट्यांनी ताका पाटी दिता आनी तो तूं म्हणालो सोम्या हेच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या हांगासर आयले हरी एकल्या भक्तिकांक ती बादशावी मेळोवन दी हांगासरल्या हरी एकल्या भक्तिकांक ती बादशावी फावो जावं दी सुटका फावो जावं दी बोगसाणें लाबोवन दी कृपा मेळोवन दी भलायकी मेळोवन दी समाधान मेळोवन दी आज आमचे लागीं सगळें आसा सोम्या समाधान ना सोम्या हें समाधान आमकां मेळचें कर आमी आज मोलाक सक्कडी घेवंक शकता आमकां मेळनातलें खंयचें सक्कडी मेळटा पूण एक मात्र मेळना सोम्या समाधान तें समाधान तूं दिताय संवसार दिवंक शकना तें सोम्या तूं दिवंक शकताय तें समाधान म्हाका दी फावो कर सोम्या ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಯಾರು ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ उसी बदुकी येसवी कुटुंबाचो सांदो तूं कुटुंबाचो उज वाड तूं कुटुंबाचो उज वाड आमच्या घरान नांद जाल्यार कसलो अंत करतो सोम्या ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರು ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೇತಕೋ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹುಸಿ ಬದುಕು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಕೋ ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗಿರು ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕೆಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನ್ನ ಬದುಕಿಯೇನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ
ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರು, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕೋ. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹುಸಿ ಬದುಕು. ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರು, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕ್ಕೋ. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹುಸಿ ಬದುಕು. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಕೋ. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ, ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಕೋ. ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನೋ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗಿರೋ. ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗಿರು. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ಅಂತರಂಗವ ನೀ ತುಂಬದೆ, ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವು. ತುಂಬಿದ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀ ಕಾಣದೆ, ಮಾತೆಲ್ಲ ಅನ್ವರ್ಥವು. ಅಂತರಂಗವ ನೀ ತುಂಬದೆ, ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವು. ತುಂಬಿದ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀ ಕಾಣದೆ, ಮಾತೆಲ್ಲ ಅನ್ವರ್ಥವು. ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಾತಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿರೋ, ಮನದಲ್ಲಿ ದೃಢವಾಗಿರೋ. ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಾತಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿರೋ, ಮನದಲ್ಲಿ ದೃಢವಾಗಿರೋ. ಸಾಧನ ನಾನು ಸಾಧಕ ನೀನು, ಬಂಧನ ಬಲವಾಗಿಸು. ಸಾಧನ ನಾನು ಸಾಧಕ ನೀನು, ಬಂಧನ ಬಲವಾಗಿಸು. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವಾ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವಾ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ಅದು ಬಾರಿಯ हालेलुया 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 अर्गां तुका समया जेजू गळा तुका समया जेजू आराधना तुका समया जेजू हालेलुया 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 वंदन तुका समया जेजू हालेलुया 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 अर्गां तुका समया जेजू ओगळाप तुका समया जेजू स्तुती तुका समया जेजू आराधना तुका समया जेजू हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग अशा भावांनो बहिणींनो, देवाचे उतर
तुम्ही बरें करून आयकलां आनी बरें करून तुमी ध्यान दिलां सगळे रितीन बरें वांटोली जाल्यात तुमकां अभिनंदन पडयता कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा जें कितें तुमी आयकलां तें पाळा भवर्त सांडी नाकात भवर्तान मागणें करा सगळे कश्ट तुमचे परिहार जातले तुमकां समेस्तां देव बरें करूं आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा तुमकां देव बरें करूं मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयची एका दिसाची रेतीर सोलोन वेल्या बाप मेल्वीन नोरोनान पाक्षिकराचे पिरगस यादाक तुमच्या समेस्तांच्या नांवी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगाता आमच्या मदें आसात ब्रदर जॉन कित्या गांवान आमकां मागूंक कुमोग केला हर एका म्हयन्यान हांगासर ते येतात तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय तुमचें काम कुशीक दवरून तुमी हांगासर आयल्यात पाद्राबान सांगल्या बरी तुमचेर देव 100 वांट्यांनी आशिर्वादाक उलोवन दी शांती समाधान बरी भलायकी तुमकां तुमच्या ज्या कुटुंबाच्या सरसान्यांक दिवन दी हेंच जावन आसा आमचें मागणें आतां आमी इल्लोसो वेळ साक्रामेंताचें आराधन करया दुर्लभ जेजू मोगाळ वोदा कितलो मोवालिश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता जिन्ही काबार जात निर्मी आमी बोगोंक तुका प्रोभागी सर्गारी सातो आमचो इश्त्या सस्नान जिन्ही कातस खाबारी निर्मी आमी बोगोंक तुका प्रोभागी सर्गारी मोगाच्या भाऊ भयणीनो हे घडीभर साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू कुत्तू आमी पळोवया पयस पयसतान आमी आयल्या आमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन
आमच्या काळजाचे विनवणे घेवन आमकां ह्या पूर्ण शेतांत ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव आमकां जातलो. आमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्या बरवशान आमी हांगासर आयल्या. इगडे बोर मावन रावन सक्रामेंतांत आसल्या जेजू गुत्तो आमी पळोवया. सर आमची मागणी, सर आमची तेसावां, सर आमच्या काळजाचे अत्रेक, आमच्यो विनवण्यो ताका आमी बावरतान समर्पण दिवया. जेजूच्या पब्लीक जिनियांत आमी पळयता बावरतान ताचे लागीं आयिल्ल्यांक ताणें केद्दाळय खाली हातांनी पाटी धाडूंक ना. वस तुज्या बावरतान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सक्कड ताणें दिलें. त्याच बावरतान जेजूचेरूच आमची नजर आमी घालया. तो आमकां आपयता ह्या वखदां. ह्या तुमी समेस्त कश्ट केले न्हू आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशव दितां. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे तावन शिका, कित्याक हांव खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो आनी तुमकां विशव मेळटलो. म्हजें जूं होगूर आनी म्हजें वजें हाळू. तो जेजू हांगासर आसा. सर आमचे कश्ट, सर आमच्या काळजाची अत्रेक, आमची बोगणां, आमची दुखां ताच्या पांया तळा आमी दवरया. आनी आमी गावया गीत जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. परतून गावया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. कश्टांत सांपडतना
नष्टानी आडसताना कष्टांत सांपडताना नष्टानी आडसताना निराश नाका धैर्याना पळय तो तुका उखलून धरता निराश नाका धैर्याना पळय तो तुका उखलून धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका कोपांत आपल्या जेजू आपयता मोगाच्या भाऊ भयणीनो लुकान बरयल्या वांजेलांत आमी वाचता 12వ ಅಧ್ಯಾಯ 7:22 ತಾವನು 31 म्हणसर थंयसर जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें हाचो लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरता न्ही पळया ते कावळे ते वंपिनांत ते लुविनांत तांकां तुपी वा कोठारानांत तरी पूण देव तांकां पोसता तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंता करन आपल्या आवको थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक शकत तर इतली चिल्लर संगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार हेर संगती विशयांत तुमी कित्याक खंत करची ती काट पुलां कशी वाडटात पळया ती गोळनात वा सूत वळिनात तरी पूण सल्मांव रायपर्यान आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला बरी न्हेसलो ना आज आसा फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत देव ह्या परी न्हेसयता जाल्यार आनीक कितल्या वर्त्या मापान तुमकां तो न्हेसोवचो ना हे उण्या बावरताचें न्हू देखून कितें खावचें कितें पियोवचें म्हूण लेखावरती सोदना आनी हुस्को तुमकां नाका अनभवर्ती हे सर वस्तू सोदतात पूण ह्या सर वस्तूंची तुमकां गरज आसा म्हूण तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज हाचे सगळें हेर वस्तूय तुमकां मेळटल्यो मोगाच्या भाऊ भयणीनो सोबीत उतरां जेजूचीं लेखावरतो हुस्को कंत बेजाराय करच्या विशयांत जेजू आमकां सांगता लेखावरती कंत हुस्को तुमी करची न्ही कित्याक म्हळ्यार फाटल्या जिणेक आमी नदर घालता जाल्यार जेजून आमकां राखलां आमकां सांबाळ्ळां आमी मागिल्ल्याच्या की चड मागनातलें ताणें आमकां दिलां खंयच्याय संगतींनी आमकां उणें करूं ना आमी मागिल्ल्या बरी आमकां दिवंक ना जावंक पुरो पूण हे संगतींनी आमकां ताणें दिलां कित्याक तूं आमच्या मोगाचो बापूय देखून इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत सांगिल्ल्या प्रमाणे एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय जरी तरी ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरोवचो ना कित्याक तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें बरोवन दवरलां तूं म्हजें तूं म्हजो हांव तुजो मोग करतां तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार उदकाच्यो न्हंयो तुका बुडोवच्यो नात तूं उज्यांतल्यान चलसी जाल्यार उज्याच्यो जुबो तुका लासून उडोवचो नात हांव तुजो देव तुका आकारलेलो तुजो सर्वेस्पोर देव तुज्या सांगाता आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो ही उतरां
देवाची जेजूचें आमच्या जिवितांत खरीं जाल्यांत देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ केलो भावार्था विशयांत आनी कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत खंयच्या तराचें जाय जैगी म्हणल्या विशयांत आमी आज नियाळ केलो आमच्या देवाचेर आमचो भावार्थ आमी दवरया आनी तसो शीस आमी जाय जाल्यार आमकांच आमी इन्कार करूंक आसा आमचो कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान आमी वचोंक आसा आमी गव्या गीत आई 9 आई 9 म्हजो शीस जावच्याक कुशी व्हरताय मोजो शीसांच्या कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो परतून गावया मोजो शीसांच्या कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो आसात माटी कोल्यान गोंटेर सुकण्या पूर्ण म्हाका सुवात वस्ती करच्याक म्हजो शीसांच्याक कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो कोण आपलो जीव आशेता निजांता आपल्या त्यागा वरवीं सगळें जिखता म्हजो शीसांच्याक कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो मोगळा जेजू आमच्या दन्या आनी आमच्या सोम्या आमचे दिसपट्टे कुरीस आनी कश्ट घेवन आमी तुज्या मुखार आयल्या आमच्या जिणयेंत आमच्या बराबर तूं रावलाय आमचो हात धरून तुवें आमकां मुखार चलोवन व्हेलाय तुजें हाजीरपण आमच्या जिवितांत तुवें आमकां दाखयलाय तुजो शीस जाय जाल्यार आमकांच आमी इन्कार करून आमचो कुरीस दिसपट्टो कुरीस उखलून तुज्या फाटल्यान येवंक तुजो पाटलाव करूंक तूं आमकां उलो दिताय मोगळा जेजू संपूर्ण काळजांत तुजो पाटलाव करूंक आमी आशेतां दिसपट्ट्या जिणयेच्या विविध संकश्टां कुर्सां आनी समस्या मदें आमी सांपडतना तुजो दैवीक आदार सोदूंक तुजी मजत मागूंक तुज्या मोगांत रावूंक आमकां फावो कर तुज्या कुरपेच्या बळान सरपचे कश्ट आनी संकश्ट फूड करूंक तुजो आदार आमकां दी ह्या कश्टांत आनी संकश्टांत आमचो भावार्थ
दंडळोवंक सोडनाका. बघा तुजे मुखामोळ आमकां तूं दाखय आनी सक्कळी धैर्यान फुड करूंक तुजी कृपा, तुजी ससाय, तुजें धैर्य आमकां तूं दी. सर्वेस्पोर तुमच्या सवय आसूं. तुमच्याय सवय असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जेजूचें रुपांतर. 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुआंक आपल्या सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरय विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांच्या मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामोळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचे वस्तर उजवाडा बरी धोवें जालें. आनी आपले मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या, आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांगा 3 तंबू मारता, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान एक ताळो, हो म्हजो मोगासो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की तो धरणीर वमतेच शेवटले. तवळ जेजू तांचे सचीन येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. ताणें आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवोन येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठायसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. घडये मोगाच्या भाऊ भयणीनो, ह्या वाचपाचें तुमकां तितकें बॅकग्रावंड सांगचें जाल्यार जेजून सिझेरिया फिलिपी म्हणल्या गांवांत म्हणल्या जाग्यार शिसांक विचारलेलें सवाल, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण सांगता. ताणें जाप दिली, जेरेमिया प्रवादी, एलिया प्रवादी, ह्या प्रवाद्या पैकी एकलो. ही लोकांची समजोवणी. पूण जेजून तांकां आनी एक सवाल विचारलें, तुमी म्हाका कोण म्हणटात. कित्याक शिस जेजू सांगाता रावुल्ले 3 वर्सां पर्यंत. ताणें शिकयल्लें, शिकोवन ताणें आयकल्ली, ताणें केल्लें अजापां ताणें पळयल्लें. देखून तांकां जेजू विचारता, तुमी म्हाका कोण म्हणटात. आनी पेद्रून जाप दिल्ली, तूं क्रिस्त देवाचो पूत. आनी जेजून तांकां सांगलें, आमी जेरुजलेमाक वता, थंय म्हाका धरतले आनी कुर्सार मारतले, पूण तुमी भियेनाकात, 3ऱ्या दिसा हांव जिवान जातलों. शिसांक हें समजोंक ना. आनी पेद्रू जेजूक म्हणालो, सोम्या, अशें घडोवंक देव तुका निर्मिना जावं. जेजून जाप दिली, म्हज्या सरशिलो पयसर सयताना तूं चिंताय मनशान चिंतल्या बरी, देवान चिंतल्या बरी न्ही. आतां हें पुनर्जिवानपण म्हळ्यार कितें म्हणून दाखोवच्या खातीर जेजू ह्या 3 जाणां शिसांक, पेद्रू, जुआंव आनी जाकोबाक घेवन ताबोर गुडार गेलो. आनी थंयसर मागणें करता आसतना रुपांतर जालो. ताचे मुखामोळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें आंग वस्तूर उजवाडा बरी, हेमा बरी धोवें जालें. आतां हो अनुभव पुनर्जिवानपणाचो. तो जिवान जाता आसतना अशेंत ताका घडतलें. ताच्या मुखामोळ परजळटलें, तांचें आंग वस्तूर हेमा बरी धोवें जातलें. हें जावन आसा पुनर्जिवानपण. पूण आमकां जाणारी सांगतात,
हे एक गडीत वांजेलांत बरयता आसतना तिगूय जाण आमकां सांगतात, मार्क, मातेव आनी लूक हे तिगूय जाण हे एक गडीत तांणी तांच्या वांजेलांत बरयतात आनी जाणारे आमकां सांगतात, एक गडीत तांणी बरयता आसतना तांच्या मोतींत आसा निमाणो शुक्रार. पास्कां पेस्ता दीस ताचे मुखामळो परजळजे जाल्यार ते निमाणे शुक्रार दीस विद्रूप जावंक आसा. ताच्या मुखामळाचेर थिंपी उडोवंक आसा. ताच्या मस्तकाचेर कांटेचो मुकूट सांडसूंक आसा. रक्ताचे झरी वाळोवंक आसात आनी ते ताचे मुखामळ विद्रूप जावंक आसा. इजाया प्रवादी 53 अध्यायांत एक दिसवण पळयल्ल्या बरी बरोवन घालता. पळया, तो मनशा बरी दिसना, विद्रूप जाला. त्या दाळा मात्र ताचे मुखामळ पुनर्जिवंतपणा वेळार पास्कां पेस्ता दीस उजवाडा बरी परजळटलें. ताचें आंग वस्तूर हेमांबरी दवरनाजे जाल्यार कल्वार पर्वताचेर ताणें विणगो उबा रावोंक आसा. ताच्या दगल्याचेर सोडती घालूंक आसा. ते दाडा मात्र पास्कां पेस्ता दीस ताचो दोगलो ताच्या आंग वस्तूर धवें जातलें हेमांबरी. असो अर्थ जावन आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कुरीस आमच्या जिवितांत अकरेचें उतर न्ही, पुनर्जिवंतपण तें जावन आसा अकरेचें उतर. निमाणो शुक्रार आमकां पास्कां पेस्ताक व्हरून पावयता. जर तर हें आमी समजता जाल्यार आमी सोंसच्या कश्टांक, ह्या संवसारांत आमी सोंसच्या कश्टांक एक अर्थ आसा. कित्याक आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अखेर जायना. ह्या जिविता उपरांत आनी एक जिवीत आमकां आसा, तें जावन आसा सर्गींचें जिवीत. आनी हें आमी पळयता जाल्यार, हें आमी समजता जाल्यार आमच्या कश्टांक एक अर्थ आसा. हेंत आमी पळयता उडापण ग्रंथांत 21 अध्याय 1-4 वळ म्हण आसात. थंयसर आमकां सांगलां, तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाल्ली, दर्योय नायंत जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजालेम देखलें, होरेताक मेळोवंकच्या व्हंकले बरी नेटोवन आयतें जाल्लें. तें सर्गा वयलें देवतावन देंवोन येतलें. आनी 100 जाणां कुशीन जावन येतलो एक व्हड ताळो त्या ह्या परी म्हणलो, आतां पुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांच्या मदें रावतलो, ती ताची परजा जातली आनी तो तांच्या मदें सदांच जियेता. तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रण्य वा दूख आनीक आसचें नात, कित्याक सगळो संवसार नाश जावन गेला. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तेंत जेजू आमकां शिकयता ताच्या सर शिकवणेन आनी प्रत्येक जावन ताच्या रुपांतराच्या गणितांत कुरीस अकरेचें उतर न्ही, तो कुरीस आमकां जिवंतपणाक व्हरून पावयता. देखून निमाणो शुक्रार आमकां गरजेचो, कित्याक तूं आमकां जिवंतपणाक, सर्गींच्या जिविताक आमकां व्हरून पावयता. खंयसर रण्य ना, विळाप ना आनी आमच्या दोळ्यांतलीं सर दुखां तो पुसून काडटलो. देखून आमच्या कश्टांक एक अर्थ आसा. पळया मोगाच्या भाऊ भयणीनो, गंधाचो कुडको झरयल्ल्या तितलो बरो, कारण कितलो तो झरयता तितलो चड तो सुगंध दिता, सुगंध परमळ दिता. पळया इंगल्या रुपार आसचें तें वज्र
खरें आनी मोलादीक वज्र जावंक कठीण उबेन ते उकडोंक आसा. तशेंच कश्ट दूख बायलांक देखतना नश्टाक आनी बेजाराय कारण जाता म्हूण दिसतात. पूण कश्ट मनशा जिणेक अर्थ दितात मात्र न्ही आमचो भावार्थ थीर करतात. पळया जेजू आनी ताचे शिश्य दर्यांत पयन करून वता आसतना दोनी भितर उदक भरोवन शिस आपायान सांपडले आनी त्या वेळाचेर तांणी जेजूक उलो मारले आनी जेजू उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी दर्यो थंड केलो. आनी जेजून विचारलें सवाल तेंत ताच्या शिश्यांक, खंय आसा तुमचो भावार्थ? मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कश्टांत आनी संकश्टांत आमी आसतना आमचो कुरीस घेवन आमी वेता आसतना जेजू आमच्या लागींत आसा. ताका आमी उलो मारल्या वेळार ताची कृपा आमचे थंय वाळटा. हो आमचो अनुभव. आमचे कश्ट परिहार जायनान जावंक पुरो, पूण आमकां सोंसूंक जाय आशिल्ली कृपा आमकां मेळटा. आनी ती एक मोड आमच्या तोंड पासर जाल्ल्या वेळार आमी फाटीं पळयल्यार ताचें हाजीरपण आमकां दिसून येता. आमी अर्गांनी होगळाप दिता. आनी हे कश्ट आमच्या जिवितांत साबार संगती आमकां शिकयता. पयल्यान पयलें आमचो भावार्थ देवाचेर दवरूंक आमकां शिकयता. हेरांचे कश्ट आमी समजता. आमी कश्टांत आसतना हेरांचे कश्ट आमी समजता. आमी कितली अस्कत म्हणल्यार आमकां समजता. आमी कितले अबल कितली अस्कत म्हणल्यार आमकां समजता. रडणें दूख भूक कितें म्हूण आमकां समजता, आमकां अर्थ जाता. दुकान आशिल्ल्यांक, कश्टान आशिल्ल्यांक, भुकेन आशिल्ल्यांक तांचें तें कितें भोगता, कितें घडटा तेंय आमकां समजता. ह्या कश्टांच्या वेळार आमचो भावार्थ आमी जेजूचेर दवरया. जिणयेच्या सर दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. जिन्येच्या सर्दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. पुरतून जिणयेच्या सर्दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्ही सोमिया सामोजे तें ताचे संगी आसतना उगोण म्हाका बगना. एक सुरो हांव न्ही सोमिया सामोजे तें ताचे संगी आसतना उगोण म्हाका बगना. जिणयेच्या सर्दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात. ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात. ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना.
जिन्येच्या सर्दिसांनी सौम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी सौम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्या करीत अर्गास्तुती गावूंक खंडीत म्हाका तांचे ना सौम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्या करीत अर्गास्तुती गावूंक खंडीत म्हाका तांचे ना जिन्येच्या सर्दिसांनी सौम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी सोमियांक स्तुती जावं वर्ते जावं दी ताचे नांव जावं दी महिमा आनी मान सदां गाजो स्तुती गान सोमियांक स्तुती जावं वर्ते जावं दी ताचे नांव जावं दी महिमा आनी मान सदां गाजो स्तुती गान जिन्येच्या सर्दिसांनी सौम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो सर आमची मागणी सर आमची तेसावां जेजूक आमी समर्पण दिवया हांवें तुमकां सांगलें वावरतान आयिल्ल्यांक ताणें केद्दळे खाली हातांनी फाटीं धाडूंक ना वस्त तुज्या वावरतान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सक्कळ दिलें आमी आयकलें सकाळीं ती कानानगान स्त्री तेची इतल्याकच म्हणाली ताचें आंग वस्तूर हांवें आपुडल्यार पुरो हांव बरी जातली रक्तस्रावन कोश्टोवची स्त्री हो तिचो भावार्थ दादले मनीस आसल्यारय दादल्या मनशा मदें बायल मनशांक त्या वेळाचेर वचोंक नातलें जाल्यारय ती तांच्या मोदलान गेली व्हड धैर्यान आनी ताचें आंग वस्तूर तिणें आपडलें आंग वस्तूर आनी ती बरी जाली पळय जेजून विचारलें सवाल म्हाका कोणें आपडलें आनी शिस म्हणाले तूं पळयताय वो जोमो तुज्या फाटल्यान येवचो हर एकलो मनीस तुका आपडटा आनी तूं विचारताय कोण आपडटा कोणें आपडलें जेजू म्हणालो म्हजी दैवीक सकत गेली आनी ती स्त्री भियान म्हणाली हांवें आपडलें म्हळ्यार जेजू तिका म्हणालो स्त्रिये ह्या बाये तुज्या भावार्थान तुका बरें केली समाधानान घरा वच मार्गा देगेर बसून भीक मागचो बार्तेमियोस जेजू तेणें पाश्यार जाता म्हणलें आयकतेस व्हड्या तळ्यान बोब मात म्हणालो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव लोकांनी ताका सांगलें तोंडाम कित्याक गुरू मार्गार वता आसतना आनी शिकोवन वता आसतना ताका कोणेंय डिस्टर्ब करूंक नातलें आनी वो बोब मारलो देखून ताणें सांगलें उलय नाका तोंडाम बोब मार नाका
ताणें कितलें सांगलें ताच्या चड ताणें बोब मारली आनी जेजून ताची बोब आयकली आनी सांगलें ताका आपय आनी लोकांनी येवन सांगलें तुका तूं आपयता पळया बार्तेमियस ताच्या लागीं आसलो एकच दोगलो ताणें कान उडयलो आनी तो धांवलो जेजू लागीं जेजून ताका विचारलें तें सवाल हांवें तुका कितें करी जाय म्हूण तुजी कुशी बार्तेमियस जाप दिवन म्हणालो सोम्या हांवें पळयशें कर जेजू ताका म्हणालो तुज्या बावडत्या प्रमाणें तुका जावं दी ताची दिश्ट फाटी आयली मोगाच्या भाऊ भयणीनो तो जेजू हांगासर आसा बार्तेमियसाच्या वेळार तो मार्गार चलोन वेतालो हांगासर रावला ह्या पवित्र सक्रामेंतांत त्याच बावडतान आमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्यार बावडतान सर आमची तेसावां सर आमची मागणी ताका आमी समर्पण दिवया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा आमकां पिडा सिडा वेडो घालतना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा आमकां कंत बेजाराय एकसोरपणाचे कुरीस मेळटना जिनियंत सलवणी देखतना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा आर्थीक अडचणी बेकारपण हेरांतावन म्हाका दोशी मेळटना म्हज्या कुटुंबांतले समस्ये सरतना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा हांवें मागिल्लें म्हाका मेळनातल्या वेळार म्हजो भावार्थ दंडळटा आसतना
म्हज्या मोगाच्या मनशांत हांव म्हाका तिरस्कार मेळटा आसतना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. ह्या तर आमच्या आतेसांवा खातीर जेजून आमकां मागोवंक शिकयल्ले मागणे आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमच्या मायेचो आदार आमी मागया आनी आमी सांगाता म्हणया. नमान बरये कुर्तान मुरलेले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्यांचेर आनी आमकां आमी तयार करया गावया गीत येद्या व्हड्या सक्रामेंताक. येद्या व्हडा सक्रामेंतान ससांग नमन करुया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलबोन वेच्या हस्कत विश्व्यांक भावार्थाची बोल दिव्या. जशी बापाक तशी पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सजनाक सजनाक एका ताळ्या हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावाडटा. आमेन. प्रार्थुया. ये देवाविची सक्रामेंतां काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. आमच्या दिसपडट्या जिणेंतले कश्ट आनी समस्ये मोगान स्विकार करून तुजो पाटलाव करूंक आमकां तूं आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. कृत्या सोम्याची ने जाय केवीची
महिमा ताची करतामकां वेजमी पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हडविकाय रचना वाकणटा ताची बळवंतकाय गावया नवे ये गीत आमी नावाड्या आमी आमच्या सोम्याक वंदन ताका भक्तीन आमी हरसिया आमी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमूख आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. मोगाच्यानं आमी हे कुटुंब जावन ह्या क्रिस्ताच्या बलिदान भेटोवंक सांगात जमल्या. आयची देवस्तुती आमचो भावार्थ कार्यान दाखोवंक आमचें आपण दिता. सोम्याच्या मोगा बांदान एकवटलेली आमी ताचे खातीर आनी ताचे परी पेल्याची निस्वार्थी सेवा करूंक हर प्रयत्न करूंक जाय. व्हडलो आशे नासता सेवा करून खरी क्रिस्ती जिणी आपणावंक आनी त्या जिणे रितीन वाडोवंक बापा लागीं कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकतले हांव जेजूचे शिस जेजू लागीं गेले आनी म्हणाले सोम्या आमचो भावार्थ सडय. सोबीत मागणें शिसांनी जेजू लागीं केल्लें. आमची मागणी इंत जावन दी. सोम्या आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय कश्टांच्या वेळार संकश्टांच्या वेळार आमकां समजल्या वेळार समजनातल्या वेळार आमच्या जिविताच्या हर एक घडीतांनी आमचो भावार्थ सडय. जायते फावटी आमी मागिल्लें मेळनातल्या वेळार कश्टान संकश्टान आमकां वेडो घाल्ल्या वेळार आमचो भावार्थ दंडळ्ळा. जायते फावटी आमी सवाल केला देव आसा गी आनी आसा जाल्यार अशें कित्याक घडोवंक सोडटा म्हणलें चिंतना म्हणलें सवाल आमी केला. ह्या खातीर देवा लागचें एकामेका लागचें बोगसाणें मागया आनी आमी सांगाता म्हणया हांव पाथी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवान सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा ओसर्गी आनी शांती ताच्या येता संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गी चाराया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढ आमचे काकुळ कर तो बापाच्या उज्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारांनी सशनाच्या देवा तूं अगणित मोवळेचो बाप तुज्या लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ल्या प्रासड आनी ताणें आशिल्ल्या प्रासड दिताय. तुज्या काकुलटीन सर आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागोवंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनाक. हबक्कूक प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावूं आनी तूं म्हाका आयकूनचो नाय. जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारतां पूण तूं म्हाका निवारिनाय. खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय. तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय. नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर फाडयांचेर तें बरय. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळा पासत ते शेवटा विशीं उलयता आनी तें फटयना. तें घडाय करीत जाल्यार ताची वाट पळोवन राव कित्याक तें खरेंच येतलें. तें येवंक लांब काळ लागचो ना. पळय जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नंच जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. आ सर्वेस्पोरा सोताळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळसां दारून करिनाकात. आ सर्वेस्पोरा सोताळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळसां दारून करिनाकात. येया संतोषान सर्वेस्पोराक उल्हास्या आमच्या तारणाचे खडाप जावन आसलेल्याक वाकण्या. अर्कां स्तुती करून ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची गीत गावया. आ सर्वेस्पोरा सोताळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळजां दारून करिनाकात. येया सर पडून ताका आराधन करया
आमकां रचलेल्या देवा उजीर दिंब्यांनी पोट्या तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाच्यो शेल्यो तो पोस करून सांबाळता तो हिंड सर्वेस्पराचो काळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका आस्ताचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात थंय मेरेबान आनी मसान तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात कार्यां देखलेल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भोव मोगाच्या पुता हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळ अशें कर म्हूण हांव तुका उलो दितां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवून मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजेनाका बगार देवाचे सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगटच्या कश्टा वावटीन म्हजे सवे भागीदार जा क्रिस्त जेजू थंय भवार्थान आनी मोगान म्हजे तावन तुवें आयकल्ली ती निश्चित शिकोवण तुजो आदर्श कर घे आमचे थंय वस्ती करता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजे तबेन दिल्ल्या सताचें मोलादीक दिरवें सांबाळून दर देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार हालेलुया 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 सोम्या सोस सस्नाक बाळता हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमान तुका सोम्या एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागीं म्हणाले आमचो भावार्थ सडय सोम्यान तांकां सांगलें एक सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून काडन दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जातें आनी तो तुमचें उतर आयकतो तुमच्या मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बोकरांक सोरोंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंतया तो कामातावन पाटी येतेस वेग्गी वच आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितले तशें म्हणच्या बदलाक वच म्हजें जेवण तयार कर पेंगटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण ताका म्हणटाने आपलें फर्मायिल्लें सगळें केल्ल्या खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा
तशेंच तुमकां फर्मायिल्लें सक्कड करन जातेस तुमी म्हणजय कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करीजय जाय आसलें मात्र आमी केलां. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एक गीत आपल्या पिलांक कशें उबोवंक शिकयता म्हणलें तुमी आयकलां जावंक पुरो. एक गीत उबार दोंगराचेर आनी उबार रुखाचेर ताचो गोंटेर बांदता आनी ताची पाकां काडून ताच्या गोंटेरांत हांतुळता पिलांक उब दिवच्या खातीर. अशें पिलांक करता आनी व्हड जतनायेन पिलांची जतन घेता. वयर जोंपयो मारून कोणीय पिलांक ग्रासी नातल्या बरी पळयता आवय. वेळा वेळार खावंक हाडून दिता. पूण हर एका दिसा त्या गोंटेराची एक बोडी काडून सकला उडयता. आनी अशें पिलां व्हड व्हड जातना तांकां रावूंक जागो उणें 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 जाता. आनी एक दीस आवय ती पिलां तितकें व्हड जातेस गोंटेर लोटून घालता सकल आनी पिलां सकल पडटात. तांकां उबोवंक येना आनी बोब मारतात. कित्याक आतां धरणीर पडोवन आमी मरता. मायन सकल लोटून घालें आनी आवय पळयता पिलां सकलां पडटा आसतना ताणें बोब मारता आसतना पळयता आनी सकल पडोवंक सोडटा. धरणीक पडोवच्या पयलें सकल येता आवय त्या पिलांक पाकाटाचेर घालता आनी वयर व्हरून वता. पिलांक बारीक खुशी. आवय आयली सकल पडोवंक सोडूंक ना. आपल्या पाकाटाचेर घालें आनी वयर व्हरून गेली बारीक खुशी. पूण आवय त्या पिलांक पाकाटाचेर घालून वयर व्हरून वता आनी परतून सकल घालता. परतून पिलां बोब मारतात सकल पडोन. आवय येना. पिलांक सकल पडोवंक सोडटा. परतून येता. परतून आपल्या पिलांक पाकाटाचेर घालता आनी वयर व्हरता आनीकूय वयर व्हरता आनी परतून सकल घालता. आनी अशें एक गीत आपल्या पिलांक उबोवंक शिकयता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवी आमचे लागीं अशेंच चलता. आमकां सूख संतोश जाय आशिल्लें सक्कळी दिता आनी देवाक आमी विसरता. कित्याक आमकां सक्कळी आसा. अशें देव आमकां सूख दिता आसतना जाय जाल्लें सक्कळ दिता. पूण कशें एक गीत ती आवय गीत आपल्या पिलांक सकल घालता तशें देवी आमकां सकल घालता. कश्ट, पिडासिडा, संकश्ट ते जाल्यार आमी बोब मारता देवाक. जशें म्हणे म्हळ्यार जेजून रगत गमेल्ल्या बरी आमी गमयता. कुर्सार तावन ताणें बोब मारल्या बरी म्हजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलां आमी बोब मारता. देवाचो उडास आमकां येता कश्टांत. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, थोडो तेंप कश्ट पाशार जातात. परतून आमच्या जिवितांत वत येता, सूख येता, वयर व्हरून वता. तिकेचे जागृत परतून सकल घालता. आमचो भावार्थ ताचेर दवरूंक, ताचेरच आमी होंदवून रावूंक. अशेंत घडलें आयच्या पयल्या वाचपांत. आमी आयकलें आयचें पयलें वाचप. इस्रायल परजेच्या जिवितांती असली काळोखाची घडी आयली. हें आयचें वाचप जेजू संवसाराक येवच्या 600 वर्सां पयलें. काल जालें म्हळ्यार असिरियाचो राय उत्तर इस्रायलाचेर धाड घालता
आनी तांकां बंदी करून झुजान चलवयता आनी तांकां बंदडेक व्हरून वता असिरियाचो राय. ह्या बंदडेंत ही इस्रायल प्रजा मस्त कश्टली. थोड्या वर्सां उपरांत हे असिरियाचे राज पडलें आनी तांचो रायय पडलो. पूण इस्रायल प्रजेचे कश्ट हाळू जावनात. दक्षिणाक आशिल्लें तें बाबिलोनाचो राय, अनेक राजवडके, अनेक राज आनी दक्षिण इस्रायलाच्या लोकांक येवन बंदडेक व्हेलें. आनी थंयसर ही इस्रायल प्रजा मस्त कश्टली. आनी ह्या वेळाचेर उदेलो प्रवादी हबाकूक वो धाकटो प्रवादी. त्या वेळाचेर जेरमिया प्रवादी आसलो, तो व्हडलो प्रवादी. कित्याक म्हळ्यार जेरमिया प्रवादीन मस्त बरोवन घाला, हबाकूक प्रवादीन बरोवन घाल्लें बारी उणें, देखून ताका धाकट्या प्रवादीच्या हातूंत सरी केला. आनी ह्या वेळाचेर हो इस्रायल लोक कंगाल जालो, कश्टा वयर कश्ट, हांचे कश्ट परिहार जावंक नात. आनी त्या वेळाचेर हबाकूक प्रवादीन केल्लें तें मागणें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. हबाकूक प्रवादी मागणें करन देवाक हात उबारन म्हणालो, सर्वेस्परा, केदोळ पर्यंत हांवें तुका बोब मारी येत आनी तूं म्हाका आयकोवचो नाय. केदो म्हणसर हांवें तुका बोब मारची, केदो म्हणसर हांवें तुका मागचें तुज्या लागीं आनी तूं म्हाका आयकनाय. आनी तो बोल सर्वेस्परान ताका जाप दिवन म्हळें, तुजें दर्शन बरोवन दवर, हें तुजें दर्शन बरोवन दवर, फळयांचेर कांतोवन दवर. एकाद्या वेळा गळाय करून येत जाल्यारय ताची वाट पळोवन राव, तें सुख नासतना येतलेंच. तशें म्हळ्यार देव सुख नासतना इस्रायल परजेची नीत करतलो. इस्रायल परजेन ताची वाट सांडल्या देखून ताका तो शिक्षा दितलो. आनी खंडीत जावन अब्राहमाक केल्ल्या सल्ल्याच्या प्रमाणे ताची बासावणी तो पाळटलो. तांच्या कश्टांतले तांकां तो निवारतलो. देखून देव हबाकूक प्रवादीक म्हणटा, हें दर्शन बरोवन दवर, पूण येतालेंच, गळाय करून आयल्यारय येतालेंच. असो अर्थ कितें म्हळ्यार देव तुमकां ह्या कश्टांत हांव निवारतलो, पूण तुमी बावडत सांडचो न्ही. हांवें तुमकां सांगलें कश्ट अकरेचें उतर न्ही, जिवानपण, पुनर्जिवानपण जावन आसा अकरेचें उतर. हें आयचें पयलें वचप. आयचें दुसरें वचप आमी आयकलें सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें. पळया, सांत पावलून एफेज म्हणल्या शारांत इगर्ज माता स्थापन केली. आनी थंयसर ताणें तिमोथीक बिस्प म्हणून नेमलो. आनी आमी कुरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत वाचता हांव, तिमोथी धैर्यादीक मनीस न्ही, तो तितकेशे तरणाटो आनी तितके धैर्यादीक मनीस न्ही, तितकेशे भिवकुरो. आतां तिमोथीच्या जिवितांत ती एक काळोखाची घडी आयली, ती जावन आसा एफेजांत उरले शिकोणदार आयले ताच्या किसर प्रायेचे. आनी ही सूख शिकोवंक लागले. आनी ह्या वेळाचेर आनी थंयसर पंगड जाले. आनी ह्या वेळाचेर सांत पावलो रोमांत बंदेंत आसलो, जैलांत आसलो. आनी वेगीन ताची घुमटी कातरताले, तो भायर येना थंय जावन मारतीर मरतलो. आनी ह्या वेळाचेर तो बरयता तिमोथीक पत्र बरयल्लें तें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. आनी तो तिमोथीक बरोवन म्हणटा, देवान आमकां भियोंक करचो आत्मो दिवंक ना. आमकां देवान दिलो पवित्र आत्मो, तो भिवकुरो न्ही, तो बळवंत पवित्र आत्मो दिला. त्या आत्म्याच्या आदारान तुज्या ताब्यांत दिल्ल्या लोकांची तूं जतन काणगे. आनी तो बावडत म्हणलें मोलादीक दिरवें दिलां, तो सांबाळून व्हर. हें जावन आसा आयचें दुसरें वाचप. पळय, आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें सिसांच्या जिवितांची ती काळोखाची घडी आयली. आनी ते दळा तांणी केल्लें तें मागणें जेजू लागीं गेले आनी म्हणाले, सोम्या सडय आमचो बावडत. कित्याक म्हळ्यार जेवसार सोडूंक एक पुटी लोकान सिसा लागीं हाडिल्ल्या वेळार तांच्या लागीं तें जालें ना, सोडोवंक जालें ना. दुसरें, जेजून तांकां दिल्ली शिकवण एकामेका बोगसूंक
ती पाळूंक मस्त कश्ट म्हणून तांकां भोगलें आनी ह्या खातीर ते जेजू लागीं आयले आनी म्हणाले सडय आमचो भावार्थ असो अर्थ जावन आसा केदाळ आमी साकोर म्हणून ओपून घेता केदाळ देवा मुखार आमी खालती जाता त्या दाळा आमचो भावार्थ सडता गुंड जाता केदाळा आमी तितके हांकाराचेर पडटा गर्वाचेर पडटा हांवें सांगलें तें सारकें म्हणटा आमचो भावार्थ सडना आमी आध्यात्मीक तरान मरता पळया तर भावार्थ म्हळ्यार कितें गे म्हणून पोरना सल्ल्यांत आमी पळयता जाल्यार भावार्थ म्हळ्यार एकानीच देवाक पात येवचें आनी तांणी सांगिल्ल्या प्रमाणें चलचें देवाक विधेय जावचें हो भावार्थ पोरण्या सल्ल्यांत तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार आब्राहाम ऊर म्हणल्या गांवांत आसलो आनी देवान ताका सांगलें सोडू हांगा तुजो गांव आनी वच हांव दाखयतां त्या गांवाक त्या देशाक आनी आब्राहाम आमी म्हणटा भावार्थ असो बापूय सगळें सांडलें आनी गेलो खंय वच देवान सांगना तूं वच पयलें मागीर सांगता खंय वचें गे म्हणून आमचो देव अशेंत करता आमकां एक प्लॅन दिना ब्लू प्रिंट दिना एक मेट काडूंक सांगता आनी आमी एक मेट काडिल्ल्या कडलें दुसरें मेट आमकां दाखयता एकच पुटी तुका कालें जातलें 10 वर्सां उपरांत तूं कालें जातलो 15 वर्सां उपरांत तें आमकां सांगना फस्ट एक मेट काड आब्राहामान तशेंच केलें वच आनी तो भायर सरून गेलो आनी वेता वेता देव ताच्या सांगाता रावलो पळय ताच्या एकल्याच पुताक इजाकाक बाली भेटोवंक सांगल्या वेळार तो फाटीं सरलो ना ताच्या पुताची बाली भेटोवंक तो तयार जालो पळय आनी एक तुमकां हांवें दाखलो दिवचो जाल्यार दावीद ल्हानसो भुरगो गोलियाता लागीं लढाय करूंक गेलो आनी आमी वाचलां गोलियात जाणटो झुजारी तालवार आनी कितें सकड झुजाचे वस्तू घेवन आयिल्लो आनी दावीद एक ल्हानसो भुरगो ताच्या लागीं गेलो झगड्याक गेलो आनी पळया दाविदान म्हणलें उतरां गोलियाताक तूं म्हजे विरोध तालवार आनी बालयो घेवन आयलाय पूण हांव तुजे विरोध तालवाराच्या देवाच्या नांवान आयलां आनी अशें दाविदान गोलियाताक लढायेंत सोलवयलें आनी त्या वेळाचेर ताणें गायिल्लें तें किर्तन सर्वेस्पराचेर म्हजो भावार्थ हांव परगट करतां सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां जालाय बोल तूं म्हजें खडप सर्वेस्परा तूं म्हजें कोटें सर्वेस्परा तूं म्हजो सोडवणदार हें पोरण्या सल्ल्यांत भावार्थ म्हळ्यार नवे सल्ल्यांत आमी पळयता भावार्थ म्हळ्यार हाच्या पयलीं तुमकां हांवें सांगलां पात येवन समजोवचें हो जावन आसा भावार्थ पात येवन समजोवचें आयच्या रेतीरेंती आमी आयकलें पात येवचें पयलें आनी देवाचेर आमी दवरल्या पातयेणी खातीर ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव करचो जावन आसा भावार्थ तुमकां हांव 1-2 दाखले दिता पयलें आमी सांत जुवांवच्या वांजेलाच्या 6 अध्याय 68 आनी 69 वळ जेजू म्हणालो म्हजें मांस तुमी केल्या शिवाय म्हजें रगत तुमी पियेल्या शिवाय तुमचें थंय जीव आसचो ना साबार जाण सोडून गेले जेजूक हाचें मांस आमकां खावंक जायना हाचें रगत आमकां पियोंक जायना साबार जाण जेजूक सोडून गेले जेजू तांकां पाटी आपयना तो शिसा लागीं विचारता तुमी म्हाका सोडून वतात गे पळया पेद्रोन दिल्ली जाप सोम्या आमी कोणा लागीं म्हणून वचों तुज्या लागीं आसात उतरां साश्णीक जिविताचीं आमी पात येयल्या आनी समजल्या तूं जावन आसाय म्हणून क्रिस्त देवाचो पूत पळय आमी पात येयल्या आनी समजल्या आमी समजून पात येयल्या म्हणना तो आमी पात येयल्या आनी समजल्या तूं जावन आसाय म्हूण देवाचो पूत हो भावार्थ तुमकां आनी एक दाखलो हांव दितां आनी तो लाजरासाक जिवान करचो सांत जुवान बरयलो वांजेल 11 अध्याय लाजरास सीक पडलो ताच्या भयण्यांनी मोरियान आनी मार्तान ताका खबर धाडली सांगून धाडलें लाजरास सीक पडला मरणाच्या तणीर आसा जेजू वचोंक ना
मोरोन 4थ्या दिसा गेलो 4थ्या दिसा आनी जेजू आयिल्लोच हळ्ळेक आयिल्लोच भयणी रडल्यो आनी म्हणाल्यो सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो जेजू म्हणालो तुजो भाव जियेतलो मार्ता म्हणाली निमाणे दिसा तो जियेतलो म्हूण हांव जाणा आनी जेजू म्हणालो हांव जावन आसा जिवीत हांव जावन आसा पुनर्जिवानपण हें तूं पातयताय आनी सक्कळी ताका मातयेक पळयल्या ताका निकेपिल्ल्या जाग्यार गेली आनी थंयसर जेजू म्हणालो फोंडाची शिळां काडा फातोर काडा 4 दीस जाले मार्ता म्हणाली सोम्या ताका घाण पडले आसतली मरून 3 दीस जाले तुमी 40 वळ वाचा 11वो अध्याय आनी 40 वळ थंयसर तिका जेजू म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना फातोर काडा जेजू की सांगीत आसलें हे पत्रा थंय नॉन वच आनी फातोर वेता आसलो सांगो ना तूं पयलें पाती आनी फातोर काड मागीर कालन जाता पळय तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना लाजरास जिवान जालो वो भावर्थ पाती येवन समजावचें लास्ट आनी एक थॉमस जेजू जिवान जावन दिश्टी पडल्या वेळार नातुलो आनी म्हणालो ताच्या कडवळान म्हजो हात घाल्या शिवाय ताच्या गायान म्हजें बोट घाल्या शिवाय हांव पातयेना ना आनी एका हप्त्यान जेजू आयलो आपयलें तोमासाक आनी सांगलें ए घाल घाल तुजें बोट म्हज्या गायांनी तुजो हात हाड म्हण घाल म्हज्या कडवळांत पातये बेविश्वासी जायनाका तोमास म्हणालो म्हज्या देवा म्हज्या सायबा जेजू पळय ताका म्हणालो तोमास तुवें पळयलें आनी तूं पातयेलोय व्हडलें कांय ना पळय नासतना पातयेता ती कितलें बागे हो बाबार्थ पातयेवन समजावचें देवाचेर दवरल्या पातयणी खातीर ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव आमी करचें जावन आसा भावार्थ तर मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमचो भावार्थ खंयच्या टायपाचो जायजे गे म्हणून तुमी वाचा हाबाकूक 3रो अध्याय 17 तावन 19 वळ म्हण आसा हाबाकूक प्रवादी आमकां सांगता आमचो भावार्थ खंयच्या टायपाचो जायजे गे म्हणून आमी मागिल्लें मेळजे जाल्यार कित्याक अंजूर असो रूख पाल्योवचो ना दाखवाल फळां दिवची नात जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना शेतां पीक दिवची नात हिनांतलो शेळयो नपयस जातलो गोट्यांनी गोरवां आसची नात तरी पूण हांव सर्वेस्परा देवा थंय संतोशतलों देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हास करतलो सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बोळ तो म्हजे पांय मेरवांच्या पांया सारके सुडसुडीत करतलो आनी उंचायेर म्हजीं पावलां दवरूंक लायतलो हो भावार्थ खालें जाल्यारय व्हडणें हांव म्हजो भावार्थ सर्वेस्पर देवाचेर दवरतां हो भावार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो हेंच आयचीं वाचपां आयची लितुर्जी आमकां शिकयता देखून आमी मागीर आयच्या दिसा हीं तिनूय वाचपां आमी नियाळ करता आसतना हो संदेश आयची लितुर्जी आमकां दिता आसतना कश्टान तेचें संकश्टान पिडेन तेचें शिडेन समजल्या वेळार समजतल्या वेळार आमची पातयणी आमच्या देवाचेर दवरूंक आनी अशें ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव आमी करूंक ताची ससाय आमी मागया आमेन उबे रावया आनी आमच्या भावार्थेची उसारणी आमी करया सांगाता म्हणया सतमंता देवा सर बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भ संभवलो अंकुर मरियेंत जल्मलो पोंस पिलाताक सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदीं देव देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो सर्वोदार देव बापाच्या उजव्यार बसला तेन्ना जिवांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे भोगसाणे
कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एकाच कुटुंबा बरी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना सर आमची मागणी, सर आमचें ते सवा बावडतान आमच्या सर्गींच्या बापाक आमी समर्पण दिवया. मोगाळ्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्याने बावडत पारगट करचो वावर करता आसतना तांची जिणेची रीत हेरांक एक देख जायशे कर. तांणी उतरांनी तशें करण्यानी तुका साक्षी जायचे. तुज्या पवित्रत्म्याच्या स्पिरितान तांकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक संविधानाची मोलां उखलून धरून लोकांची हक्कां राखून व्हरूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशेचीन पवित्र सभा खरो बावडतसो जमो जावच्याक चर क्रिस्ती परजेन खऱ्या मागण्याच्या आनी साक्रिफिसाच्या मनोभावान आनी एकवटान जियोंक दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगेजिंतासच्या सर कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. देवाच्या उतराचेर बावडत दवरून निस्वार्थी मनोभावान एकामेकाचे मोगा सेवेन एकवटी जावंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांचेर आनी युवा जाणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ती वाडोवन येत आसतना माध्यमाच्या प्रभावाक बळग जावन वायट चालीक बली जायनासतना खऱ्या क्रिस्ती आनी मनशापणाच्या मावल्यांनी घट जावन जियोंक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बावारी हजर आशिल्ल्या आमी हर एकल्यान क्रिस्ताचे कुडी रक्तान घट जावन ताच्या मिसावान वांटो घेवन बावडतांक साक्ष जावन जियेशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बरो मावन रावन आमच्या वैयक्तीक ते समा खातीर आतां आमी मागया. ही सर ते समा व्हडा बावडताना आमी तुका समर्पण दिल्यान तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी आमकां आमच्या बावडता ती कितें ते सवा आमकां तूं दी. ह्या मार्फत आमच्या जिणेच्या सर गणितांनी तुजे रक्त पातयेवंक तुज्या अस्तित्वाचो अनुभव करूंक आमकां तुजी कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हण पराता कथोस्को आमचो समर्पिता देश पडतो आज भेटयता ओंडो जावं कोड जेजूची वायना कास रक्ताची ताचे बदल जिणी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची आमी सर भुरगीं आयल्या आमकां समर्पिता दयेन घे बापा काणी कामची दाराळ तूं जर कुरपेची उंडो वायन बापा दिता आमकांच गे म्हूण पराता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुतवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक नेमी आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मांडून घे. तुज्या सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना
तिच्या वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवानपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवी सशनाचे. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुंत सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगात. आपल्या तूं कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणचे. तेच परी जेवण जाते ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सशनी कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावर्त सोगूट परगटुया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू जीवन जालो. हो बावर्ता सोगूट आमी परगटा. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगती आनी तिचो पोती भगवन जुजे, भगवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आतां दीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आमकां दी आनी आमी आमचेर केल्ल्या चिंताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थगाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्र आयकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर अखंतांतलीं वाटय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. माया मोगाचो एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिवा देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. ह्या तुज्या भोवपैत कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सर्वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुजी आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी. तुज्या चर्चिलो वेगळो सरोंक केदींच म्हाका निर्मे नाका. मोगाच्यानो हो जावन आसा जेजू, ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें मिठी भितर म्हाका फावना पूण तुज्यानूच म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सेवचे केदें व्हरतें भाग आमचें आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा. जिवी देवच्या निजा देवा तुजें स्रगात मास्तू आमकां वाणताय. मोगान आमचे थंय एकवटाय. पवित्र जेवण सर्गीचें जेजूनच
आमकां वांचे आत्रे गना मी सेवचे केदे वर्ते बागामचे आमच्या राया आमी तुजी प्रजा दोल्यांत आमकां रक्तान तुज्या तुजे वेदी सरशी आमी येता पवित्र प्रसाद भक्तीन सेवता पवित्र जेवण सर्गीचे जेजून आमकां वांचे आत्रेगान आमी सेवचे केदे वर्ते बागामचे आमच्या जेजू दयाळ गवळ्या बऱ्या शेळयांक राखताय प्रितीन करया तुवें दिवचो ग्रास आमी लालेता तुजे थंय जियेव काशेता पवित्र जीवन सर्गीचे जेजून आमकां वांचे आत्रेगान आमी सेवचे केदे वर्ते बागामचे प्रार्थुया. सर पदवीधरा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां ददुसयेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं आमचें खाण जेवण कशें जिवान जेजू घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावो असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसनेयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडूपकार विलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनाती कर वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनाती कर वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनाती कर. ये बोनी तळी अंकवारी भोगवंतीन दादीन जेजूची बोनी निर्मळावळी जावं ससांतां तुका विसरून काडली. देव पुताक तूं घर संभवच्या वेळी तुका बगल्या आदीक वर्ते आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फोव कर. म्हज्या मरणाच्या उर्बेन तो सणान परत्यान तुका दिवं वातो आनी चड वाडोवंक हांव भोवसो रात्रेकता. येरुकेसुचे भोव मुगाळ मये तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयलाय तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताच्या परिमीत काकुळतीचेर पातयेवन आनी आमी मागलें आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवणेचेर बरवसून आनी तुज्या बरोवन सोसेच्या आदारार बांदून भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं परतां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे बसोत विनाती कर. देवाची बगेवन खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर. न्हय म्हाका ती गरज उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नव्यानांत हांव तुजे लागीं परतून मागतां. त्या सवा ह्या परी आसात जागो नावार जावंक माट मंत्रां पयस वचोंक जिनी परिवर्तन जावंक काजारी जिवितांत गौ बायलांनी मोगान जिवंक इंटरव्यू पास जावंक उजवी सायडीक बॉल मेळोवंक 6 म्हयन्याचें एकामेंडेशन मेळोवंक आसचें मेळोवंक
कॅनडाची विजा मेळोवंक थायरॉयड पिडा गूण जावंक गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक दुबाव पयस वचोंक केसरचे उणें जावंक अलर्जी गूण जावंक ब्रेस्टांत आशिल्लो गुळो पयस वचोंक व्हायरस अटॅक जावन शिरांतावन गेल्लें बोड पाटी मेळोवंक जाग्याचें सेटलमेंट बऱ्या तरेन जावंक बिझनेस बरें जावंक हॉस्पिटलाचें काम पर्मनंट जावंक पेंगटाची दूख गूण जावंक वेरिकोस पिडा गूण जावंक तोंडार पडिल्लीं शिबां कथां मुमरां गूण जावंक ऑपरेशन बऱ्यान जावंक लिव्हराची पिडा गूण जावंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक आस्थमा गूण जावंक परगांवांत बरें काम मेळोवंक पायल्स पिडा गूण जावंक पाठदूख गूण जावंक मागलो उपकार मेळोवंक पोटांतले गेड्डे गूण जावंक वायट संवयो पयस वचोंक बरी सैरीक मेळोवंक रीण फारीक जावंक बरें काम मेळोवंक हृदयाची दूख गूण जावंक CA एग्जाम पास जावंक उलोवणें सुडाळ जावंक स्वंत घर फावो जावंक इंजिनियरींग शिकप बऱ्या तरेन सोंपोवंक जॉयंटीस गूण जावंक स्टुडंट विजा मेळोवंक आमाल पियोवणें सोडोवंक ब्रेन कॅन्सर गूण जावंक वर्टिको गूण जावंक कुटुंबांतले समस्या परिहार जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक नर्सींग काम मेळोवंक बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक कोर्ट केसीन जीक मेळोवंक गेल्लें काम पाटी मेळोवंक मोतीक समाधान मेळोवंक पांयांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक काजाराचें कार्य अडकळ नासतना जावंक बाळंटीची पोडकाणी गूण जावंक परगांवांची विजा वग्गी मेळोवंक पांयांच्या शिरांक जाल्लो गायी गूण जावंक ह्या तेसावांक आमची तेसावां मेळोवया आनी आमी सांगाता म्हणया तुज्या मानान हांवें तुजे मदतीकेतय म्हाका सेवती पत्नी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां तुजो दैवीक पो तुजे कुशीन आसतना ताणें तुज्या कटावीण काळजांत पेटयल्या सैमवर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुजे लागीं परतून मागतां हे म्हजे मागणी घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे आत्रेक भेटयतां. नमान बरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या खुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माया पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर आमेन. नमान बरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या खुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माया पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर आमेन. नमान बरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या खुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माया पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर आमेन. ये देवाचे माये घे म्हजे प्रणाम गबरेल गुडल्यान पयल्या कोटी वत्या मोगान आनी भक्तीन कृपेन भरलेल्या म्हणल्या प्रणमाक मेळोन तुज्या सर्गीच्या आनंदाच्या गौरवान सबार परजळीक मोतयांत जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराच्या अंत पर्यंत परजळांत वाडून दीत म्हूण आत्रेकतां. हे दुखेसाचे बुजवणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परतून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मरिफात जोड दी म्हण हांवें तुजे लागीं मागलो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोगान काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयलें ह्या मोगा पासून भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोप तुजे चें पावोवन दी. सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं. प्रार्थुया हे सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचल्या आत्म्यांक सुखसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून वेगळीच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावर्ताच्या बुजोनदारा तुजी मीत मेर नासलेल्या दायळाय लेगी आमी मागतां. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमांवच्या मांयची तांची तूं बिरमोत पावये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत. तूं जियेताय आनी राज करताय देव सशनाच्या सशनाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोबे आसूं तुमकां राखोवंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक
जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सशनाच्या सशनाक आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सर्गींच्या बापा अर्ग आनी होगळाप तुका भुरग्यांचें देणें तांच्या आवय बापायक तुवें दिल्ल्या खातीर. आवयांनी तांच्या भुरग्यांक तुजे लागीं हाडिल्ल्या वेळार तुवें तांकां पोटलून धरलें आनी बेसावन दिलें आनी म्हळें ल्हान भुरग्यांक म्हज्या लागीं येवंक सोडा तांचें जावन आसा सर्गींचें राज. हे ल्हान भुरग्यांक तांच्या आवय बापायनी हांगासर हाडलां तांकां तूं पोटलून धरून तुजें बेसावन दी. कशें तूं प्रायंत वाडटा आसतना शेगोण्यांनी वाडलोय देवाक आनी मनशाक मानवलो तूं जालोय आनी आपल्या वडिलांक काल जावन चल्लोय तशें तीं भुरगीं प्रायंत वाडटा आसतना शेगोण्यांनी वाडोवन दी देवाक आनी मनशाक मानवलीं ती जावन दी आपल्या वडिलांक काल जावन ती चलोवन दीत. बरें करून शिकोवंक तांकां तुजें मोद दी तांकां तुजी कृपा दी. प्रायंत वाडटा आसतना शेगुणांनी ताणें वाडयशें कर आपल्या वडिलांक काल जावन चलशें कर. सर वायटांतले कश्टांतले पिडे चिडेंतले वायट सत्यांतले तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस आनी एक घडी कोण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाडता खंय तूं वाडता खंय सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिवा जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजें आशिर्वाद भलायकेचे माये आमा बसवत विनाती कर दर्या सुक्रा आमा बसवत विनाती कर भगवंत कुर्सचे कुर्वे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन.